Honorable Deputy Speaker. Divyarani. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. I want to speak on demand number 11, excise. I would like to take this opportunity to thank the Honorable Chief Minister, Minister of Excise and the Commissioner of Excise for their efforts in promoting Goa and Feni, which is our pride of Goa as a heritage drink in all the non-dry states of India by requesting them to levy excise duty at the rate lower than IMFL. I want to thank the Honorable Chief Minister for declaring our Kaju festival, which GFDC had started as a state festival, because of the festival we could promote Kaju and Feni and the byproducts. So I want to thank the department for declaring it as a state festival. Feni has got a GI tag, Speaker, sir, and with the GI tag, we have seen that the awareness is mostly with all the big distillers, आणि जे व्हडले distillers आसात तेच ताजो तांकां फायदो मेळटा ह्या GI टॅगाचो. But we see that the awareness is not there among the small traditional distillers in the villages, and they don't know about the importance of the GI tag, and once the GI tag is obtained, and if they get this GI tag, how they can make their Feni into a premium Feni, and how their business can improve. So I would like to request the department to have some programs and create awareness about the guidelines and benefits of utilizing the GI tag among the small distillers. And because this distilling process, it's like from generations to generations, आमी पळयता, it is especially गांवांनी बी आमच्या भागान बी खूब distillers आसा, because we have lot of Kaju production, आणि पूण त्या भागान the distillers are small distillers, so they don't know the importance of GI tag. And the Kaju Feni policy of 2021, it recommends the use of copper pipes in the distillation process of Feni, which is expensive and not affordable by smaller traditional distillers. So I would like to request Honorable Chief Minister and their department, if they could implement a scheme or subsidy to provide financial assistance for these distillers for the procurement of the apparatus, so then they can use this and make their Feni into a premium Feni. If they could do that, it's going to help all the small distillers in Goa in making a Feni into a premium Feni. The second demand I want to speak on is demand on mines, which is demand number 83. We have seen that this is a matter of e-auction of the mineral blocks, which is in Puriya constituency, in two of my panchayats, in Pisulle and Honda. आमी पळयलां की मायन्स कितल्या वर्सान मायनींग बंद जावन 2012 बंद जावन फायनली जे मायनींग ब्लॉक्स आशिल्ले ते फायनली ई ऑक्शन जाले तांचे. The first auction happened in December 2022, and तातून 4 mining blocks got e-auctioned, आणि April 2023 5 blocks got auctioned, and these blocks are quite next to our constituency, and I just want to mention that आमचे जे blocks आसा, आमचे पिसुल्ले आणि होंडा पंचायतीन जे blocks आसा, 7 blocks आसा, and they are with high grade rich mineral ore, and these blocks are in the non-forested areas. So there is no issue of any forest areas here, because they all fall in non-forest areas. So I want to request Honorable Chief Minister
की जाता तितले बेगीन if these blocks, these are the only blocks which are pending, if Chief Minister could start the e-auction of these blocks and resume mining आमच्या पिसुल्ले आणि होंडा गांवांनी, कित्याक these villages were सामके totally dependent on mining, कित्याक वर्सां जी इतले वर्सां ते mining आशिल्लें, ते खूब वर्सां जालीं थंय mining आनी ताजे allied activities जे आशिल्ले, इतले थंय ट्रक म्हणा आनी सगळे ट्रक ओनर्स म्हणात आनी जे whatever equipment is required for mining, all that सगळें बंद पडिल्लें आसा. It has got rusted over the years because of non-use. So आणि सगळी जी आर्थिक स्थिती आसा, सोशियो इकॉनॉमिक एक्टिविटीज त्या गांवांतले, इट हॅज कम डावन बिकॉज मायनिंगा खातीर दे वर टोटली डिपेंडंट ऑन मायनिंग, लॅक ऑफ जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज इन दीस एरिया बिकॉज आमचो ग्रामीण भाग जाता. सो ताजे खातीर इफ मायनिंग कूड स्टार्ट इमिजिएटली एंड दीज होंडा आनी पिसुलेचे जे मायनिंग 7 मायनिंग ब्लॉक्स आसा which are in high which contain high grade ore, if they could be e-auctioned immediately, if Honorable Chief Minister could take them up immediately, then जे सगळे आमचे मायनिंग ट्रक आसा, एक्सकवेटर्स आसा, जे कितें अलायड इक्विपमेंट आसा मायनिंगा खातीर आनी द मायन्स आसा ते आनी सगळे जे लोक आसा, आमचो सगळे भागाची जी आर्थीक स्थिती आसा, it's going to improve and it's going to help each and every family who was totally and solely dependent on mining in that area because of lack of job opportunities. खूब त्रास जाता आमच्या लोकांक. So I request in the interest and welfare of the people of Pisule and Honda, and it is not only की फक्त ह्या गांवांतल्या लोकांक हेल्प जातलो, but बाजूच्या गांवांतले साकळे आनी बिचोली ह्या गांवांतले लोकांकय हाजो हेल्प जातलो, बिकॉज दिस इज गोइंग टू हेल्प ऑल द नेबरिंग विलेजीस ऑफ पर्ये कॉन्स्टिट्युएन्सी एज वेल. सो हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की जाता तितले बेगीन आमचे मायनींग ब्लॉक्स आसा जे पिसुल्ले आनी होंडाचे, विच इज rich in high grade iron ore, could be auctioned immediately. Thank you, Speaker, sir. Wednesday Vegas. Speaker, sir, I stand by to support the cut motion and oppose the demands. Speaker, sir, excise department acho roitlo demand number 11. Speaker, sir, एक म्हणणी हा, देव तारी त्याला कोण मारी. सो असली गत जाल्ली एक्सायज डिपार्टमेंट, देव तारी ताका कोण मारली. सो प्रॉब्लम जाल्ल्या एक्सायज डिपार्टमेंटात तशें. सो आतां हांव येता पयलीं सद्या मुगे LAQ नंबर 126. I had asked for a LAQ number 126 for last 15 months. हे डिपार्टमेंट आन्सर दिता दॅट वॉल्युमिनस म्हूण 5 वर्सांचे मागली जाल्यार वॉल्युमिनस, 15 म्हयन्याचे वॉल्युमिनस. हेंगे चोमडी न्हू इतली दाट जालो हा, हेंका कोण कांय करना. प्रॉब्लम जालो हा तें हांवें स्टार्टींग म्हणलें तें. सो दॅट इज द प्रॉब्लम. 15 म्हयन्या LAQ हेंका वॉल्युमिनस लागता. स्पीकर सर, आय डिमांड दॅट आय वॉन्ट दीस LAQ 126 CM sir, so that we get an answer of this LAQ. First of all, Speaker sir, excise भरपूर उरलेले, there has been lot of scams and there has been lot of things happening, but few things for Goa and for Goa centric. Speaker sir, promotion of coconut fini, we demand that we have a better promotion of coconut fini. Coconut price लागून उरलेले coconut fini GI tagging जावपाक, आणि not only GI tagging, ताका world wide recognition एक हाडपाक, एक market हाडपाक आमकां गरज आहा. Speaker sir, youth is buying alcohol and we are unable to control this youth from buying alcohol. So I think we have to find a way how we can ensure that the youth does not buy the alcohol. Speaker sir, below the age of 18. So also, Speaker sir, there is a big failure in the government for plugging in the revenues that needs to come from illegal sale of alcohol, which is not happening. Speaker sir, excise जे ऑफिसर आहा ते आज PI जावन बसलो आहा हांगा थिंगा, आनी तांकां हिंगसून थिंग फकत शिफ्ट करता बोवाड जाल म्हणटरी. म्हाका सदां दीज नॉर्थ गोवा साउथ गोवा जे सुप्रिटेंडंट्स आहा, they should be rotated and they should be changed every year, Speaker sir. Then only a system सारको चलतलो, Speaker sir. ना जाल्यार म्हाका दिसता the problem here whole lies because when they sit down at one place they become so powerful
आणि मागीर जे भाशेन मुट्टे भाशेन देव तारी त्याला कोण मारी तो घश्ट जाता स्पीकर सर. सो एक्सायज डिपार्टमेंटाचे सोन हांव डिमांड नंबर 12 कमर्शियल टॅक्सीजाची येता. कमर्शियल टॅक्सीजाचेर दीस गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड स्पीकर सर to tap the GST from illegal tenders, tap the VAT leakage from alcohol which is being sold illegally. आणि स्पेशली स्पीकर सर मायनिंगाचे जो रेव्हेन्यू जो येवपा आहा म्हाका दिसता मायनिंग केन्ना स्टार्ट जातलें. This is a big question mark. Everybody has explained in detail. Now I will come to demand number 30 and it comes to only one question. मायकल गेलो हांव उलयत म्हणल्यार जायत सांगली तेणें हांव आहा थिंगा म्हाका चोवपा मेळना तो. मायकलान सांगून गेला मोडको चलत म्हूण हें म्हाका जाल्यार खबर ना स्पीकर सर. मुगे टेबलां नाय मोडक्याची बाणाले कॉन्स्टिट्युन्सीन एक देखून टेबल ना. म्हाका खबर ना दुसरे गोंयभर मोडका चलता वो चलना. तो म्हणटा मोडको चलता आनी ते लिगलायज करपा जाय लॉटरीज. म्हाका जाल्यार गोंयभर मोडको चलना म्हूण आलो स्पीकर सर बंद आहा दिसलो. आनी जोरी तोरी चलता स्पीकर सर मोडको जाल्यार म्हाका सदां CM सरान सांगून दिचें होरें चलता आनी चलत तो इल्लिगल म्हूण क्लियर करचें. आनी इल्लिगल मोडको चलत जाल्यार कोणा लागून चलता स्पीकर सर. हो रेव्हेन्यू कोणा वयता इतलीं वर्सां ही टेबलां सगळीं जरी तो चलताय जाल्यार हो रेव्हेन्यू वयत कोणाक आनी कोण एलाव करता स्टेटान. बाणाले आमदाराक कांय मेळना स्पीकर सर आनी नाव वी आर नॉट एक्सपेक्टिंग एनीथिंग स्पीकर सर. सो वाय इज दीस मडका रनिंग वीच मायकल लोबो हिमसेल्फ इज सेइंग इट इज चलता म्हूण. सो चलता आनी इल्लिगल चलता स्पीकर सर. इल्लिगल स्क्रॅप यार्ड चलता इल्लिगल मडको चलता. सो दीस रेव्हेन्यू इज नॉट गेटिंग प्लग्ड एंड वी आर अलाउविंग दॅट मीन्स वी आर एक्नॉलेजिंग आनी वी आर प्रायडली एक्नॉलेजिंग स्पीकर सर की मडको चलता म्हूण मोडको चलता. So I think we need to make sure how we have to go ahead with this speaker sir. Demand number 32 is finance. Michael भरपूर उलयलो की मुगे फायनान्स सगळ्या अप्रूव्ह जालें म्हूण सगळें म्हाका अप्रूव्ह जाता म्हूण कितें काय उलयलो तो मायकल. पूण स्पीकर सर बाणाले गेले ते असेंब्ली सेशन मनसूनसून आतां कांयच आमकां फायनान्सांतसून बरें अप्रुवल मेळना स्पीकर सर. 2 गोश्ट्यो हांवें घातलेल्यो आनी त्यो गोश्ट्यो परतून रिपीट करता. मागता की ऑपोजिशना हांव पूण सोडना काय आमकां. तो ग्रावंड तुमगे फ्रेंडानूय हें केल्लो जो कोरमणी ग्रावंड आहा हातोर बातोर घायल्लो बिस्तो कांय पास कोन्न आसना स्पीकर सर. तेजे फंड दिवची म्हाका ही पाटी. तो हातोर तसोच उरता आनी सायडीन आनी एक हातोर घाल्या तुमगे फ्रेंडा नांव काडचे न्हू आमी पोतून थिंगाचे. पूण तो ग्रावंड करया स्पीकर सर. फंड दिया. लास्ट इयर ऑल्सो आय टोल्ड पर्सनली केन्ना वयत ते पाटी हांव रिक्वेस्ट करता मुगे तो कोरमणी ग्रावंड स्पीकर सर GSIDCसून फंड दिवचो. बाणाले एक हेल्थ सब हेल्थ सेंटर तो प्लॅन केल्लो स्पीकर सर. तेजे चर्चा करुया. एडॉल्ट नाका आमकां 7-8 क्रोजांचो आम धाकटो मिनी सब हेल्थ सेंटर डॉटर सब हेल्थ सेंटर म्हणटात तेसो धाकटोसो देखून मेळ्ळ्यार ओके आमकां स्पीकर सर. सो दॅट पीपल आर ऑल्सो हॅपी. लोकांकूय थिंग व्हडलो नाका. सो यू कॅन रिड्यूस द बजट स्पीकर सर. पूण करून दिवचो आमकां. परत 2024 असेंब्ली सेशनाकू म्हाका हें परत रिक्वेस्ट करपाक दिवचो न्हू. म्हाका आय थिंक वी शूड गेट दीस ग्रांट स्पीकर सर. तेच भाशेन स्पीकर सर आमच्या सेरावलीम जो गांव आहा आमगे धाकटो गांव रेव्हेन्यू भरपूर कमी तेमकां कितलीं वर्स जालीं दे आर डिमांडींग फॉर अ पंचायत घर. आमी हो प्रपोजल पंचायत मिनिस्ट्री कडेन घातले. आमकां हो फंड घालचो. दीज आर नॉट बीग प्रोजेक्ट्स स्मॉल एरिया कवर्ड. हो सुराले गांवांत मुगेले पंचायत घर घालपाक हो एक फंड आमकां अलॉट करचो. स्पीकर सर फेलियर भरपूर आसा हे डिपार्टमेंटाचे. दे हॅव टू ऑलवेज डिक्रीज द बोरोइंग्स. आमी सांगतलेच की कमी करताच बट बोरोइंग्स हॅव टू डिक्रीज. फेलियर टू प्रोवायड EDC स्किम्स टू द यूथ स्पीकर सर. युथाक आमकां ह्यो स्किम्यो पावपाची गरज आहा. फेलियर टू इम्प्लिमेंट एंड युटिलायज स्टेट बजट स्पीकर सर. स्टेट बजट जो आहा कितलो अंडर यूज्ड आहा तो ऑलरेडी वी हॅव ऑलरेडी एक्सप्लेन स्पीकर सर. सो स्पीकर सर दिस इज also a few demands. Speaker sir, one specific request. CM sir, one specific request. Museum, Speaker sir, museum. हांव एक specific categorically पावलिना museum म्हणा वारक्यां. This guy is amazing, Speaker sir. He does wood carvings. मनशा तोंड wood carving करून आमी मागता स्पीकर सर एक फंड तांकां रिलीज करचो. 3 म्युजियम आहा. दे कॅन बी स्टेट ऑफ द आर्ट म्युजियम. सांत तोमे म्युजियम, गोवा चित्रा म्युजियम एंड पावलिना म्युजियम 3 म्युजियम आहा. तांकां एक फंड फ्रॉम द CM फंड जाल्यार CM फंड म्युजियम फंड जर तर मेळना जाल्यार ह्या वर्सा एक फंड तांकां दिवचो
आनी हे आर्टिस्टांक आमी सर्वायव करपाक तांकां वचून टॅलंट शिकपाक म्हाका दिसता वी नीड टू डू समथींग बिकॉज वी नीड टू कीप दीस फंड फॉर देम. I request Honorable CM that to release some fund for my three museums so that they survive. नाजाल्यार हो talent आहा तेंगे जी उमेद आहा this because it will never going to continue. So this was my demand last year also. कांयच एक पयशे दिल ना. आम बिस्ते घुसपताय स्पीकर आम प्रोसिजरांतू घुसपताय. प्रोसिजर सिम्प्लिफाय कराय आनी बजेटांतू दे डोंट नीड टू मच ऑफ मनी. थोडो पूण बेसीक फंड एक वर्सा एक थोडो तांकां सस्टेन करपाक म्हाका दिसता सगळे म्युजियमां दिवचो. बट प्रायोरिटी if you can give to these three museums before the end of monsoon, that would be a very nice thing, Speaker Sir. Demand number 75. Speaker Sir, latest population survey करपाची गरज आहा. This has not been conducted. I think this is a big failure over the department, Speaker Sir. Tribal welfare, Speaker Sir, I will not speak long, but failure to provide ST reservation. Reservation, Speaker Sir, reservation. ST reservation करपाक. I'm stressing on the word reservation. And reservation, मुझे reservation. Guspine, we do not want anything else. We are talking just about the reservation. Speaker Sir, when it comes to demand number 84, civil aviation. Speaker Sir, failure to ensure that both airports are used to the maximum. मुझे आज जो फ्लाइटो कमी जाले दाबोली येवपाच्यो, आज जो UK सोन गॅटविक सोन येवपाची जी फ्लाइट आहा ती जी आज ते आटीन डायवर्ट जाल्या. I think this is causing a major uneasiness and concern to all the people of Salsette, Speaker Sir. So we have failed that both the airports run successfully, Speaker Sir. And the final is demand number 88, public and private partnerships. Speaker Sir, failure to provide opportunities to Goan youth in entrepreneurship. जो आमी opportunities करताय, Speaker Sir, त्यो youth लायक जायनाय. कित्याक त्यो opportunities revenue कितलो generate जातलो. I think we have to work from behind. आज एक गोंयकाराक मिनिमम 25, 30, 40 हजार जोडपाचे ब्रॅकेट आहा. We cannot train and we cannot create opportunities where you are going to earn 10,000 rupees. It is not helping because कोणा interest to जायना, Speaker Sir. So let's be very practical, Speaker Sir, and work from behind. एक जर तर युथाक कितली देखून ब्रॅकेटात सॅलरी हे करून आमच्यांनी हे टाय अप करपाक जाता, Speaker Sir. Thank you, Speaker Sir. Alex Lawrence. Speaker Sir, I rise to support the demands and oppose the cart motion. Speaker Sir, talking about civil aviation, I think we have raised the issue of Daboli Airport, and everybody is wondering what is happening, and there is confusion in the minds that there is every likelihood that there is all files are going to be shifted to MOPA. Speaker Sir, although assurance is given right from the beginning, we have been propagators of Daboli Airport. In the assembly, we have always spoken about Daboli being the only airport that is, for Goans. Like, इतले वर्सां लोकांनी काम केलें. इतले वर्सांनी लोकांनी even गोंयची GDP वाडयली. गोंयचें इतलें उत्पन्न केलें. There is so much of work that this NRIs did. आनी हुंयसां वयता आसतना दाबोली एअरपोर्टाचेर वयता आसतना इतलो एअरपोर्ट तो जे इतली वर्सां हो एअरपोर्ट आहा आनी खास करून तो नेवी एअरपोर्ट म्हणजे एक्चुअली तो नेवी एअरपोर्ट नासलो. नेवी येयले काय ना नेवी टूक ओवर दॅट एअरपोर्ट. देर वर सो मेनी पीपल दॅट वर डिस्प्लेस्ड. एअरपोर्ट बांदता आसतना कितलो लोक डिस्प्लेस जाले. लोक डिस्प्लेस जालो तांकां रिहॅबिलिटेशन जावना. थोडे भायर गेले गांव सोडून पासून गेले. थिंगाचे लोक जे सेटलमेंट आसले जे सेटलर्स आसले ते आतां पड मोपा आहा ते भाशेन तांकां डिस्प्लेस करून तो एअरपोर्ट केल्लो. आज what is their sacrifice? आज तेंगे सॅक्रिफायस पावली. आज मोपा एअरपोर्ट येयला. मोपा एअरपोर्ट येयलो तो येयलो आतां हो काडपाक सोदताय. मुगे एश्युरन्स म्हाका which flights, we give a clear picture which flights will remain here. It is in the interest of the states. In the house, I think Chief Minister देखून सांगितला हो एअरपोर्ट उरतलो. हेची पयली असेंब्ली देखून सगळ्यांक सांगितला जितले चीफ मिनिस्टर येयले एश्युरन्स दिला आमकां की आमी हो एअरपोर्ट सांबाळटले म्हूण. बट it doesn't look like that they are in fact म्हणजे हो एअरपोर्ट उरतलो अशें दिसना. देर इज नो आमकां इवन आतां म्हाका आन्सर इन LAQ म्हाका एक आन्सर मेळ्ळा की कितू गोंयकार आहाय ते एम्प्लॉयड ते. They said that 3,299 persons are employed. They said that 1,000, the answer came 1,727 number of persons were displaced for acquisition. Acquisition करता आसतना हुंय घातलें तांकां. What are the compensation? आज मातशें तेजें कितें जालें उलयचें. आमी आनी एक इश्यू घेतला सदांच. आमी
flights. We have asked for flights from Goa, Bahrain. Goa, Bahrain has started. Now Goa, Kuwait has to start. So I would request the Honorable Chief Minister to write to the Civil Aviation Ministry to see that flights from Goa to Kuwait have started. Speaker sir, Jenna, and we look forward in having lot of the Daboli airport. जो पडे हा तो आमकां सांबाळपाक आजून देखून कित पड करून जाता गव्हर्मेंटान ते आय थिंक द गव्हर्मेंट शूड क्लियर आउट एंड स्पेल इट स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट ट्रायबल वेलफेअर देर आर आमकां वी ऑल्सो हॅव लॉट ऑफ ट्रायबल पॉप्युलेशन वी एक्सपेक्ट सम मोर फंड्स for in our constituency. I will list out some works and give it to the Chief Minister so that that part of the money that is spent for tribal we should be spent in our Kurdori constituency. Speaker sir, talking about finance ulayta asana for so many I mean every year finance as a position data ki next year we are going to have no money for in fact even for work salaries फारीक करपाक recurring grants पासून आमकडे पयशे आसपाना म्हण हे भाशेन सदां एक fear जाता. But so many years, this is the first time I think I want to congratulate the Chief Minister when we are spending less than 53% of the earned revenue. The revenue expenditure, 53% is going in the salaries, which was a target, which is a good target for financial position of the state, because salaries we were almost having about 65,000 employees in the state. Population of statistics, I will come to statistics because sir, there are anek zotori hatam tugeli there is a scheme for seafarers. These seafarers zotori ani permanent korometa ti korchi kidago it is a good thing which will help the people. Like that, there are a lot of people who have worked in Gulf, a lot of people who have worked somewhere, not in good positions. They have somehow managed to make their living. Thank you, pension scheme provided on the income. Not, I am not saying that the rich should be helped. I am saying the people who really deserve it. Because a lot of people who go there, in fact, come there being paupers. They have been either kicked out. Some of them have been cheated by saying that थोड्या भायर वता म्हणले तांकां पयशे येयले आनी ते थोडे जोड नासता पासून पत्ते येयले. But हिंग गांवांत कितें खबर जाता ते भायर येयले म्हण. It is not the case. Not everybody has this बरें एक म्हणणे आहा कोंगान भाशेन व्हडले घरा खंय नडे मातशे पगडे आसताय म्हण ते भाशेन तसले ते they are not the case that these people are rich people, that they deserve it. So if some of these people could be helped in the smallest possible way. Speaker sir, in finance I have got a lot of projects. I would list it out for the finance. I have a primary health center which has to be done, which deserves urgent attention. It's the last जी पडे आहा ती आमगेले म्हाका सदां in Goa, one of the last few PHCs जी इतली पयली आहली ती आतां requires urgent attention. It is such bad condition. Police station पडे आहा म्हगेलें तें जावपा जाय. कंपाउंड वॉलाची टेंडर जाल्या ती ग्रांट्स ताका दिवपाची. आमी IRB प्रोजेक्ट आहलो एक कुर्तोरे सदां एक इश्यू जातालो. तेका CM should give an assurance for me that आमी आनी पयशे मोडपा नाय थिंगा कांय पयशे मोडपा नाय कित्याक तो प्रोजेक्ट I want it. In fact, we don't want the people. म्हाका कांय ना. I have no personal this, but since the people don't want, we have decided to oppose this. Speaker sir, roads आहाय आमगेल्यो जायत्यो फायल आहाय रोड्साच्यो त्यो मातशे क्लियर करच्यो. DSS and video pension आसता तांकां म्हयन्या तांकां येवपा जाय. टायमार येना तांकां टायमार येना म्हूण तांकां लोकां त्रास जाता. थोडे मनीस आहाय थोडे गांवांत मनीस आहाय जावं एक सामान्य मनीस आहा who is waiting for this pension. तांकां टायमार येवपा जाय. I know डिपार्टमेंटान खंय तरी युटिलायझेशन सर्टिफिकेट खंय तरी कितें त्रास जायना म्हूण ते दिनाय म्हूण बट फायनान्सान तांकां फायल क्लियर करपाची irrespective. I know Chief Minister has given orders, but even after Chief Minister has given orders, people are not getting it in time. So mechanism should be done where they should get in time. Speaker sir, WRD mogele file hai today, which I will list it out. I'll give it to the chief market assurance. Water supply. I'm talking of underground cabling also, which is underground cabling for my constituency. Third constituency in Ullekh zala ki both HT and LT zali mon. Amge HT पण जावपा जाय. And that too from substation to substation and main works. I would request the Chief Minister, soil conservation आहे आम्ही शेतकार आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायते लोक शेत बांदता शेत रोमता तांकां बांद बांदपा जाय. ते बांद जर तर गेले जाल्यार उदक भितर येयलें जाल्यार आनी थोड्या तेंपानी इवन इफ द यंगस्टर्स भुरग्यांक नेक्स्ट जनरेशन वॉन्ट्स टू कल्टिवेट
they will not be able to cultivate. So I would request the Chief Minister to consider that they should be, that all this work should be taken up. Speaker sir, talking about mines, I don't want to speak much because this is the subject which we have been speaking for many years in the assembly. And then I was first time, second time assembly, then then Chief Minister Manohar Parrikar I am starting mines, I am starting 1% I have stopped mines. Magi म्हणला आपण स्टार्ट करता. अजून देखो mine start झाला but हुई तरी whenever you do something आता बरं कोण करताय. मुगे एक रिक्वेस्ट आहे, look after the environment. हुई तरी आज time येलो हा where environment the nature is not ready to forgive you. Whatever you might say, you might to कितलो justify करीत आणि कितले सांगत की आपण कित करता आणि आपण कित करून सोडिता. Oh, even you might try to put up a wrong story. Nature keeps you. Nature attacks you at a time when you are not prepared the most. Just see what is happening. आज इतले रेनी इतले पावस येलो हा, भिरांत येलो हा, वो पास काबार जायत आणि थोड्या दिसान पास बंद जायत आणि शेतां पोतून जायत म्हण. पोतून उदो ना जायत म्हण, जी कोण थोडी उरल्याय ती पासून येना जायत म्हण. दॅट इज द फियर. स्पीकर सर, रिझम्पशन ऑफ मायनिंगाचे उलयता आसतना आय थिंक that whatever funds are there in the mining to be spent in those areas, I think we should take up projects which will give revenue and interest of the people of those आमकां इतले प्रोजेक्ट येता. एक इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट गेलो तेंगे मायनिंगाचे रेवेन्यूचे जे सेस कलेक्ट करता जावं कितें कलेक्ट करता, that should be spent in a very careful manner because even Supreme Court has listed out that they should be spent in a righteous manner. Speaker sir, प्लॅनिंग आनी स्टॅटिस्टिक्साची उलयता आसतना सगळ्या उल्लेख जाता. आमी मायग्रंट्सा काडले, आमी मायग्रंट्सा बंद केले, आमी मायग्रंट्सा प्लॅनिंग आनी स्टॅटिस्टिक्साचेर कितले मायग्रंट वोटर लिस्टाचे काडले ते मातशें लिस्ट आउट केले बरें. कित्याक आमगे एक हाय जे आपण म्हणटाय की आपण असं मनीस नाही, कोण मायग्रंटा काटले गेले त्या इलेक्शना इश्यू केलो, कोण ओरिजिनल गोवन, कोण आनी कित्याचो आज इश्यू हा. सो म्हाका लिस्ट आउट जाय बाबा कितले वोटर लिस्ट काडले, खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सी काडले, कित केले ते. वेर इंडियन, वी आर ऑल हियर, वी आर ऑल इंडियन्स, वी आर अ स्टेट इन द युनियन. अजून देखो मनीस हाय जाले सोले आनी कितले काडले ते म्हाका मातशें क्लियर आउट स्पेसिफाय करून सांगूची. गोवा गॅझेटियराची उलयता आसतना एक मुगे एलएक्यूआचेर म्हाका हें येयला, रिप्लाय येयला. कितें म्हणून की द गव्हर्मेंट इंटेंड्स टू मेक अवेलेबल डिजिटल फॉर्मेट ऑफ पब्लिकेशन इन द डिपार्टमेंट इन द website soon. So I would request the government, while updating this Goa Gazetteer, amgele thode old documents aaye. Please take care and take precautions that this type of the original documents which were there for so many years, म्हणजे इतले तेंपाचे ते हें कोन्ना जाच्याक स्पीकर सर त्यांची सारकी even they should be preserved and while bringing them up on digitization, that they should be done carefully. Thank you, Speaker sir. The बेल मासे बोले बंद केले. श्री प्रवीण आलेकर. Speaker sir, I urge the support, demand and oppose the cut motion. Demand number 83, mines. आमच्या पेडण्या गांवान जे ब्लास्टिंग स्टोन कॉरीज आसा, ज्यो विलेज इब्रामपूर आनी अणखणे गांवान, ह्या दोनूय गांवान खुबसो तेंप जालो हांगासर ब्लास्टिंग जाता. आनी हांवें स्वता वचोन त्या घरांनी पळयलां सायडीचे नेबर, जाल्यार त्या घरांक क्रॅक येयल्ले आहा ऑलरेडी, तेंचे टायल्स पासून वयर येयल्ले आहा आनी स्लॅबाक पासून तेंचे क्रॅक पडलेलो आहा. तेका लागून डिपार्टमेंटान केन्ना तरी त्या हेजेर सायडीर वचोन चॅक केले काय ना ते हांव सराक सांग सोदता. कितें जे पळय गांवान जे ब्लास्टिंग जाता ते बंद करपाची खूब गरज आसा. कित्याक कितलींशींच वर्सां हे आतां ब्लास्टिंग जाता थंयसर आनी गांवान सारक्या लोकांक खूब त्रास जाता. तेका लागून जाता इतले सरान हेजेर एक्शन घेवची. कित्याक हेंच्यांनी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन हेच्या पयलीं एकदां कंप्लेन केल्ली, जाल्यार तेजेर कितेंच एक्शन जावंक ना. हांव इतलेंच सराक सांगूंक सोदता,
हे जाता तितले बेगीन हेजेर एक्शन जावची आनी ज्यो ब्लास्टींग जाता पळय गांवांनी लायक इब्रामपूर गांवांन आनी कुटवा ते जाता तितले बेगीन बंद करचे. तशेंच डिमांड नंबर 84 सिवील एविएशन जे मोपा धनगर कमिटीचे लोक आसले पळय तांकां शिफ्ट केल्ले कासरवांडे गांवांत. अजुनूय ह्या लोकांचे जे जागे आहा पळय प्रॉपर्टीज आहा जाल्यार तेंच्या नांवार अजुनूय जावंक ना ह्यो. त्या टायमार तांकां 100 स्क्वेअर मिटर घरां बांदून दिल्ली आनी 800 स्क्वेअर मिटर तांकां प्रॉपर्टी दिल्ली आनी तांकां गोठो बांदून दिल्लो 50 स्क्वेअर मिटरान. पूण जी पळय आतां घरां बांदून दिल्ली कितल्या कोटीचोच प्रोजेक्ट हो, 14 घरां तांकां बांदून दिल्ली जाल्यार त्या घरांची आतां हालत पळयशी जाल्यार तेंच्या स्लॅबाक क्रॅक आहा आनी अजुनूय तेंचें वॉटर प्रुफींग जावंक ना. आतां कितलींशीं वर्सां जालीं आतां मोपाय स्टार्ट जालो जाल्यार हेजेर कित्याक अजुनूय हें जावंक ना. कित्याक लास्ट टायमूय हांवें सांगलेलें सेम, पण अजुनूय हांगासर तेंच्या नांवारूय प्रॉपर्टी जावंक ना. आयज तेंच्या कडेन स्वताचें घर आसा पूण तेंच्या स्वताच्या नांवार ना, प्लस तेंचें लायट ना तेंच्या नांवार, नळाचें उदकाचें बील बसून तेंच्या नांवार येना. हे जाता इतले बेगीन म्हाका दिसता CM सरान हेजेर भर घेवपाची खूब गरज आसा आनी तांकां हो न्याय दिवपाची खूब गरज आसा. कित्याक इतलीं वर्सां जालीं तांकां अजून तो न्याय मेळोंक ना आनी तेंच्या स्वताच्या नांवार अजून घर जावंक ना. इतलेंच सांगून हांव म्हाजे 2 उतरां सोंपयतां. थँक्यू. कृष्णा सालकर. Speaker, sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker, sir, demand number 11 एक्सायजाचेर उलयता आसतना एक्सायज डिपार्टमेंट आज जरी बरें काम करता आसलो पूण म्हाका दिसता आज तांचे पेमेंट जे जाता नाजाल्यार खंयचेच मॅन्युअली जे जाता तें कट करून टुडे द वर्ल्ड इज गोईंग फॉर डिजिटल, एवरीथींग इज डिजिटल. आज आमी जीपे करता नाजाल्यार कितेंय करता, इवन चलन आज आमी ऑनलायन पे करता. हांव विनंती करता मिनिस्टरा कडेन की ऑल दीस ज्यो फॅसिलिटीज आसा शूड गो ऑनलायन. नाजाल्यार एकदां कितें जाता, एकदां तूं एक्सायज डिपार्टमेंटा कडल्यान हें घेता चलन घेता आनी तूं बँकेन 2-2 वरां तुका रावचें पडटा. सो आज 2 वरां एका बँकेन रावप आनी पेमेंट करप इज वेस्ट ऑफ टायम आय थिंक. आनी म्हाका दिसता जेर सपोज आमी एक इम्प्रुवमेंट करून हे सगळे सिस्टम्स तांच्यो ऑनलायन केल्यो जाल्यार म्हाका दिसता पब्लिकेक खूब बरें जातलें. तशेंच आमचे चॅकपोस्ट आसा, जवळ मायकल उलयलो, दीस हॅज टू बी एक्स्ट्रा विजिलंट ना अशें न्ही, विजिलंट आसा पूण एक्स्ट्रा विजिलंट जावपा जाय जाणे करून आमच्यो सपोज रेवेन्यू लिकेजीस आसा नाल्यार बाकीच्यो गोश्टी आसा ताजेर एक बरे तरेन तांणी देखरेख करपा जाय. आज खुबशे गांवांनी आज म्हाका दिसता एक्सायजान शूड बी मोर विजिलंट ऑन मेनी थिंग्स. आज खुबश्यो मारामारी नाल्यार खूब आमी पळयत आसा हातून. आनी इफ एक्सायज डिपार्टमेंट इज अ लिटल बीट स्ट्रिक्टर आनी वेवस्थीत जो टायम एलोकेटेड केला त्या टायमा भितर सगळीं बार्स नाल्यार रेस्टॉरंट्स बंद जायत जाल्यार म्हाका दिसता क्रायम पसून इन कंट्रोल उरपा खातीर खूब मदत जातली. तशेंच एक मेजर पॉयंट म्हाका एक्सायजा बद्दल उलोवपा जाय स्पिकर सर, जो आज गोवा इज नोन टू बी अ डेस्टिनेशन वेडींग जाला. हांगा डेस्टिनेशन वेडींग करपाक सगळे लोक येता आनी हे करता आसतना जो लिकर हाडटा तो भायल्यान हाडटा. ओदर कंट्री उलयतालो हांगा गोंयांत लिकर इज व्हेरी चीप म्हणून, पूण म्हाका दिसता गोंयापूर दुसऱ्या स्टेटींनी म्हणजे दिल्ली सारक्या स्टेटींनी यू गेट एट हाफ द प्रायस नाल्यार अरावंड 3/4 ताच्या प्रायसाचेर आज थंय मेळटा. आनी लोक कितें करतात की थंयच्यान सगळो आपलो लिकर जे क्वॉन्टिटी आसा ती थंयच्यान घेवन येवन हांगा यूज करता. आनी तेन्ना आमचे गोंयान जे ऑपरेट करता लिकर ट्रेडर्स दे आर एट लॉस. सो हांव एक्सायज आमच्या मिनिस्टराक आमच्या CMाक रिक्वेस्ट करता की इफ सम रिबेट ऑर सम एक्सायज ड्युटी आमची कमी करूंक जाता जाणे करून जे भायल्यान लोक येतले, भायल्या स्टेटींतल्यान लोक येतले ते गोंयानूच लिकर घेवन पितले. नाल्यार आतां प्रत्येक स्टेटींतल्यान लोक भायल्यान घेवन येतात आनी आपले रिक्वायरमेंट हांगा कन्ज्यूम करता आनी भायर वता आनी लिकर ट्रेडरांक हांगा धंदो जायना.
एन त्या खातीर तांचे खुबशे लोक आज दे हॅव आय थिंक सो रिप्रेझेंटेड टू CM ऑल्सो. सो हांव CM कडेन विनंती करतां की ताचेर ताणें एक लक्ष दिवचें. गोवा गॅझेटाचेर उलयता आसतना स्पीकर सर, पयलीं गोवा गॅझेट सगळ्या आमदारांक मेळटाले. गोवा गॅझेट इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट टूल्स आमकां खुबश्यो गोश्टी कळपा खातीर. सो हांव विनंती करतां, ओदोळ आमचो आलेक्स सिकेर जेन्ना मिनिस्टर आशिल्लो, ही वॉज जस्ट टेलिंग मी की आपल्या टायमार सगळ्यो दितालो आनी आमकां याद आसा की पयलीं गोवा गॅझेट सगळ्या आमदारांक सगळ्यो मेळटाल्यो म्हणून. सो त्यो गोवा गॅझेट परते आमदारांक मेळा सारकें सरकारान करचें. स्पीकर सर, मायन्साचेर सगळ्यांनी उलयलें. हांव सगळ्यान पयलीं आमच्या ऑनरेबल CMाक कॉंग्रेच्युलेट करता की मायनींग रिझम करपा खातीर म्हणजे रिज्यूम करपा खातीर ताणें जे स्टेप्स घेतले, ओदोळ सगळ्यांनी उलयलें. इट वॉज नॉट इजी. प्रेशर कितलो आशिल्लो, त्या प्रेशरान पसून CM सर म्हाका दिसता एका मायनींग बेल्टांतले तेन्ना आमदारूय आशिल्ले आनी तांकां खबर आसा कितलो प्रेशर आशिल्लो तो. आमी मुरगांव तालुकान आसा, आमकांय खबर आसा थंय कितलो प्रेशर आसतालो, कित्याक थंय पोर्ट आशिल्ल्या कारणान मेजर इंडस्ट्री थंय आसताली. आनी आज खंय तरी जेन्ना लीजीस ऑक्शन जाल्या तेन्ना सगळ्यांक एक आशेचें किरण म्हणटा तशें आज सगळ्यांक कळ्ळां. आनी जशें CMान सांगलां, इट वील स्टार्ट दीस इयर ओन्ली. सो दीस इयर सपोज स्टार्ट जावपा आसा जाल्यार म्हाका दिसता की ताजे बरोबर डंप पॉलिसी पसून इमिडिएटली इम्प्लिमेंट ताजे बरोबरूच जावची, जाणे करून ताजो बेनिफीट आमकां सगळ्यांक मेळचें. स्पीकर सर, मुरगांव तालुका एका टायमार वॉज गोंया भशेनूच बुमींग वीथ मायनींग बिजनेस आनी अरावंड 6,000 वर्कर वेर डायरेक्टली म्हणजे कोण बार्ज हाजेर वर्कर आशिल्ले, बार्ज हातून आशिल्ले, ट्रक ओनर्स आशिल्ले, सगळे तरेचे लोक आज थंय आशिल्ले. MPT सारक्या ऑर्गनायझेशनान 10,000 लोक काम करताले. पूण आज आमी पळयता की जेन्ना पासून मायनींग स्टॉप जालें, आज 1,500 ते 2,000, जस्ट सी द डिफरन्स. म्हणजे 10,000 लोकां वयल्यान आज 1,500 ते 2,000 लोक आज थंय काम करता. आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसता की परते जेन्ना आमी हे मायनींग रिज्यूम करतले तेन्ना हे जे आमचे स्टेक होल्डर्स आसा, लोकल्स जे आसा, जांचे इन्वेस्टमेंट केला, हू हॅव सफर्ड ह्यूज लॉसीस, म्हाका दिसता गोंया बरोबर मुरगांव तालुका इज द प्लेस वेर मॅक्झिमम आज हातून लॉसान गेल्या. कित्याक चडश्यो बार्जी मुरगांव तालुकानूच चडश्यो आशिल्ल्यो. अरावंड 450 बार्ज्यो आशिल्ल्यो. तातूंत भितर खुबशे जाणांनी अरावंड 300 सगळ्यो विकून हें केल्यो. कोणें डिस्ट्रेस सेल केलो, कोणें स्क्रॅप केल्यो, कोण लोनाच्या हातून तांणी विकल्यो. आनी सगळ्या सायडीन म्हाका दिसता दीज पीपल हू वेर रियली डुईंग मायनींग इन अ व्हेरी लिगल वे, ते आज खंय तरी त्रासान पडले. हांव CM सरा कडेन रिक्वेस्ट करतां की जी तांची डेप्ट रिलीफ स्कीम आसा ती मायनींग स्टार्ट जाता म्हणसर हें करचें, एक्सटेंड करची. तशेंच डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड जो आसा, म्हणजे आज सपोज एक कोणी बार्जवालो आपली बार्ज, आज खूब कमी बार्जीस उरल्या स्पीकर सर. आज अरावंड 25 to 30 बार्जी म्हाका दिसता गोंयान ऑपरेट जाता. लिवींग जे ओनर्सां कडेन आसा त्यो, दीस आर प्रायवेट बार्जीस वीच आय एम टॉकिंग. आनी आज तांकां सपोज आमी सपोर्ट करना, आय थिंक सो देन वी वील बी फेलिंग इन आवर ड्युटी टू सपोर्ट लोकल्स. सो हे जे थोडे उरल्या तांकां म्हाका दिसता मॅक्झिमम बेनिफीट दिवपा जाय. आनी हे डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडांतले सपोज तांकां थोडेशे आमी बार्जी रिपेर करपाक, नाजाल्यार तांच्यो बार्दी परतो इन यूज हाडपा खातीर आमी तांकां दिले, म्हाका दिसता देन दीस टायम इन दीस सीजन जेन्ना बार्जी स्टार्ट जातल्यो तांकांय बिजनेस येतलो आनी दे ऑल वील बी हॅपी. आज खुबशे लोक मायनींग स्टार्ट जावपा खातीर रावल्या. स्टिविडोरिंग एजंट्स आसा, शिपींग एजंट्स आसा, कस्टम एजंट्स आसा, शॉप प्रोपेलर हे करपी वर्कशॉप्स आर देर, वर्कर्स आर देर, हॉटेल्स, एवरीबडी इज वेटिंग फॉर मायनींग टू रिज्यूम. सो म्हाका दिसता दीस बेनिफीट आमच्या सगळ्या गोंयकारांक मेळपा जाय हू हॅव सफर्ड अ लॉट बिकॉज ऑफ मायनींग बॅन. आनी आज जेन्ना आमी हें उलयता, म्हाका दिसता इल्लीगल ट्रेडींग, इल्लीगल मायनींग कोण करताले ट्रेडर, तांचेरूय खंय तरी मातसो आळो दवरपाक जाय. आनी लिगल मायनींग जे आतां सगळ्या तरेन स्टार्ट जातले, म्हाका दिसता बेगींतले बेगीन हांव CM सरा कडेन विनंती करतां की जाता तितले बेगीन स्टार्ट करचें. दोनूच पॉयंट उलयता स्पीकर सर. एअरपोर्टाचेर उलयता आसतना वी आर ऑल व्हेरी पॉझिटीव. आनी जशें CMान एश्युरन्स दिलां तशेंच आमच्या युनियन मिनिस्टरानूय एश्युरन्स दिला. वी आर व्हेरी होपफूल दॅट बोथ एअरपोर्ट्स वील बी देर. पूण म्हाका दिसता एक डेलिगेशन, बिकॉज ज्यो गोश्टी आज जाल्या आमी एसेंब्लीन उलयतकूच पसून दुसऱ्या दिसा कुवेट एअरवेज अनावन्स दॅट दे आर ट्रायंग टू शिफ्ट टू मोपा.
सो हे सगळें सपोज स्टॉप करतलो जाल्यार म्हाका दिसता CM सरान एक डेलिगेशन सगळ्या आमदार मंत्र्यांचें नाल्यार पार्टी वायज व्हरून तांचेर एक प्रेशर बिल्डअप करचो की दोनूय एअरपोर्ट आमकां मोपा एअरपोर्ट आयले म्हणून ताचेर कांय हें ना तांणी न्यू डेस्टिनेशन्स आसा ती तांणी थंयच्यान चालू करची पूण जी ट्रॅफिक दाबोलीम एअरपोर्ट येताली थंय खंय तरी हें जावचो न्ही स्टॉप पडचो न्ही आनी जे थंय ट्राफीक आसा ते तशेंच उरते जे एअरलायन्स थंय ऑपरेट करता तांकां थंय ऑपरेट करपा खातीर आनी कितें फॅसिलिटी आसा जाल्यार ती दिवची आज 500 कोटी मोडून थंय नवे एरो ब्रिजीस आज तयार करता सो वी आर कॉन्फिडंट दॅट ते दोनूय एअरपोर्ट तशें चालू उरतले म्हणून पूण एक आमचो सगळ्यांचो जो भंय आसा जो दुबाव आसा तो काडपा खातीर हांव CM सरा कडेन मागता की तांणी एक डेलिगेशन मुद्दम एक घेवन वचचें ताणें करून सावथ गोवांतले सगळे लोकांक परत एकदां एक कॉन्फिडंट वी आर ऑलवेज कॉन्फिडंट म्हणजे बंद जावचें ना म्हणून पूण वन एक्सरसाइज इज नॉट बॅड सर डिपार्टमेंट ऑफ एकूच काबार करता डिपार्टमेंट ऑफ पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप आज सर स्पिकर सर आज खुबशीं गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आर इन अ व्हेरी बॅड स्टेट आणि प्रत्येक कडेन गव्हर्मेंट कॅनॉट इंटरवीन प्रत्येक कडेन गव्हर्मेंट फंडींग करून ते बिल्डींग परत बांदूंक शकना आनी त्या खातीर आज डिपार्टमेंट ऑफ पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप जे आसा तांणी फुडाकार घेवन ह्यो बिल्डिंग्स आयडेंटिफाय करून प्रायवेट पार्टनरशिपाचेर कोण आसा ते आयडेंटिफाय करून ते सपोज केलें जाल्यार म्हाका दिसता द होल लूक ऑफ एनी कॉन्स्टिट्युएन्सी वेर दीज बिल्डिंग्स आर लोकेटेड कॅन चेंज आनी त्या खातीर हांव CM सरा कडेन मागता की हो डिपार्टमेंट आनी इल्लो एक्टीव करचो म्हणून हें उलोवन हांव ह्या डिमांड्सांक सपोर्ट करता डॉक्टर शेट्ये. स्पीकर सर, आज जो हांव उबो रावला ते हांगा डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक अपोज करपाक. सगळ्यात पयलीं मायनिंगाचेर उलयतना हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता की तांणी खुबशे त्रास घेतले हे सुरू करपाक जावं आनी आमचो बिचोलीचो ऑलरेडी ब्लॉक लीज जाला. पण बिचोलीचे मायनीचेर हांगा 2-3 इश्यू आसा. थोडे जे कामगार आसात तांकां रिट्रॅच केल्ले आसात म्हणजे ते कामगाराची मस्ती म्हणून कित्या खातीर रिट्रॅच आनी रिट्रॅच करतना तांकां कंपनीन फक्त 15 दिसाची सॅलरी म्हणजे इयरली 15 दिसाचे म्हणून ते कॅल्क्युलेशन केल्ले आसा जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या रुला मुळे. हांव CMक रिक्वेस्ट करता की जेंकां कोणाक अशें रिट्रॅच केला तांकां ते 15 दिसाचे आसा वाडोवन ते आमचे गोवा गव्हर्मेंटाची 45 डेज आसा ती कंपनी कडेन रिक्वेस्ट करून तांकां दिवपाची सो दॅट ते जे रिटायर्ड तांचे लायफ आसा ते मातशे कम्फर्टेबल जावपाचे. दुसरे म्हणटात ते कशें आसा थोडे कामगार दर म्हणजे एज ऑफ 40-45 तांकां परत जॉयन जावपाक जाय पण त्या दिसा ज्या दिसा कंपनीन तांकां सांगलेले जॉयन जावं फॉर सम ऑर अदर रिजन ते जॉयन जावंक ना. अगेन रिक्वेस्ट करता की तांकां घेवपाचे आनी जे थोडे आमचे 300 कामगार आसात बिचोलचे तितले 93 कामगार जे सकाळी CM सरान सांगले ते जॉयन जाल्ले आसात आनी हे उरलेले 200तले कामगार अरावंड 50 to 70% जॉयन जावपाक सोदता. तांकां जे 93 जाणांक जो बेनिफीट दिला तो जाता तितलो बरो दिवन तांकां करपाचो सो दॅट तो कामगाराच्या भितरलो जो अनरेस्ट आसा तो मातसो कमी जावपाक जाय. दुसरें आमचे मायनींग पीट आसात आनी आतां इतलो पावस पडटा हे मायनींग पीट भरून केन्नाय हांगा लिकेज जावंक शकता. पोरू सरकारान टेक ओवर केल्ले आमचे WRD मिनिस्टर आसा बाब सुभाष शिरोडकर तांचे आनी तांचे फूल टिमीन कंट्रोल घेतलेलो कांयच अनटुवर्ड एक्सिडंट जावंक ना. अंदू आमी कंपनी लिजाक दिला सो त्या कंपनी कडेन ते पीट आसात. हांव आमच्या मायनींग डिपार्टमेंटाच्या डायरेक्टर आनी CM सराक रिक्वेस्ट करता की त्या मायनींग पिटाची काळजी घेवपाची कित्याक खूब वर्सां पयलीं एकदां बिचोलेन अशें लिकेज जावन खुबशी माती लोकांच्या घरान येयल्ली कित्याक हे जे मायनींग पीट आसा ते एकदम घरा देगेक आसा. तिसरें जो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड आसा तो आमी जो वापरता हो जेन्ना फंड वापरता तेन्ना त्या ऑर्गनायझेशन रिक्वेस्ट करता की कन्सर्न लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह कन्सिडर करून खंय फंड कसो वापरपाचो हाचो हे घेवपाचो सो दॅट आमकां त्या गांवांत कितें कितें नीड आसा ती गरज आसा. म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी तसो खुबसो मुळगांव लांबगांव आनी गांवकर अशे 3 भाग आसा जे मायनींग हे इश्यू आसात. मायनींग एम्प्लॉयजांचो जर इश्यू सॉर्ट आउट जालो जाल्यार म्हाका दिसना आमकां कितें पब्लीक हियरिंगाक प्रॉब्लेम जातलो आनी फुडें आमकां मायनिंगा बेगीन सुरू जातले कित्याक हे जे हांव कामगार सांगला 300 म्हटले 93 जॉयन जाले हे डायरेक्ट डिपेंडंट अशे कितलेशेच आसा इनडायरेक्ट डिपेंडंट आसा सो तांचोय परत जॉब सुरू जातलो. दुसरें म्हणजे उलोवपाचें म्हणजे लिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट आमचो बिचोले हो तालुको आसा पूण आतांचो जर रेन गेज पळयशात तुमी पेपरार बी खूब कडेन पळयल्यात थंय सगळ्या तालुक्यांचो दाखयता सांखळेचो दाखयता वाळपयचो दाखयता बिचोलेचो रेन गेजूच दाखयना.
बिचोले एक तालुका असा आणि सेकंडली साखळेच्या रेन गेजाचेर आमी बिचोले करूं शकना तर साखळी वेस्टर्न घाटाक टच असा. सो हांव रिक्वेस्ट करता त्या डिपार्टमेंटाक की जो ऑटोमॅटीक रेन गेज जो बसोवपाक जाय तो बिचोलेन बसोवपाचो म्हणून. तिसरो हांव उलयतना ट्रेजरीचेर उलयता. जे ट्रेजरी जेन्ना जेन्ना आमचे खुबशे जे गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज रिटायर्ड जाता सुद्दां तांकां पेन्शन जो मेळपाक जाय तो एक टायम बाउंड पिरियड दवरुपाक जाय. आणि आमकां खंयचो एम्प्लॉय रिटायर जातले हे आमच्या सरकाराक खबर आसता. सो 6 म्हयन्या पयलीं प्रोसेस करूं जाय. तर नाल्यार कितें जाता तो 30 वर्सां बाबडो सर्वीस करता आनी ती फक्त पेन्शन रिटायरमेंट घेवपाक तो हेल्पडे मारीत आसता. कोणाक 3 म्हयन्यांनी गावता 6 म्हयन्यांनी अशें जावपाचें ना. मागीर ताका कितें दिसतलें ताका इनजस्टीस दिसतलें. ताका खबर आसा तेजे पयशे मेळटले पूण तो म्हणटलो आतां आपूण आय एम नॉट इन द सिस्टम म्हणून आपणाक एक त्रास करता. दुसरो जो एक इशू आसा आमचे 1999 जेन्ना जे रिटायर्ड जाल्ले आमचे गव्हर्मेंट सर्वंट तेन्ना ते एज ऑफ 58 रिटायर्ड जाल्ले. आणि मागीर हे एम्प्लॉईज कितें केले हे हायकोर्टान गेले की आमकांय तो 2 वर्साचो बेनिफीट मागीर ती 60 जाली 2 वर्साचो बेनिफीट जावचो. आणि पोरू 5 सप्टेंबर 22 हायकोर्टान तांचो जो बेनिफीट आसा तो 3 म्हयन्यांनी सेटल करपाक जाय म्हणून सांगला. सो हांव रिक्वेस्ट करता सीएम सराक की तांचो बाबड्यांचो इतकी वर्सां ते कोर्टान झगडल्यात आणि तांचो जो कितें बेनिफीट आसा लिगली तो तांचो सेटल करून दिवपाचो. हांव एक रिक्वेस्ट करता सीएम सर आमचे जे पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप डिपार्टमेंट आसा ते बरें काम करता. तांच्या कडेन एक जागा आसा दोना पावला अरावंड 1 लाख स्क्वेअर मिटर विच इज लायक द बेस्ट लँड इन गोवा म्हणटात तशी. आणि थंय कन्वेन्शन सेंटर येवपाक जाय. दे आर ट्रायींग देअर बेस्ट. पण हांव रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन थंय कन्वेन्शन सेंटर येवपाची. एक तर आमची जी प्रॉपर्टी आसा दोना पावला म्हणजे जी PPP सेलाची आसा ती मॉनिटायज जातली गव्हर्मेंटाक रेव्हेन्यू येतलो. आणि दुसरं एक जर बरें कन्वेन्शन सेंटर आयलें विच इज एट द पार ऑफ सिंगापूर ऑर इंटरनॅशनल लेवल आमच्या गोव्यान खुबशीं व्हडली कॉन्फरन्सां जातली. वेदर इट इज अ मेडिकल कॉन्फरन्स म्हणा लॉयर्स कॉन्फरन्स आणि हे येयल्या मुळे टुरिजमूय येतलें आमची हॉटेल इंडस्ट्री बरी चलतली आणि ओवरऑल इकॉनॉमीक बूस्ट जातली. कित्याक एक लक्षात कालूय हांव म्हटलेलें ह्या सभागृहांत की नेक्स्ट टू मायनींग आमकां टुरिजमाचेरच लक्ष दिवंक जाय. सो हर तरेन प्रयत्न करपाक जाय. सीएम सर इज अवेअर ऑफ इट पण जाता तितले थिसर बेगीन PPP मोडाचेर कन्वेन्शन सेंटर हाडपाक जाय. तिसरे जे फायनान्स डिपार्टमेंटाक म्हणटा खुबशे कंपनी आपलो CSR यूज करता. म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसा तो आमच्या कायद्यान एक अमेंडमेंट करपाक जाय. जी कंपनी त्या तालुक्यान किंवा शहरान थंय करता म्हणजे ताची जी हे आसा मॅन्युफॅक्चरींग युनिट आसा जाल्यार ते जागेक CSR फंडाचो पयलो प्रायोरिटीज आसपाक जाय. असो अमेंडमेंट करपाक जाय. केन्ना केन्ना कंपनी आसता एकी कडेन आनी CSR खंय तरी दुसरी कडेन वापरले म्हणून प्रॉब्लेम ना बट फर्स्ट प्रायोरिटी शूड बी फॉर वेदर दॅट कंपनी इज इन IDC or ते जागेक पयलो तुका येवचो जाय. तिसरें म्हाका एकूच सांगूंक शकता जेन्ना फायनान्सा कडेन फायली वयतात आमचे फायली पयलीं आमी खंयचो हे प्रपोजल घेवन वतात PWD मागीर तो PWD इंजिनियरा कडल्यान एस्टिमेट करता सगळ्याक फायल भोंवडून हाडटात एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल जाता सगळें अप्रुवल जाता आणि फायनान्सान गेले दे आर नॅचरली आमकां CM सर हेल्प करता आमचे फायनान्सांतले हेल्प करता पूण थंय कोण तरी फायनान्सान म्हणजे खंयचो तो बाबडो पर्पजली ऑफिसर करना आय डोंट हॅव टू आय एम नॉट ब्लेमिंग एनी ऑफिसर पूण थंय कोण तरी तो अशी एक क्वेरी काडटा टॅक्निकल क्वेरी काडटा. म्हजो एकूच प्रश्न आसा ही फायल मूव करपाक लागता 1 वर्स किंवा 8-10 म्हयने आणि थंय जर क्वेरी काडली जाल्यार परत ती फायल बेगीन येता. सो हांव म्हणटा एटलिस्ट टॅक्निकल क्वेरीज तरी त्या लेवलार काडचे ना. तुमकां जितले क्वेरी काडपाक जाय सगळे टॅक्निकल लेवलार काडात नाजाल्यार ते फायनान्सान थंय बसला तांकां आमच्या टॅक्निकल टिमीचेर विश्वास ना अशें जातलें. डेफिनेटली दे आर हेल्पिंग पण हांव नको अशें कित्याक जाता. एकूच मिनीट GSIDCचेर उलयतना GSIDC जे अशें कॉर्पोरेशन आसा जी फास्ट कामां घेवपाक करतात. म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन बिचोलीम एक बस स्टँड बांदतात. हो बस स्टँडाक म्हणटा तो फावंडेशन स्टोन घातलेलो 2019 मागीर कित्या खातीर तर डिले जाले काम सुरू जालें 2021 वी आर सपोज टू फिनीश हे काम मार्च 23 म्हणजे ह्या वर्सात अजूनही काय काम जावंक ना. म्हाका एकूच सांगूं जाय हो बस स्टँड जो आसता न्ही हो एकदम सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक वापरपाचो आसता आणि ह्या बस स्टँडान ऑलरेडी 9 लोकांची दुकानां आसली. आमी हांकां टेम्पररी दुकानां दिला आनी ती टेम्पररी दुकान दिला कशी पत्र्याच्या शेडीन मागीर ते गरमेन अंदूची गरमी तुमकां खबर आसा घरान AC लावन सुद्दां गरमी लागताली. सो ते गरमेन इतली त्या दुकानदारान बाबड्यान कशे दीस काडले ते कोण जाणा. हांव त्या सायटीक त्या बस स्टँडा कडेन वचत नासलो. कित्याक वचनासलो
तर ते लोक म्हाका कंप्लेन करतले आनी अंदू पावसूय तसोच लागता मागीर तेंची कितें हालत आसतले ना हांव जाणा पर्पजली कोण डिले करना म्हणून पण तरी GSID डिपार्टमेंटान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय देर हॅज टू बी अकाउंटेबिलिटी कन्सर्न जो कोण मॅनेजर आसा GSIDCचे पळोवप त्यांनी अकाउंटेबिलिटी घेवन आनी जाता तितलो बेगीन तो बस स्टँड ल्हान प्रोजेक्ट तो 10 कोटीचो प्रोजेक्ट जाता तितलो बेगीन तो प्रोजेक्ट करून लोकां खातीर तो जर सुरू केलो जाल्यार आमचे लोक खूब आमी खूश जातले स्पीकर सर उलयतना एकूच म्हणटा हांव प्लॅनिंग एंड स्ट्रॅटेजी डिपार्टमेंटाचे कॉंग्रेच्युलेशन करता तेंच्यांनी आपले सगळे रिकॉर्ड डिजिटलायझेशन करपाक घेतले त्याच्यामुळे डेफिनेटली आमचे हे रिकॉर्ड्स फुडले एक 500 वर्सां सारखे रावतले आय अगेन सपोर्ट ऑल द डिमांड अँड अपोज द कट मोशन थँक्यू श्री वीरेश बोरकर. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, planning, statistic and evaluation. Speaker sir, recently एक चिंतन शिबीर जालें आनी त्या चिंतन शिबिरान एक ऑब्जेक्टीव आसलो एक एम आसलो तो म्हणजे गोवा एट 2047. ह्या शिबिरान खूब कितें सांगलें खूब कितें उलोवणी जाल्यो पण स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता गोंयची प्लॅनिंग गोंयचे स्टॅटिस्टीक जावं गोंयचें इवॅल्युएशन जें जावपाक जाय तें जाल्लें ना हें हांव सांगिना स्पीकर सर हे जो सरकाराचो जो डेटा आसा सो गेले ते 5 वर्सांचो आमी एलिक्यू घातलेलो आनी त्या एलिक्यूआचो जो आन्सर आसा तितून गेले ते 5 वर्सांचो डेटान सांगला प्लॅनिंग कांय ना प्लॅनिंग सरकारान कांयच केल्ली ना सरकार गोवा एट 47चेर वचपाक सोदता बट ह्या गेले ते 5 वर्सांचेच ना सो 47चेर कशें पावतले तें म्हाका खबर ना जो डेटा आसपाक जाय कंपायल करपाक जाय कांय कलेक्शन जो डेटाचो आसा खंयच्या हेजो डिपार्टमेंटाचो तो कंपायलेशन कांयच ना स्पीकर सर हो जो डिपार्टमेंट आसा हो डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आसा तुमी पळयता आसतले कितलेशे भायरसून मायग्रंट्स येयत आसा गोंयान आमचो जागे घेता सेकंड होम घेता हॉलिडे होम घेता हे चालूच आसा कितलेशे स्लम जाता बस्तीज जाता सगळे चालू आसा पण गोवा एट 47 जेन्ना आमी वयता जेन्ना आमी म्हणटा की गोवा एट 47 आमी करता तितून सरकारान चिंतला काय कितें की गोंयकारांक 1 स्क्वेअर मिटर तरी जागो मेळटलो काय कितें हो एक व्हडलो प्रश्न आसा तेजी सेटलमेंट एरिया पॉप्युलेशन ग्रोथ कितली जावपाची आसा कितले पॉप्युलेशन वी आर एक्सपेक्टींग ग्रो कितलो जातलो हेजो एक क्वेश्चन मार्क आसा हो डिपार्टमेंटान चिंतला हे कांयच आजून पर्यंत तरी म्हाका कॅपेसिटी कितली आसतली हेजी कांयच डिपार्टमेंटाची हितून मेळना स्पीकर सर प्रशासन तुमच्या दारी हेच्या बाबतींत आमी खूब उलयले बट जेन्ना आमी प्रशासन तुमच्या दारी पळयता डेटा सांगता की तुमी अमकेच कडेन गेले इश्यूज अंडरस्टँड जाले आनी ज्या लोकेशनाचेर तुमी गेल्ले आसा त्या लोकेशनाचे जे एटेंडन्स घेवपाक जाय बेजीक जेन्ना आमी वयता एटेंडन्स घेता मिनिट्स ऑफ मिटिंग्स घेता हें कांयच ना हो आमी सांगिना हो डिपार्टमेंटाचो डेटाच सांगता सो हो जो डिपार्टमेंट आसा हो फेल जाल्लो आसा कांयच एक्शन टेकन म्हटल्यार फुडलो एक्शन कितें आसतलो जो इश्यू आसा तो सॉल्व करपाक स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा जो स्वयंपूर्ण मित्र जो विलेज पंचायतीन येता सो हे जे आसा तेजेर ट्रॅकिंग मॉनिटरींग सिस्टम कांयच ना तो थंय वयता बसता डेटा दिता कितें डेटा दिता कसो सोल्युशन जाला तें कांयच ना सो स्पीकर सर म्हाजी मागणी आसा की जो स्वयंपूर्ण मित्र आसा तेणेन गांवांनी वाड्यांनी भोंवचे आनी इश्यूज अंडरस्टँड जावचे आनी तेजी रिकॉर्ड दवरपाक जाय जो मिनिट्स दवरपाक जाय आनी ते खरें म्हटल्यार सगळ्यांक आमकां दाखोवपाक जाय स्पीकर सर जो फुडें आसा ते आमचे चतुर्थी बाजार एक कॉन्सेप्ट बरो आसा पण मेन तुमकां सांगपाक सोदता ह्या कॉन्सेप्टान कितें जाल्लें आसा की लास्ट मुमेंटाक येता आमी चतुर्थी बाजार करता म्हणटा आनी तो चतुर्थी बाजार जे आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तांकां खबर आसना अवेरनस जायना पब्लिसिटी जायना आनी ताका लागून कितें जाता ताका पार्टिसिपेशन चड जायना स्पीकर सर आमच्या सरकारान 33.47 लॅक्स ह्या चतुर्थी बाजाराक मोडल्या आनी आमकां जो बिझनस जाल्लो आसा तो 27.37 लॅक्स जाल्लो आसा म्हटल्यार 13 लाखाचो लॉस जाल्लो आसा स्पीकर सर सो हेका लागून प्रिपरेशन पयलूच जावपाक जाय तयारी पयलूच जावपाक जाय आनी सगळ्यांक अवेरनस करपाक जाय सगळ्यांक सांगपाक जाय की बाबा हें आसा आनी तांकां ट्रेनिंगूय दिवपाक जाय की हे जो प्रॉडक्ट आसा हो सेल करपाक जाय म्हणून स्पीकर सर परत एकदां जेन्ना आमी
प्रशासन तुमच्या दारी, मंत्री तुमच्या दारी, हे गव्हर्मेंटाचे इनिशिएटीव आसा. कंप्लेन्स कितल्यो आसा. गेले ते फावटी तुम्ही पळयलां आसतलें, मंत्री गेले, मंत्री बसले, आयकले, खुबशे इश्यूज आयकले, हॅलो गोंयकारूय आसा, इश्यूज आयकले, पण तेंचें सोल्युशन कितें? सोल्युशन कांय ना. कित्याक गेले कितली हजारांनी कंप्लेनी आसा, हजारांनी फाटल्यो कंप्लेनी आसा, त्यो तश्योच पेंडींग दवरल्या आनी आयज तें प्रशासन तुमच्या दारी जावं जो मंत्री तुमच्या दारी आसा पळय थंय सभा भरता आनी तांकां आपयता. हो आयज कसो गेल्लो आसा, तो मॉडल असो जाल्लो आसा, तो शाहजहान मॉडल जाल्लो आसा. म्हणल्यार तुमी येया आपणा पांया कडेन आनी तुमी सांगा मात फाटल्यो कितली वर्सांच्यो जो डेटा आसा, कितली वर्सांच्यो कंप्लेनी आसा त्यो सॉल्व करपाचें आजून पसून पळयना. हो आमी सांगिना, हो डेटाच सांगता. तुम्ही गेले ते फावट सांगला खंयचे खंयचे डिपार्टमेंटात डेटाच सांगता. स्पीकर सर, फुडले जे डिपार्टमेंट आसा ते मायन्स डिपार्टमेंट आसा. स्पीकर सर, मायन डिपार्टमेंट खूब गरजेचें आसा. जे आमी पळयता की इतली वर्सां जाली, मायन 10 वर्सां जाली, आमची जी मायन्स आसा ते स्टार्टूच जायना. आयज जातले, फाल्यां जातले, परवा जातले, हें चालूच आसा. सीएम खूब फावटी आश्वासनूय दिता, मात फुडें फुडें वचत आसा. सो हो जो मायन डिपार्टमेंट्स आसा तेंचे जे कितले डिपेंडंट आसले तेंचे ह्युमन रिसोर्स मॅपिंग हें आजून पर्यंत जाल्लें ना. तांकां फुडें आतां जेन्ना आमी पळयतले की मायनींग आतां स्टार्ट करता म्हणटा, जे ट्रकवाले आसा जावं कोण कामाक आसले थंय, जावं कोणा कडेन मशिनरी आसा, हे सगळे जे आसा हेंचो डेटा कितें आसा, तेंचो डेटा कंपायल केला काय कितें, हो व्हडलो प्रश्न म्हाका पडलेलो आसा. मायनींग कोणान लीज घेतल्या तांकां रिक्वायरमेंट कितें आसा हेजोय डेटा कांय ना, आजून पर्यंत कांयच दिल्लो ना. सो स्पीकर सर, हांव मागतां की हे जे डिपेंडंट आसा, जे ट्रकवाले आसा, कित्याक तांकां फाल्यां इन्शुरन्स आसतले, बाकीचे मेंटेनन्स आसा, हांकां खंय ना खंय फाल्यां पॅकेज दिवपाक जाय, फायनान्शियल पॅकेज दिवपाक जाय. फुडें जेन्ना स्टार्ट करता कित्याक कितलेशे ट्रक बंद पडले आसतले, कितलीशी मशिनरी बंद पडली आसतली. फाल्यां कितें जातलें, आयज फाल्यां गोंयकारां कडेन, आमच्या गोंयकारां कडेन कापस्तान ना जातली घेवपाक जावं फुडें व्हरपाक लागून. सो हेका लागून कितें तरी सरकारा कडल्यान पॅकेज जावपाक जाय. जेन्ना मायंड स्टार्ट जाता तेन्ना आमचे गोंयकारांकूच भितर घेवचे. तशेंच चंद्रकांत शेटये बाबांनूय सेम सांगलेलें आसा की जे स्टाफ आसा तांकां काडले जावं तेंचे हें जाल्लें. सो तेणेन एक्सप्लेन केलां, तें हांव ब्रिफान एक्सप्लेन करिना. सो म्हाजोय डिमांड आसा की तांकां भितर घेवचे आनी गोंयांतूच दवरचे, कित्याक ते थंयचे लोकल आनी तांकां थंय डिपेंडंट आसा थंय. स्पीकर सर, आनी एक जो मेजर विशय आसा मायन्सा बाबतींत तो म्हणजे सेकंडरी गोल्ड. स्पीकर सर, डॉक्टर नंदकुमार कामतीन जो सायंटिस्ट आसा आनी तेंचो जो स्टुडंट आसा, हेंच्यांनी सेकंडरी गोल्ड हेजो जो प्रेजेंटेशन आसा हो आमच्या सीएमाक दिल्लो आसा. हें खूब गरजेचें आसा. हो जो रिसर्च आसा हो गोंया खातीर खूब गरजेचो आसा. आनी हेज्या बाबतींत सरकारान केलां कितें, सरकार हेज्या फुडें कितें, कित्याक हो रेव्हेन्यू जनरेटींग मॉडल आसा, रेव्हेन्यू गोंयकारांक मेळटलो. फाल्यां गोंयकार हेजेर डिपेंड जावंक शकता. काम हेजे जे गोल्डाचे जे गोल्ड इतले रिसर्च केल्लो आसा, हेजी रिसर्चाची व्हॅल्यू कितें आसा ही जे सायंटिस्ट आसा तांकां चड खबर आसा. मात सरकाराक कित्याक खबर ना, सरकार आजून फुडें फुडें कित्याक सरना, हो आनी एक व्हडलो प्रश्न म्हाका पडलेलो आसा. आनी हांव मागतां की हेजेर जाता तितली हें करची आनी रेव्हेन्यू सोर्स आमचो जनरेट करचो. हे डेपोजिट्स जे आसा, गोल्ड डेपोजिट्स आसा, हे भायर हाडचे, लोकांक कळपाक जाय. हो जो रेव्हेन्यू आसा तो लोकांक मेळपाक जाय. स्पीकर सर, फुडें जेन्ना आमी वयता आमचे सिवील एविएशन डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, मोपा एअरपोर्ट येयलो, हो मोपा एअरपोर्ट एक वरदान काय श्राप हो एक क्वेश्चन मार्क पडलेलो आसा. कित्याक पडलेलो आसा, कित्याक गोंयकारांक थंय आश्वासनां दिलीं की आमकां कामां दितलीं, धंदे दितले. मात आयज तुमी पळयता आसतलो कितलो आवाज जालो तो, कशे पेडणेकारांक जावं गोंयकारांक सारकी कामां मेळना आनी आवाज इश्यूज हायलायट जायत आसा. सो हें आजून पर्यंत खबर ना. आनी तशेंच तितून आनी एक हाडपाक सोदता सरकार, तो म्हणजे थीम पार्क. आतां थीम पार्क 12 जाण प्लेटो हो एअरपोर्टा भितर हाडपाक सोदता आनी भायल्यान आनी एक थीम पार्क. म्हणल्यार सरकारान चलयलां तर कितें कितें चलयलां, सरकार करपाक कितें सोदता. आयज सारक्यो त्यो गार्डन मेंटेन करपाक जायना, गार्डनूय मेंटेन करपाक जायना सरकारा कडेन, आनी सरकार थीम पार्क हाडीत आसा. कोण मेंटेन करतलो, सरकारा कडेन जातलें, हो आनी एक क्वेश्चन मार्क आसा. स्पीकर सर, दाबोलीम एअरपोर्ट, जो दाबोलीम एअरपोर्ट आसा हो एअरपोर्ट सगळे चडशे जाण उलयल्ले आसा हेज्या बाबतींत. आनी आमकां जाय की हो एअरपोर्ट तसोच आसलो आनी तेजी जी हें आसा कॅरींग कॅपेसिटी आसा ती सेम आसची. हे हांगा चेंजीस करपाक जायना. सगळे हेज्या पयलीं उलयल्या, कित्याक लायव्हलीहूड जो आसा आनी आमकां जी तिसवाडी तालुका आसा, बाकीचे सालसेट तालुका, बाकीचे जे तालुका आसा सगळ्यांक लागीं पडटा आनी मुवमेंट लागीं पडटा. सो जो दाबोलीम एअरपोर्ट आसा तो तसोच आसचो ही आमची मागणी आसा. स्पीकर सर, PPP मॉडल, जो PPP डिपार्टमेंट आसा,
स्पीकर सर, धारबांदोडा इथेनॉल प्लांट येता, हे शुगर केन फॅक्टरीन इथेनॉल प्लांट येता. हो जो प्लांट येता तेज्या बाबतीन जे थंयचे लोकल आसात, जे स्टाफ आसा, तुमकां खबर आसतलें स्टाफ लास्ट टायम स्ट्रायकार गेल्ले. ह्या स्टाफांक जे कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा जावं जे परमनंट आसा, ह्या स्टाफांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. तेंचे कितें डिमांड्स आसा ते डिमांड्स फुलफील करपाक जाय. आनी जो बाकीचे जे फार्मर्स आसा, आतां फार्मर्सांचो एजिटेशन जाल्लें, फार्मर्सांकूय हितून कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आनी हो सोल्युशन हाडपाक जाय तेजेर. सरकार एवरी टायम ते डिमांड घालीत आसता. सरकाराक सगळे तेंचे MLAंकूय मेळल्या, मिनिस्टरांकूय मेळल्या. सो हो जाता तितले बेगीन सॉल्व करचो ही आमची मागणी आसा. स्पीकर सर, आनी एक डिपार्टमेंट ते म्हणजे व्हेरी इम्पॉर्टंट ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, एज पर CAG रिपोर्ट 2021, outstanding utilization certificates are 220 amounting to rupees 12.08 crore, 12.08 crores. म्हटल्यार 12 करोडाचे जे आउटस्टँडींग आसा. स्पीकर सर, हे कित्याक लागून उरला हेजो प्रश्न सीएमान दिवपाक जाय. म्हाका खबर ना. आनी हो आमचो रिपोर्ट न्हू, CAGचो रिपोर्ट आसा. स्पीकर सर, अटल आश्रास जी स्कीम आसा ही खूब फावटी आमी घालता, खुबशे आमचे खूब पेंडींग उरता आनी हे टायमली कित्याक क्लियर जायना. आयज तुमी पळोवंक हांव मुद्दमून सांगपाक सोदता, आमचे जे तिसवाडीचो BDO आसा, ते BDOच्या अंडर एकटो स्टाफ आसा आनी तो समज स्टाफ लिवेर गेलो स्पीकर सर, नाल्यार खूब त्रास जाता. कित्याक त्यो फुडल्यो केसीस ज्यो आसा त्यो पेंडींग उरता. सो स्पीकर सर, मागता की थंय स्टाफ आनीक डिप्लॉय करचे आनी जाता तितले बेगीन ह्यो केसीस क्लियर करच्यो. स्पीकर सर, गोवा ट्रायबल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम ही जी स्कीम आसा स्पीकर सर, हे स्किमीच्या अंडर तुम्ही IPBच्या अंडर हे करता, जो बाकीचे जे तुमचे EDC डिपार्टमेंटाच्या अंडर तुम्ही सांगला की गव्हर्मेंट गॅरेंटर नाका म्हणून. सो अशीच ह्या स्किमी अंडरूय तुम्ही घालचे की गव्हर्मेंट गॅरेंटर नाका म्हणून रिलॅक्सेशन दिवचे, ही माझी मागणी आसा. स्पीकर सर, फायनान्स खूब गरजेचो डिपार्टमेंट, सगळे चडशे आपणाच्या फायनान्सा बाबतींत उलयल्ले आसा. हांव मुद्दम विचारपाक सोदता CMA कडेन, ते म्हणजे एक आमच्या दोंगरेर एक ब्रिज बांदला. कोणाक खबर ना कित्याक बांदला तो, अर्दकुटो उरला. तो एकटो कोण GSIDचो कोण अध्यक्ष जालो आनी तेणेन स्टार्ट केलो तो, आजून पासून तो जायत ना. एवरी टायम टेंडर काडटा परत फ्लोट करता, टेंडर काडटा परत फ्लोट करता, टेंडर काडटा परत काम करता, बंद. कितलीं वर्सां जातलीं आनी चल्ला कित्याक लागून बांदला, कित्याक हो आन्सर CMAन दिवपाक जाय. स्पीकर सर, शिरदनची आमची शिरगांव जावं पालेम विलेज पंचायत जो घर आसा तेजें काम चालू आसा, तें स्लो प्रोसेस चालू आसा, डिले जाता. ह्या डिले जो आसा तो फास्ट करपाक जाय. मदींच आयकलें कन्सल्टंट येता, केन्ना येतलो कन्सल्टंट? 2-2 म्हयने 3-3 म्हयने कन्सल्टंट येवपाक. म्हाका खबर ना, सगळो प्लॅन रेडी आसा, कन्सल्टंट जायत म्हणटा. सो हे जे डिले आसा, आतां पावस पडलो, आतां मागीर केन्ना? हेज्या पयलू 15 वर्सां जालीं. ही जी पंचायत आसा ती 15 वर्सां जायत ना. फावंडेशन स्टोन 3 जाल्या थंय. हांवें तरी घालूंक ना फावंडेशन स्टोन, पयलू घातल्या. सो हेजेर स्पीकर सर CMAन आन्सर दिवपाक जाय. स्पीकर सर, जे धारबांदोडा PSC आसा, कालचोच इन्सिडंट तुमकां सांगता. थंय जी स्लॅब आसा, मेंटेनन्स GSIDC अंडर आसा, सो तेजो स्लॅब आसा तो पडलो सकयल, म्हटल्यार भितुलो फॉल्स सिलींग आसा ती, सॉरी फॉल्स सिलींग पडली. सो हे जे मेंटेनन्स आसा हे टायमली जायना. तशेंच GMCन कितलेशे कडेन लिकेजीस जाता, कितलेशे कडेन जी फॉल्स सिलींग आसा ती पडटा. थंय हांगाय मेन्शन केला 18.3 करोड दिल्ले आसा म्हणून मेंटेनन्साक. सो हे मेंटेनन्स आसा ते टायमली जावपाक जाय. आमी थंय वयता तेन्ना खंय टॉयलेटीन कितें ना कितें मोडलेलें आसता, जावं आनी खंय कितें ना कितें पडलेलें आसता. सो हें जें आसा तें टायमली जावपाक जाय. आमकां दिसपाकूच जायना, आमकां कोणानूच कंप्लेन दिवपाक जायना. स्पीकर सर, तशेंच IPHBन थोडे फर्निचर्स आसा, ते फर्निचर ओल्ड जाल्ले आसा, ते रिप्लेस करपाची ही आमची मागणी आसा, हो डिमांड आसा. स्पीकर सर, स्मार्ट सिटी बाबतींत चडशे जाण लास्ट टायम उलयल्ले आसा, मात तुमकां आयज पासून हांव येयला, पणजे हांव गेला तेन्ना हांवें पळयलां की टोटल फ्लडेड जाल्ली आसा. सो कसली स्मार्ट सिटी काय स्टुपीड सिटी ती CM सर सांगतलो. स्पीकर सर, आनीक जी आमची मागणी आसा ती म्हणजे सुल्लाबाट प्रायमरी स्कूल, हें CMA कडेन ऑलरेडी आमी डिस्कस केल्लें आसा. हें रिकन्स्ट्रक्ट करपाक जाय. खूब ओल्ड आसा तें स्ट्रक्चर आनी तो बरो पैकी बांदून दिवपाक जाय. स्पीकर सर, फायनान्शियल फायल्स, आतां फायनान्स डिपार्टमेंट म्हटल्यार आमकां फायनान्शियल फायल्साचेर उलोवचेच पडटलें. थोडे 2 मिनटां. स्पीकर सर, फायनान्शियल फायल्स उलोवचेच पडटलें.
आयज कितें जाता, आयज खुबशीं डिपार्टमेंट्स आसा, त्या डिपार्टमेंट्साच्यो फायली फायनान्सान वयता. आयज मेन तुमकां सांगूंक सोदता तें म्हणजे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. आतां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्यो ज्यो स्पिकर सर फायली आसा त्यो बानाच्यो आसा आनी ह्यो सामक्यो गरजेच्यो आसा. आतां राजेश बाब आसा हांगा, तो तुमकां सांगतलो कित्याक तेज्याय मतदारसंघाक लागता ती. आनी ही फायल आतां म्हाका दिसता 15 वर्सां जालीं स्पिकर सर, ते परत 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 घुंवता. आनी लास्ट टायम आमी मागले की खाजनाक रिवायवलाक लागून कितें तरी पॅकेज दे, तीय दिना आनी हेंय काम करिना. आतां हे फावट पासून ती फायल गेली, परत येयली 3 फायली. राजेश बाबान सांगचें स्पिकर सर. आनी ह्यो ऑफला, दोमजा, कावजा, नागजोर ह्यो ज्यो आसा, आयज तुम्ही पळयता ते रस्त्याचेर उदक पावलां. रस्त्याचेर इतली परिस्थिती जाल्ली आसा, बट कित्याक टायमली ते काम जायना. सो आमचो डिमांड आसा, ह्यो ज्यो फायली आसा त्यो फास्ट फॉर्वर्ड करच्यो म्हणून. स्पिकर सर, पंच मेंबर सरपंचांचे जो तुम्ही म्हणटा ती हॉनरेरम दिता म्हणून, मात अजून पर्यंत कित्याक मेळना? जो फायनान्स डिपार्टमेंटान क्लियर करपाक जाय तांकां, कित्याक ते रावल्या केन्ना येतले काय म्हणून. आतां कितलेशे म्हयने जाले. तशेंच आमच्यो WRDच्यो खुबश्यो फायली आसा, त्यो जाता तितले बेगीन क्लियर करच्यो ही आमची मागणी आसा स्पिकर सर. आनी डिले करच्यो न्हू. आमी ऑपोजिशन आसा, बेंजीन हो जो सांगून गेल्लो आसा, आमी ऑपोजिशन आसा म्हणून आमचे हाडून दवरप, डिले करप अशें करूंक दिवनाका. आमकां जाय, आमकां लोकांची जी कामां आसा ती जाता तितले बेगीन कंप्लीट करून घेवपाक जाय. आनी जे इम्पॉर्टंट विशय आसा ते पयलू करून घेवपाक जाय. ही जी बान आसा ते सामकें इम्पॉर्टंट आसा. हांव कित्याक सांगता, 2दा परत येयल्लो आसा आतां म्हाज्या हितून. सो हेज्या पयलू 15 वर्सां जालीं, ह्यो 15 वर्सांच्यो फायली आसा. आतांच्यो न्हू, अश्यो 15 वर्सांच्यो कितल्योश्यो WRDन कितल्योश्यो फायली आसा. जाय जाल्यार तांकां आनीक मातसो फंड एलोकेट करचो आनी त्यो फायली क्लियर करून घेवच्यो. तेजे पयलू आमदार येवन गेले, ते फॉलोअप करताले काय कितें हांव नको, मात आतां त्यो क्लियर जावपाक जाय. देव बरें करचो. आज फायनान्स फायनान्स रेव्हेन्यू बाकीचे हाजेर उलो प्रत्येक जो डिपार्टमेंट आसा ताजे डिपार्टमेंट. स्पिकर सर, वेगवेगळे आसा. पॉयंट ऑफ ऑर्डर स्पिकर सर. त्यो फायनान्सांच्यान रिटर्न येयल्या फायली तेका लागून हांवें घातल्या, आनी कांय ना. कित्याक फायनान्सांच्यान रिटर्न येवंक नासल्यो नाल्यार हांव उलयची नासलो. नो मिनिस्टर खरें म्हटल्यार एक्सपिरियन्स आसा, हांव म्हाका सांगपाची गरज ना. संकल्प आमोणकर. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Sir, speaking on demand number 11, excise. आयज मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जी थोडीशी केसीस आसा रिलेटेड टू एक्सायज डिपार्टमेंट आनी स्पेशली जी आसा ती ट्रान्सफर्स ऑफ लायसन्स. जी ट्रान्सफर ऑफ लायसन्स आसता, म्हाका खंय तरी दिसता ती खूब तेंप डिपार्टमेंटान पेंडींग उरता. आनी तेज्या लागून खंय तरी आमकां ह्या डिपार्टमेंटान एक टायम बाउंड घालचो पडटलो. आनी स्पेशली इन द केसीस जी ट्रान्सफर इन द स्पाउस नेम आसता ती, जेन्ना जो लायसन होल्डर आसता, एक बापूय आसता, तो केन्ना एक्सपायर जाल्या उपरांत तेजे ते ट्रान्सफर तेजे चेड्याच्या नांवार करूंक जाय या बायलेच्या नांवार करूंक जाय. असली सुद्दां केसीस जेका वर्साची वर्सां लागता पळय, ती खंय तरी म्हाका दिसता एक टायम बाउंडाच्या भितर क्लियर जावपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आयज म्हाका खबर आसा आमचो एक्सायज कमिशनर बऱ्या भशेन काम करता, बट तेज्या बरोबर जी बाकीची म्हाज्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जी खुबशी केसीस जी पेंडींग आसा, ती म्हाका रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू कायंडली लूक इन टू द मॅटर अँड क्लियर द पेंडींग केसीस. स्पिकर सर, त्याच प्रमाणे एक्सायज डिपार्टमेंटान खुबशे आमचे लोक एक उमेदीन रावलेले आसा. कितलीशीं वर्सां जाली जी रिक्रुटमेंट पेंडींग आसा. सो ही रिक्रुटमेंट जी पेंडींग आसा ह्या डिपार्टमेंटान, ती बेगीनच्या बेगीन गव्हर्मेंटान ही एब्जॉर्ब करची, जशी स्पेशली इन एक्सायज डिपार्टमेंट फॉर द वेरियस पोस्ट ऑफ एक्सायज इन्स्पेक्टर, एक्सायज सब इन्स्पेक्टर, एक्सायज गायड एक्सेट्रा जी पेंडींग आसा ती बेगीनच्या बेगीन ह्या डिपार्टमेंटान इमिजिएटली घेवची. स्पिकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 32, फायनान्स. मुद्दाम हांव उलोवपाक सोदतां GSIDCचेर. गेली 8 वर्सां पयलीं GSIDCन आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन एक काम स्टार्ट केलेलें, दॅट वॉज स्ट्रेंथनिंग ऑफ दी रोड.
leading from Baina to Bogda to via Sada Junction. आयज ती टोटल काम जे आसा ते पेंडींग आसा आनी स्पेशली जे बायणा एरियेन आसा जे काम तांकां दिल्लेले ड्रेनेज विथ पेवर्स जे घालपाचे आसलेले ते काम पेंडींग दवरला आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो म्हणटा की आपलें काम कंप्लीट जाला. आमचो GSIDचो वायस चेअरमॅन आसा बाब केदार नायक म्हजो कलीग ताका सुद्दां हांवें व्हरोन थंयसर ते इन्स्पेक्शन केल्लेलें आसा आनी ताका सगळे डिटेलान दाखयलेले. आयज जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक आमी कॉल करता विचारपाक तो अर्दें काम सोडून कित्याक गेला जाल्यार तो म्हणटा कित्याक आपल्यान ऑलरेडी काम कंप्लीट केल्लेलें आसा आनी आपल्या कंप्लिशन सर्टिफिकेटूय डिपार्टमेंटा कडसून मेळिल्लें आसा. हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता वायस चेअरमॅनाक तसोच आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जो चेअरमॅन आसा GICDचो हे कामा बाबतींत मातशें लक्ष घालचें. ही खूब ओल्ड कामां आनी हेज्या लागून थंयसर पब्लिकाच्या भितर ग्रिवन्सीस आसा, इश्यू आसा आनी तो रोड आसा तो फाल्यां सकाळी इतलो डेंजरस जावन पडलेलो आसा. फाल्यां लोकांच्या ह्युमन लायफाक लागून तो रिस्क आसा कितें गाडी जेन्ना चलयता तेन्ना. सो हेजेर मातशें बेगीनच्या बेगीन लक्ष घालचें आमचें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 75, आयज जेन्ना आमी आधार कार्डाचेर उलयता हांव मुद्दाम रिक्वेस्ट करपाक सोदता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक जे आधार एनरोलमेंट आसा आनी अपडेशन हे बेगीनचे बेगीन जावपाक मुर्मा गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी खूब लोकांक त्रास जावपाक लागलेले आसा. तेज्या लागून म्हजो रिक्वेस्ट आसा कितें आधार एनरोलमेंट आनी अपडेशनाचे कॅम्प जावपाची गरज आसा आनी तेज्या लागून हांव रिक्वेस्ट करता की ही जी आधार कार्डाचे एनरोलमेंटाचे कॅम्प जीची गरज आसा ती मुर्मा गोवा भितर बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट जावची कित्याक खुबशी आमची आधार कार्डाची इश्यू जी आसा ते पेंडींग आसा आनी स्पेशली जे सिनियर सिटीजन्स आसा तेंची ती आधार कार्ड अपडेट करपाचे पेंडींग इश्यू उरलेले आसा. आयज खुबशे सिनियर सिटीजन जेंकां चलपाक त्रास जाता जे थोडे बॅड रिडन आसा तांकां आयज भायर सरून ते आधार कार्ड आपले अपडेट करूंक शकना. सो हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता स्पीकर सराक आमचे चीफ मिनिस्टराक खंय तरी आमच्या डिपार्टमेंटानसून कोणाक तरी अपॉयंट करचें पडटलें जे सिनियर सिटीजन आसा जांकां चलपाक जायना तांकां बॅड रिडन आसा तेंच्या घरा कडेन वचून हे आधार कार्डाचें खंय तरी अपडेशन करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, एट प्रेझंट देर इज ओन्ली वन आधार कार्ड फेसिलिटेशन सेंटर ऑपरेटिंग इन एंटायर मुर्मा गोवा तालुका which is at ICDC, that is in Anganwadi area in Vasco, and which does not function as a full-fledged center. तेज्या लागून सगळ्यांक इतले त्रास जावपाक लागलेले आसा कित्याक ती फूल फ्लेज काम चलना कारणान. त्याच प्रमाणे जी बँकिंग जे गव्हर्मेंटान सांगलेले बाबा आधार कार्डाची रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली एनरोलमेंटाची ते ऑलमोस्ट बँक हॅव स्टॉप. खंयचीच बँक तुका आधार कार्ड एक एनरोलमेंटाचे आनी अपडेटेशन करपाक रेडी ना मुर्मा गोवा तालुकान. एकूच बँक जी आसा ती युनियन बँकेन आतां स्टार्ट केलेली आसा आनी तेज्या वांगडा पयलींची ती SBI बँक आसलेली येस बँक आसली तेंच्यांनी सगळ्यांनी स्टॉप केल्लेले आसा. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन स्पेशली आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन कितें हेजेर लक्ष घालून हे सगळ्या बँकेक परत रिक्वेस्ट करचें पडटलें कितें बेगीनच्या बेगीन ही लोकांची जी आधार कार्ड अपग्रेडेशन आसा पळय तांकां जी फेसिलिटी दिलेली हे सगळ्या बँकेनी स्टार्ट करचें म्हणून. त्याच प्रमाणे हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन कितें आमच्या मुर्मुगांव तालुकान जशें सावथ गोवा हेजेर फूल फ्लेज आधार एनरोलमेंट सेंटर जावचें म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन स्पीकर सर म्हाजे 3 मिनटां जाल्यार स्पीकर सर. 7 मिनटां जाली. हां 7 मिनटां जाली. पूण हय स्पीकर सर हांवें केन्ना स्टार्ट केला 440 स्टार्ट 540 स्टार्ट केला स्पीकर. प्रत्येकाचे बरोवन दवरता. माझे 2च पॉयंट जाला स्पीकर सर आनी 2 डिमांड उरला. तर बेगीन कर मातशें. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 83 मायन्स. आयज खरेंच गरज आसा जी आमी चीफ मिनिस्टराक आमकां कॉंग्रेच्युलेट करपाची कित्याक आयज ज्या प्रमाणे चीफ मिनिस्टरान मायनींग रिज्यूम करपाक लागून जे एफर्ट्स घेतला जे त्रास घेतला म्हाका दिसता जे त्रास तेंच्यांनी घेतलेले आसा ते कित्याक मायनींग स्टॉप कित्याक लागून जाले आनी आयज त्रास आमचो जो चीफ मिनिस्टरान घेवन आयज जी मायनींग स्टार्ट केल्लेली आसा जेन्ना मायनींग स्टॉप आसलेली तेन्ना सुद्दां मायनींग स्टॉप आसल्या कारणान सुद्दां जे गोंयचे डेव्हलपमेंट जावंक आसलें ते डेव्हलपमेंटाक केन्नाच अडखळ येवपाक दिवना.
जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसूं मागीर ते स्किमी बाबतीन आसूं ते सगळे चालू दवरले कशें तरी मॅनेज करून आनी तेजे भितर मायनींग आतां फूल फ्लॅश स्टार्ट जावपाची आसा त्याच भितर परत एकदा हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता ही मायनींग स्टार्ट जावपाक गरज आसा कित्याक आमचे मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक एमपीटी पोर्ट आसल्या कारणान तेजेर खुबशे डिपेंड आसा खुबशे लोक थंयसर कामाक वयताले आयज ते बेकार जावन पडलेले आसा जेन्ना ही मायनींग एक्टिविटीज बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट जातली म्हाका दिसता जॉब्स ऑपॉर्च्युनिटी हे मुर्मगांव गोवाच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या भुरग्यांक भरपूर थंय मेळटले आनी तेजे लागून हांव परत एकदा रिक्वेस्ट करता की बेगीनच्या बेगीन ही आमची कॉन्स्टिट्युन्सी आमची मायनींग एक्टिविटीज फूल फ्लॅश स्टार्ट करचे म्हणून आयज स्पीकर सर हांव एक इशू सांगपाक सोदता जो नोव्हेंबर 2022 जेन्ना एक एमपीटीन आयर्न ओर ट्रान्सपोर्टेशन जो डीएमजीचो आयर्न ओर आसलेलो जो एमपीटीन थंयसर स्टॉक जावन आसलेलो आनी कोण तरी थंयसर येवन तेंच्यांनी 5,000 टन तो डीएमजीचो ओर आसलेलो तो तेंच्यांनी शिफ्ट करपाक ट्राय केलो तो एक्सपोर्ट करपाक केलो आनी तेंच्यांनी भितरलो 5,000सून काडलेलो जो एक्स्ट्राक्ट केलो ओट जो एमपीटीन आसलेलो तेजे भितरलो 1,965 टन्स ऑलरेडी बार्जीन घातलो आनी ते एक्सपोर्ट करपाक लागून ती जी बोट येयलेली MV अवी ओना ते बोटीन शिफ्ट सुद्दां केलो जेर गव्हर्मेंटाक लॉस जाले 3.5 crores लॉस टू द स्टेट एक्सचेकर आनी हे करपी कोण थंयसर कोण तरी कोडी रिसोर्सीस म्हणून पै श्रीनाथ कोडी हो ओनर आसलेलो जेणेन हो थंयसर आमचो हे एक्स्टावेशन करून थंयसरलो जो गव्हर्मेंटाचो डीएमजीचो जो ओवर आसलेलो तो इलिगली एक्सपोर्ट केलो हेजेर आमी तेन्ना कंप्लेन केल्लेली आसा हेजेर CBI इन्व्हेस्टिगेशन जावचें म्हणून मागलें आनी जेन्ना CBIचेर इन्व्हेस्टिगेशन चालू जालें म्हाका भितर हांवें जी कंप्लेनन आसलेलो 3 times म्हाका थंयसर आफोन येयलो 3दा इन्व्हेस्टिगेशन म्हाजेर जालें बट अजून पर्यंत जो थंयसर कोणें ही चोरी केला हे आयर्न ओराची तेजेर अजून पर्यंत कांय निकाल लागलेलो ना हांव मागता चीफ मिनिस्टराचेर जो हो मनीस रिस्पॉन्सिबल आसा जी आयर्न ओर चोरी केल्लेली आसा आमच्या एमपीटी पोर्टांसून जो गव्हर्मेंटाचो एसेट आसलो डीएमजीचो तो भितरच्या बेगीनच्या बेगीन तेणें फायंड आवट करचो आनी चीफ मिनिस्टरान हेजेर उजवाड घालचो Speaker sir, speaking on demand number 84. I think your time is more than up. One minute. Speaking on demand number 84, आमचे WM एअरपोर्टाचे आयज सगळे जाण हांगा उलयलेले आसा WM एअरपोर्टाचेर हांव मान्य करता आमकां सीएमान एश्युरन्स दिल्लेलो आसा हावसान कितें WM एअरपोर्टाचेर हें फुडें जी फ्लायट्स आसा ती जावपा ना बट हांव I think CM has given us an assurance. So let's move on. 1 minute sir, 1 minute. आयज मुद्दाम जो तरी जो इशू आसा आमच्या WM एअरपोर्टाचेर तो आमचो येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाल्यांचो जे 350 थंयसर येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले आसा That you discuss on transport demands. ना स्पीकर सर दॅट इज इन द ते आमचे सिव्हिल एविएशन ते आमचे येल्लो ब्लॅक आसा आनी जर फ्लायट कमी जाली थंयसर जाल्यार जे थंयसर टॅक्सीवाले एक ट्रीप मारता दिसाक तांकां फाल्यां त्यो सर ट्रिपी मेळपा ना तेच्या लागून चीफ मिनिस्टर कडेन मागता कायंडली लूक इन टू द नो एक्झिस्टींग एअरलायन्स ऑपरेट मूव आउट ऑफ WM एज द एंटायर मुर्मगांव तालुका इन्क्लुडींग हांव जावं आमचो सर WMचो आमदार जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा मोविन सर जावं वास्कोचो आमदार Okay. सगळ्या मेजर डिपेंड आसा थँक्यू सर Welcome. Mr. Elton DeCosta. Oh, sorry. I'm sorry. Speaker sir, Rudolph Fernandez. I stand to support the demands and oppose the cut motions. पहिले सुवातेर हांव आमच्या ऑनरेबल CMाक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक बऱ्यांतले बरें तेणी हिंगासर डिमांड घातलेले आहा आमचे गोंय सेल्फ सफिशियंट करपाक सदांच आमचो ऑनरेबल CM स्पिचीनी सदांच म्हणटा की गोंया सेल्फ सफिशियंट करचें म्हणून आनी तेजे सपोर्ट आमी सगळ्यान तर सपोर्ट दिलो जाल्यार तेजे 100% हे सपोर्ट तेजे पुरी जातले म्हाका उलोवपाच्या मायनिंगेचेर मायनींग आनी ट्युरिजम जावन आसा आमच्या गोंयचो बॅकबोन आनीक आदी कितें जातालें जेन्ना मायनींग फूल स्विंग आसलें तेन्ना मायनींग एरियान एवरी घरान लोकांचे ट्रक आसले तेंच्यो JCP आसल्यो सगळे लोक ते घरांनी पोट भरताले तेंची रेस्टॉरंटां बरीं चलतालीं हॉटेलां बरीं चलतालीं बार्जवाले बरें करताले आनी हे भाशेन सगळे लोक हॅप्पी आसले तशेंच आमचे ट्रेडर जे भायले फॉरेन ट्रेडर आमचे जे शिपमेंट करताले
तेंचे सगळे सेटींग जाल्ले सेट जाल्लेले आमच्या गोंयान आनी थेरपेन हे बॉन्ड पडलेले पाक कितें जाला हे सगळे पिसोडलेले आहा आतां हे ट्रेडरी आमचे पयस गेलेले आहा तांकां आतां आमकां चडांत चड गरज आहा तांकां पत्ते हाडपाची आनी डंपींग आमी चालू केल्ले फाक हांव थँक्यू म्हणटा सीएमाक तशेंच फूल स्विंग आमचे मायनींग गोंयांत चालू जावंक जाय तशेंच आमचे कॉरी आहा स्टोन कॉरी आहा मागीर मेटल कॉरी आहा तशेंच आमचे सँड आहा जाता कितें स्पिकर सर हे व्हडले व्हडले बिल्डर जे आहा बिल्डर व्हडले हे कितें करता हे ह्या मनशा कोणें कॉन्ट्रॅक्ट करता तांकां इल्ले थोडे पयशे वाडयता फातराचेर जावं फोडीचेर आनी रेयचेर थोडे पयशे वाडयता आनी तांकां कॉन्ट्रॅक्ट सायन करता आनी तांकां सांगता चल आमकां तूं जे काडटा तितले आमकां दी आनी आमकां अमके 5 वर्सांक आमकां जाय जेन्ना ते कॉन्ट्रॅक्ट तांकां सायन करता तेन्ना ते तांकां टायप जाता आनी बांदून उरता आनी जेन्ना आमचे गोंयकार भाव जेन्ना ते वयता घेवपाक तेन्ना शॉर्टेज आसता आनी ह्या लोकांच्यान तांकां इकूंक जायना कित्याक कॉन्ट्रॅक्ट केल्लो आसता आनी हांकां पासून इकले जाल्यार तांकां मागीर ब्लॅकान गॉमन आसतना इकचें पडटा आनी आमच्या गोंयकारांनी तेंच्याकीन म्हारग घेवचें पडटा हेजेर चडांत चड गरज आहा हेजेर वॉच दवरपाक की वसले जावन आतां हे रेटी इतल्या म्हारग वाडलेली आहा नाल्यार आमी तर आतां उगी रावले जाल्यार हे रेटी 100रांचेर पावतल्यो अशें जावप कारण आहा ताका लागून आतांच हो कंट्रोल आमी हेजेर दवरूंक जाय तसोच कमर्शियल टॅक्साचेर उलयतलो म्हटल्यार आमच्या गोंयान आम 2 सिजन आहा एक पावसान सिजन ऑफ सिजन आनी सिजन आनी आमचे लोक कितें आसता टुरिजमाचेर डिपेंड आहा जेन्ना टुरिजमाच्या टायमार आमचे लोक प्रॉफीट करता आनी ऑफ सिजनान आमचे लोक लॉसान वयता मात आदीं जातालें कितें जेन्ना ते लॉसान वयताले तेन्ना ते कवर अप करताले सिजन टायमार आतां GST लायलेले फाक कितें जाता जेन्ना लॉसान पासून गेलो तुजे थोडेच रूम बूक जाले जावं तुजे थोडेच बसी सीट बूक जाले थिंगा पासून तेणी GST भरची पडटा आनी अशें करून खुबशे आमचे गोंयकार त्रासान पडलेले आहा आनी हांवें पयल्या खुबश्या गोंयकारांनी धंदे पासून सोडून घरा भरलेले आहा असले जावं उपकारून ना ताका लागून कितें तरी ह्या गोवोरमेंटान हेजेर सोल्युशन काडूंक जाय तशेंच म्हाका फायनान्साचेर उलोवपाचें फायनान्स जाला कितें बऱ्यांतलो बरो आमकां आमच्या ऑनरेबल सीएमान आमकां फायनान्स आमकां बरे बरे वस्तू आमकां आमच्या मदें दवरलेले आहा मात चड गरज आहा गार्बेजीक चड इम्पॉर्टन्स दिवपाक कितें आसता आमच्या गोंयान पंचायती ज्यो आहा थोडे पंचायती कडेन पयशे आसता थोडे पंचायती कडेन पयशे आसना आनीक आतां MRF घाल म्हणटा तांकां ऑर्डर येयलेली आहा हायकोर्टाची की MRF कंपल्सरी घालचो म्हणून मात जाला कितें तांकां जागो नासलेल्या फाक पंचायती कितें करता लोकांच्या मदें घालता आतां घरां आहा पळय थिंगासर आनी घरां आहा थिंगासर खरें म्हळ्यार कायद्यान घालूंक जायना मात जागो नासलेल्या फाक ते कंजेस्टेड एरिया खंयसर घरां आहा थिंगासर घालता आनी हें सारकें रॉंग जालेलें आहा आनीक हांव ताका लागून मागता गोवोरमेंटा कडेन 2 जागे नाल्यार 1 जागो कित्याक गोंया आमचे धाकटुले 1 जागो आतां मायनींग पीट कितलेच गोंयान आमचे व्हडले व्हडले बोन आहा हे तर बरे एनवायरमेंटल क्लियरन्स आसलेले जागे क्लियर करून कांय प्रॉब्लम जायना तशें हे जागे तर यूज करीत जाल्यार ह्या जाग्यांचेर एक ट्राक जे पंचायतीक जे जायना एफोर्ड ना ते पंचायतीक ट्राक दिवपाचे आनी ट्राक दिवन हे पंचायतीन डिस्टन्स गोंयान चड ना आसून एक 60 किलोमिटर आसतलो सेंट्राक घालीत जाल्यार 60 to 70 किलोमिटर आसतलो हिंगा 70 घातलो जाल्यार आमच्या लोकांक बऱ्याक पडटले पंचायतीक बऱ्याक पडटले आनी अशें प्रॉब्लम मातशें ना गार्बेज हिंगा थिंगा आमकां दिसती पडची ना ताका लागून ही चडांत चड गरज आहा एक बरें प्लांट घालपाचो क्रशर घालपाचे व्हडले आनी मॅन्युअर करपाचे कंपोस्ट मॅन्युअर करून हे मॅन्युअर Honorable member, I think this comes under this budget demand is over. It doesn't come under finance. Okay. You have only 3 minutes remaining. Yeah, okay. I'll talk on that only. So this is also important point which I want to tell this government. At the same time, planning and statistics. चडांत चड इम्पॉर्टंट आहा आनी व्हडलो प्रॉब्लम जावन आसा गोंयान जेन्ना लोक आतां बर्थ सर्टिफिकेट जावं डेथ सर्टिफिकेट मागपाक वयता ह्या लोकांक तुका आयज यो फाल्यां यो आनी परवां यो अशें जालेलें आहा म्हाज्या फुड्यान कितलेच लोक येयलेले आहा तांकां ते मारगांव सावन पणजे येता
एक एक पाट वास्कोसान येता आनी हिंगासान येतकूच मागीर म्हणटा तिंका फाल्यां यो मागीर परवा यो म्हणटा असले तांकां जावं उपकारना. ताका लागून तेजेर एक बऱ्यांतलो बरो वॉच दवरूंक जावो आनी हें चड आनी चड इम्पॉर्टंट आहा हें करपाचें. तशेंच म्हाका ट्रायबल वेलफेराचेर उलोवपाचें डिमांड नंबर 81. स्पिकर सर, जे ट्रायबल जे आमचे रावता चडशे रावता भाटकाराच्या प्रॉपर्टीनी आनी भाटकाराच्या प्रॉपर्टीनी रावलेल्या कारणाक लागून थिंगासर कितें डेवलपमेंट करतलो जाल्यार चान्स ना. तूं तांकां पेवर घालतलो जावं पायपलायन ओडटलो जावं लायटीचे आंबे घालतलो जाल्यार आतां तुका NOC जाय ओनराची आनी ही ओनर तुका NOC दिना. ताका लागून हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडून ह्या लोकांक आमच्या फेसिलिटीज मेळोंक जाय. कित्याक सोशल वेलफेरा कडल्यान तर घरां बांदूंक वयतले जाल्यार भाटकाराची NOC जाय आनीक NOC मेळना. ताका लागून कितें तरी फॉर्मेलिटी करूंक जाय कित्याक तेंची मातयेची घरां आसता आनी तांकां व्हडल्यो स्किमी तर आतां कितले हाडल्यान तांकां तर स्किमी तर रिवेल जायना जाल्यार फायदो कितें. कित्याक ह्या लोकांक बेनिफिट्स तांकां मेळोंक जाय. तशेंच तांकां ग्रावंड हॉस्पिटल मागीर स्कूल ह्यो वस्तू तेंच्या गांवांनी तांकां कंपल्सरी आसूंक जाय. आमच्या सांताक्रुजान गव्हर्मेंटाचो जागो आहा एक 4 लाख सुमार. त्या जाग्यार हें तर सगळें करीत जाल्यार चडान बरें जातलें. हांव मागता आमच्या ऑनरेबल CMा कडेन की हो जागो तांकां जाता ते भाशेन तांकां यूज करपाक हो जागो तांकां दिवचो. तशेंच आतां आमचे हिंगासर थोडे प्रशासन तुमचे दारी हिंगासर उलयलेले आहा तेजेरय म्हाका उलोवपाचें आहा की हो प्रोग्राम गोंयान फर्स्ट टायम हिंगा हाडलेलो आहा ह्या गव्हर्मेंटान आनी हो इतलो बरो प्रोग्राम हांवें हो प्रोग्राम एटेंड केल्लो. इतल्या बरो प्रोग्राम सगळ्या लोकांक आपयलेले. चडश्या लोकांक कोणी मॅसेज पावूंक ना. मात जे लोक येयलेले तितल्या लोकांक इतल्या बऱ्याक पडले कित्याक जेन्ना मिनिस्टर येता तेन्ना ते सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आसता आपयलेले. जेन्ना प्रॉब्लम कोण घेवन येयलो थिंगच्या थिंगाच त्या ऑफिसराक विचारून तेंचे प्रॉब्लम म्हाज्या उजरा सॉल्व जालेले आहा. अशें केन्नाच जावंक ना. हें फर्स्ट टायम जालेलें आहा आनी हांव चडांत चड वालत दिता ह्या गव्हर्मेंटाक. हे तेणी हो प्रोग्राम घडोवन हाडला म्हणून एवरी तिसवाडीन. तसोच हो प्रोग्राम एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेणी करचो. कित्याक अशें करीत जाल्यार खुबशे लोकांचे प्रॉब्लम कितलीं वर्सां जालीं तेंचे प्रॉब्लम सॉल्व जायना. तांकां वयता थिंगासर त्रास करता डिपार्टमेंटान त्रास करता एक एक पाट पंचायतींनी त्रास करता आनी ह्या लोकांक न्हू तांकां पळोवपी कोणूच ना. ताका लागून असले प्रॉब्लम तेंचे सॉल्व करपाक एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन हें तर केलें जाल्यार हे जे चडांत चड बऱ्याक पडटलें. थँक्यू स्पीकर सर. Mr. Elton De Costa. Speaker sir, I rise to speak on the demands. Speaker sir, I start with mines. Speaker sir, जेन्ना 11-12 वर्स पयलीं मायनिंग एक्टिविटीज बंद जाल्ली तेन्ना then Chief Minister had promised a special corridor जे आमगेले केपेच्या वाठारान स्पेशल कॉरिडोर करतो म्हणलो. बट सुद्दां आज पासून तो कांय ना. आनीक जेन्ना मायनिंग एक्टिविटी ट्रान्सपोर्टेशन चालू जाता आमगे केपेच्या मतदारसंघान दर मायनिंग ना जाल्यार फ्रॉम आंबावली केपें टावन तिनासून तो मायनिंग वता. इट कॉजीस लॉट ऑफ हार्डशिप्स. आनीक हो स्पेशल कॉरिडोर खंय पावलो तो म्हाका खबर ना. देर आर 2 schools, पोप जॉन स्कूल आहा, होली क्रॉस स्कूल आहा, मार्केट आहा. And from that crowded place, ये frequently ये trucks वयताय. So म्हाका दिसता ये जो स्पेशल कॉरिडोर करपाक पावलो बाब सुभाषूय आमकां लागता आमगेलो बाब निलेश ना सद्याक. हेजेर म्हाका दिसता सरकारान हेजेर विचार करून हो ताबडतोब जातले बेगीन बिफोर द मायनिंग वो ते ब्लॉक्स कितें आहा ते रिजर्वेशन जावचे पयलीं हो स्पेशल कॉरिडोर करपाचो. स्पेशल स्पिकर सर हांव मुद्दम सांगता जायते वर्सां पयलीं सिन्स आय एम इनटू कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी सँड मायनिंग हें जेन्ना पयलीं कारवारसून येतालें कोर्स कारवारसून येतालो आमकां बिल्डर्सांक कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटीक नॉर्मल सादेर मनशाक घर काडपाक बऱ्या पडटालें. तेन्ना म्हणटा काँग्रेसचो सरकार आसलो हिंग BJP आशिल्लो. हेजे पयलीं आतां 2 months बिफोर नॉट इवन डबल ते 3 टायर इंजीन ट्रिपल इंजीन एक सेंटराक गोंया आनी कर्नाटकूय आशिल्ले. म्हाका दिसता सरकार हे सँडाचेर कोर्स वीच इज अ नेसेसिटी to build a house, right from a small poor man till a builder. ही आज पासून जे सँडाचें जे मायनिंग इश्यू आहा आज पासून रिजॉल्व जायना. आज जेन्ना मायनिंग सँड जाता कॉमेर्स जाता एक 10,000 ट्रक आता 24 to 28,000 घेताय. आनी हांव दिसता म्हाका हे सरकार आज पासून तेजें कितें सोल्युशन काडना काय म्हूण.
आनी जेन्ना जेन्ना येवन तेजे रेट पळय तो 15,000 आहा तो 18,000 जाता आनी एक पाट रेट पळय मागीर तो 25,000 जाता. म्हाका सद्दां सरकार डेफिनेटली हेजे सिरियसली म्हाका सद्दां विचार करपा जायो. आतां आमगे काँग्रेसाचो सरकार आहा कर्नाटकान डेफिनेटली आमची गरज पडली जाल्यार आमगे कावंटरपार्टाक उलयतले बट गव्हर्मेंट हॅज टू बी व्हेरी सिरियस विथ दीस सेंड कित्याक जेन्ना रेट्स माताय तेन्ना रेट वाडटा आनी दीस इज आय थिंक सो सगळें सरकारूय फितूर आहा हितूंक हें सगळें करपाक. तेच भाशेन स्पिकर सर ही लॅटरायट जे मायनींग आहा स्टोन कॉरीज आहाय म्हाका हांवें आयकलें त्या प्रमाणे देर आर जस्ट 2 or 3 लिगल लॅटरायट स्टोन कॉरीज आमगे केप्यांच्या मतदारसंघात लेटली आतां 3 म्हयने पयलीं एक लायसन्स मेळ्ळा आनीक जेन्ना तो बाबडो 3-4 लाख मोर दॅन 4-5 lakhs फीज फारीक करून ही लॅटरायट स्टोन कॉरीचे लायसन्स घेता. देर आर मेनी इलिगल लॅटरायट कॉरीज. म्हाका जाता दीस इज वन पॉयंट वेर द गव्हर्मेंट हॅज टू प्लग इन द वॉट एवर रेवन्यूज जे मेळटाय एटलिस्ट तांकां लिगल कोण लॅटरायट कॉरीज आहाय तो लिगल कोण तांकां दिवप. Conduct of the business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say ayes. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. सर या स्पिकर सर जो हांव म्हणटा जे लॅटरायट स्टोन कॉरीज आहाय तांकां सरकारान लिगलायज करून तेंगेले हेजे रेवन्यू जो सरकार येतलो म्हाका दिसता हेजेर नदर घालपा. आज एक चिरो हाडटो जाल्यार 38 to 40 rupees जाला आनी दॅट ऑल्सो इलिगल. सो समज तरी सरकारान तेजे तरी एक दखल घेवन हे तांकां विदीन दट फ्रेमवर्क आनी तरी समज लिगलायज केलें म्हाका दिसता बरें जातलें. सेम टायम हांव आमगेल्या केपेंच्या मतदारसंघात रबल हेय मायनींग हें चलता. एवरी टायम फोन येताय पुलीस येयले म्हणटरीच तेंगे बाबड्यान रेड माताय तेंगे ट्रक कितें इतले वताय काडपा तो चोरपा तो व्हरपा तो वताच. आनी इट इज नॉट डेट ते ऑन हून स्टोर कोताय. इट इज रिक्वायर्ड इट इज नेसेसरी टू बिल्ड अ हावस टू डू कन्स्ट्रक्शन. हांव म्हणटा सरकार हे बारीक जे इश्यूज आहाय ते हे कित्याक रिजॉल्व करना. म्हाका सद्दां मायंड मिनिस्टर हो आमगे मिनिस्टरान चीफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हे रिजॉल्व करपा जाय. आनी एक मुद्दो सांगता एक भुमिपुरीस मायन म्हूण येवपाची आसली आनीक इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी किटॉल हिंगा and there was a public hearing and everyone has objected to it. It is like 100% objection to this. So आज पासून तेजेर फायनल कित म्हणटा भुमिपुरीस मायन हेजेर अजून म्हाका मेळना. सो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हाका हेजेरी कितां तेंगेले भुमिपुरीस मायनाचेर कितें जालां तें म्हाका सांगचें. स्पिकर सर वेन आय कम टू सिवील एविएशन जेन्ना जायत डिस्कशन जालें आय जस्ट वॉन्ट टू मेक अ पॉइंटेड दिस. Last time Qatar Airways, Air India, Indian Airlines have shifted this. After that, I have got information from the charter company, since I am into hotel industry, TUI and Aeroflot, they also have charters have diverted to Mopa. When one side government, Honorable Chief Minister is saying that he will not allow the charters or the other flights to operate from Mopa, which were presently operating from Daboli, Aeroflot and TUI has already shifted. So, एक सोमन पयली तरी आम जाता आनी एक सोमना पयली these two airlines are going there, Aeroflot and TUI. Then what is the point we speaking in the assembly? सगळे म्हणटाय आमकां assurance दिताय. Honorable Chief Minister सांगता. And after within a week, there are 2 more airlines which is shifting this base. So, I think so these flights, especially the charters, have to be retained here. Otherwise, आमगे Salsetak, Southak will be totally dead. So I ask my humble request to the Chief Minister to get these 2 charters, Aeroflot and TUI back to Daboli. तुंगे सरकार आहा, उंचूय तुंगे सरकार आहा, तुंगे तरी ऐकना जाल्यार what is the point? And they are giving them huge perks. So they are going there. You all give the same perks here and retain it here. So my thing is that let it be here. Speaker sir, when I speak about tribal welfare, there are 2 roads from the tribal funds, Honorable Chief Minister now. Don road in Vavurla, which is pending for years now. Anik ek Morpilacho road, आणि तो मोरपिलाचो टेंडर आमगे पयलींच्या आमदाराक बाप क्लिओफासाको पडा तुंगलो मनीस तो आत्ता कितें जालें तो सांगता फायनान्सासून फायलूय पास जालना फायनान्साक वाटको ना म्हणटा आतां तुंगले आमदार पयलीं एक आमदारागे मनशागे काम जायना जालें आनी म्हाका दिसना फायनान्स आहा तुंगलो पयलीं तेगलो सरकार आहा ताका एकलो विचारपालें अरे सरकार तुगलो म्हूण म्हाका सद्दां
हे दोन्ही फायलो वावुर्लाच्यो आनी मोरपिल्ला फायनान्स थ्रू ST फॉर ट्रायबल फंड्स ह्यो क्लियर जावपाच्यो. स्पीकर सर, देर आर crores of rupees coming for the tribal from the center also. आणि आमी तांकां साद्यो वस्तू मागताय. The one demand last time that we had put and everyone supported me was of the tribal market. म्हाका सदां फंड्साचो tribal market and said along 5 kilometers from the highway where they normally keep their products, this had to be built. Speaker sir, when I come to excise, in my constituency there are sects in place of Agonda, Kap, there are places where it is run by non-Goans and they don't have licenses. And some of them run, actually it is given for 6 months, even they run now also, off season. Maka sa tenka license na, tenka maka suda sarkaran tejeri strict action gin, those whatever revenues have to be collected has to be made undue by them. Geoba jain, tej basin, जे आमगेले ट्रेडिशनल फेणी जे आमगेले म्हणटाय काजूचे आनी माड जे आमगेले आहा ताका म्हाका गव्हर्मेंट हॅज टू एबॉलिश वॉट एवर एक्सायज एंड बिकॉज इट इज अ ट्रेडिशनल थिंग नॉट इवन गिव एबॉलिश द होल एक्सायज ड्युटी फ्रॉम दॅट एंड मेक इट फ्री एक्सायज कित्याक इट इज ओनली दॅट थिंग रिमेन्स आमगे गोंयकारांक वेन एवरीवन कम्स टू गोवा दे आस्क फॉर दॅट वॉट एवर कॅजू फेणी वो माडांचे सोरो. Speaker sir, one of my colleague has said कि excise duty amgele foreign liquor in Goa is more expensive than other states like Delhi, Maharashtra. And being a hotelier, I know when there are parties, some of the guests prefer bringing the liquor from outside. And when it is a holiday destination, amge Daji Baban Sangla, it is a fact that I have a first hand in this experience that when there are functions, where there are conferences or weddings, they prefer getting the liquor from out. So when we have a holiday destination, going Mutami, wedding destination, why can't we make it less and be in comparison with the other states? We are not saying to bring it down. Let us be in comparison with the other states. Speaker sir, when we come to finance, Speaker sir, around Kepencha municipality hover uloba saktan, because whenever I ask them, 2 minutes, whenever I ask them, they say they don't have money. And for the last 3 months, laborers have not been settled with their salary. 3 महिने salary मिळना. आमगे केपेंच्या municipality labor and staff are salary na. And on the contrary, I think so the municipality is planning to buy a new vehicle. That has to be stopped. Similar way, the teachers, one of my teachers has messaged me from school that they have not received their DA from 2018. Maksada minister and that has to be settled. Speaker sir, when we talk about legal metrology, petrol pumps adulteration हे चोपा जाय. सरकारान सिलिंडर आता 1,500 केला आणि तेजेरी चेक ना सिलिंडर 50 किलो किती आला 30-40 किलो वेट मेळटा. सो इट हॅज टू बी अ फ्रिक्वेंट चेक्स with the gas agencies. नाल्या केन्ना कोण फोन मारलो आणि तेजे रेड मारली तेच जावपाय ना. बिकॉज तुम्ही एक सायडीन सिलिंडरूय वाडयताय आणि एक सायडीन दुसऱ्या आसून कातोताय. तितूंतल्यान कमिशन वयता कितें म्हूण कोण जाणा. स्पीकर सर, रोड सायड जाता हेल्मेटां व्हेरी इश्यू जालो आहा. कित्याक हेल्मेटां पुलीस नाल्यार थिंग 2,000 10,000 कितें फायन मारताय. बट देर आर मेनी वेंडर्स रोड सायड हेल्मेट इंकताय. ISI मार्क ना काय ना. आणि वाय हेल्मेट इज यूज सेवा काय कोण ती. इट इज फॉर सेफ्टी ऑफ अ पर्सन. So all these roadside helmets जो इंकताय म्हाका स्वता हेजेर रेड माने बॉन करपा जाय. स्पीकर सर, when other thing आमगेले फायनान्सात 3 फायलां आहाय आणि I am thankful to the honorable chief minister जेन्ना आमी हो मुद्दो काडलो रिगार्डिंग स्कूल्स इन केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी 3-4 स्कुलांचे फायल एप्रूव जाले. कॉन्ट्रॅक्टरान काम स्टार्ट केलां आनी बंदूय दवरलां बिकॉज एप्रुवल येयला ना. आय एम टॉकिंग अबाउट वन मोर स्कूल फातोर्पा हाय स्कूल 1,17,00,000 फायल एप्रूव जालो. इट इज फॉर द फायनान्स. In the finance department, I urge the honorable chief minister, the file जात तितली बेगीन घान आमकां तें स्कुलाचें काम करपा जाय. Last, there were 2 instances where chief minister was also a part of it. एक पंचायत घर in Betul, GSIDC आणि फाउंडेशन स्टोन घालो before the elections. आणि एक बस स्टॉप in केपें funds ते गेलो. म्हाका सुद्दां आज 1.5 वर्स जालें ते दोनीचे बस स्टॉपाची खबर ना आनी पंचायती घराची खबर ना. म्हाका सुद्दां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एज म्हाका जबाब दिवपा जाय. Mr. Ullas Devingar. स्पीकर सर, डिमांडांक सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला आनी कट मोशनाक ओपोज.
स्पीकर सर, डिमांड नंबर 11 एक्सायज. आज आमचे एक्सायज डिपार्टमेंट बरें काम करता, पूण केन्ना केन्ना आमकां आयकपा येता की आमचो गोंयचो सोरो हो बॉर्डरीच्या भायर खंय तरी कर्नाटका जावं महाराष्ट्रान दल्लो अशें आयकपा येता, आनी त्या खातीर आमचो जो टॅक्स मेळपाचो आसता रेवेन्यू हो खंय तरी आमचो बुडटा. ह्या खातीर आमच्या एक्सायज डिपार्टमेंटान स्ट्रीक हें चेकींग बॉर्डरीचेर जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे लेट नायट बारां आसता ती उगडी आसता, तेंचे कडेन तांकां जो टायम दिला तेच्या भायर ते उगडे दवरल्या कारणान रातचे मागीर झगडी गुंडगिरी जाता. ह्या खातीर एक्सायज डिपार्टमेंटाची रातची तेंचेर वॉच आसपा जाय. त्याच प्रमाणे एक्सायज डिपार्टमेंटाचें जेन्ना बारांचें लायसन जेन्ना रिन्यू करता तेन्ना आतां कंपल्सरी फूड एंड ड्रग्स लायसन हें घेवचें पडटा. स्पीकर सर, केन्ना केन्ना खुबशे अशे बारवाले जे आसा ते रेंटेड ते भाड्याच्या शॉपान चलता, तेंचे जे ओनर जे आसा ते खंय तरी आउट ऑफ स्टेशन आसता जावं तेंचे फॅमिली मेंबर अशा लोकांक NOC दिना. त्या बारवाल्यांक त्या खातीर लायसन तेंचे रिन्यू जायना. त्या फूड एंड ड्रग्स लायसन तेंचे कडेन जो एग्रीमेंट आसता जावं तेंचे हावस टॅक्स रिसीप आसता जावं तेंचे कडेन ट्रेड टॅक्स लायसन आसता, हे तेंचे डॉक्युमेंट घेवन फूड एंड ड्रग्साचें लायसन रिन्यू करपाक तांकां परमिशन दिवपाक जाय अशें हांव आमचे ऑनरेबल CMा लागीं मागता. त्याच प्रमाणे स्पीकर सर, डिमांड नंबर 32 फायनान्स ह्या डिपार्टमेंटा अंडर GICDC आनी EDC ही दोन कॉर्पोरेशनां काम करता. दोनूय कॉर्पोरेशनां खुबशें बरें काम करता. EDC अंडर चीफ मिनिस्टर रोजगार योजने अंतर्गत खुबशे आमचे गोंयचे यूथ हे आपल्या पांयार उबो रावपा खातीर तांकां कमी रेटीन लोन मेळटा. आनी ह्या खातीर आयज खुबशे अशे आमचे यूथ जे आमच्यो भयणी आमी पळयता की तेंच्यांनी स्वताच्या पांयाचेर आपलो धंदो सुरू केल्ले कडेन आसा. त्याच प्रमाणे हालींच एक स्कीम ट्रायबला खातीर सुरू केल्ली कडेन आसा, गोवा ट्रायबल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम. ह्या अंतर्गत ह्या खुबसो हेजोय फायदो आमच्या ट्रायबल लोकांक जावपाक शकता. त्याच प्रमाणे स्वयंपूर्ण गोवा आनी आत्मनिर्भर भारत ह्या अंतर्गत आमच्या प्रत्येक पंचायतीन हे जे स्किमी अंडर आहा त्यो म्हायती मेळपा खातीर आमच्या सरकारान खुबसो प्रयत्न केल्ले कडेन आसा. स्पीकर सर, म्हज्या मतदारसंघान हालींच GICD अंडर गेल्या आयतारा एक बरो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचें उद्घाटन जालें आनी अशे व्हडले व्हडले जे प्रोजेक्ट आसता ते ह्या डिपार्टमेंटा अंडर जाता. तर म्हाजी एक विनंती आज आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन की आमचो नावेली डोंगरी हो गांव आनी आकेबायज हेंच्या मदीं एक बारीकसो एक ल्हानसो साको म्हणजे ब्रीज असल्या कारणान एक साको असल्या कारणान नदी असल्या कारणान ते खुबश्या वर्सांची एक मागणी आसा लोकांची की थंय एक ल्हानसो ब्रीज जावपाची गरज आसा. कारण जर आमचे भुरगे आकेबायज रावणफणाले हे जर जेन्ना नावेली रोजरी स्कुलान जर वयतले तांकां 2-3 किलोमिटर तांकां अशें वॉल्क मारचें पडटा. जर हो ब्रीज जर जालो जाल्यार खुबशें अशें शॉर्ट डिस्टन्स जातलें आनी खूब जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता डिमांड नंबर 84 सिव्हील एव्हिएशन यांच्या अंतर्गत आमच्या गोंयान आयज 2 एअरपोर्ट आसा, मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट तसोच दाबोली एअरपोर्ट. आयज आमचे दोनूय एअरपोर्ट आमचे हे सांबाळपाची गरज आसा आनी आमच्या CMान आमकां उतर दिला की हे दोनूय एअरपोर्ट फंक्शनींग आसतले म्हणून. जाल्यार आमच्या गोंयान बरें बरें वेडिंग डेस्टिनेशन जावं IIT सारखे प्रोजेक्ट येवपाची गरज आसा ज्याच्या कारणान ट्युरिस्ट वाडपाक जाय. पूण आमी पळयता की IIT सारखे प्रोजेक्ट ज्या ज्या गांवांनी व्हरता थंय ते ऑब्जेक्शन येवपाक लागला आनी अशें जालें जाल्यार आमच्या गोंयचे जे ट्युरिस्ट वाडपाचे आहा ते खंय तरी कमी जातले. ह्या खातीर IIT जावपाची सुद्दां खूब गरज आसा. स्पीकर सर, चड उलयनासतना हांव ह्या डिमांडांक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करता. Mr. Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to support the cut motions moved by us in the House today. Speaker sir, तुम्ही सोरेकार आनी थोडे तेंप पयलीं हांवें एक कंपॅरिजन दाखयलेलें लिकर रेट्स ऑफ पॉप्युलर ब्रँड्स एंड आय वॉज ट्रोल्ड
Also, I was appreciated by some khare goinkars. Speaker sir, subsequently, the Chief Minister announced a few months ago that he would reduce the excise duty on high-end alcohol in Goa. But till date, no such relief has been given to the industry. Speaker sir, the Chief Minister's statement made headlines, but implementation was a big zero. After that, premium brands have gone, their rates have gone higher. And his announcement and a reduction now will not make much of a difference. Speaker sir, when the Chief Minister makes a statement, such as reducing the duties, there has to be swift implementation. Aaj sangle phale जावपाक जाय. And late implementation has zero overall effect in terms of relief. We were demanding relief, Speaker sir, for those who are in the liquor business. Speaker sir, एक तेंपार गोंयांक huge revenue generation आशिल्लें liquor industryचें. पूण आतां कितें जालां? आतां prices of premium alcohol in Maharashtra are almost the same as Goa. Places like Chandigarh, Gurgaon sell premium blends cheaper than Goa. Everybody has said that people are getting liquor, carrying their own liquor rather than carrying back liquor from Goa. So, अशें जालां की alcohol industry which complements the tourism industry is getting a big hit. So Speaker sir, म्हाका दिसता सगळ्यांनी हाजेर उलयलां, including the ruling MLAs, and we expect the Chief Minister to give us sound assurance and get it implemented from tomorrow. Speaker sir, now going to Feni. Now Feni is our heritage drink. So we had something called a Feni policy, which is a policy document that outlines the government's vision for the development of the Feni industry in Goa. Speaker sir, this policy was released in 2021 and it aims, and I quote, to promote Feni as a premium spirit, increase its production and exports, and create jobs in the Feni sector. Speaker sir, despite the policy, there are many brands that are not adhering to the policy. Now, as per the Feni policy, the strength of the Feni should be 40% and above, 40% VV and above. Speaker sir, there are brands in the market which are as low as 28%. So 28% म्हळ्यार कितें? तुवें जर फेणी घेतल्या तुका दिसतालें तें उदक म्हणून, Speaker sir. So it is almost like urrak, and they are selling it as Feni. So Speaker sir, the policy states that Feni is colorless unless you put it in a barrel and age it. Yet, Speaker sir, there are multiple brands that are adding color and falsely giving the impression that they are aged. They are putting age statements, 12 years old, 10 years old, which is not allowed because it can't be substantiated. Speaker sir, so if there is a policy and it can't be implemented, it becomes a mockery. So, Feni being Goa's heritage spirit, the lackluster attitude of the government towards ensuring quality and authenticity is the reason it is not becoming big internationally. So if we want to make Feni tequila, we can't make it because we are lackluster in implementing this policy. Speaker sir, the inability to transport Feni within Goa, adun कितें जाता excise transport pass म्हणून जाय पडटा. And the guard सगळ्यांक harass करतात. So transportation within the state becomes difficult, Speaker sir. Now I will speak about Goan-made premium liquor. Speaker sir, compared to other states, the locally produced products are at par with BIO. BIO like they bottled in origin, such as Scotch whiskies manufactured abroad. Speaker sir, हांव मागतां Chief Minister कडेन की एक पॉलिसी हाडची लोकल मॅन्युफॅक्चररांक आदार करपाक by decreasing the duty on locally made premium liquor so that local manufacturers can compete with Scotch. Speaker sir, आज गोंय 400 रुपया additional excise duty मारता above 42.8% ABV, which comes to 3,600 rupees per case. Speaker sir, हाजे खातीर MRP high जाता. As per FSSAI regulations, whiskies can be bottled up to 50% ABV. Speaker sir, earlier the government used to charge 200 towards additional excise duty. Now it has been increased to 400. You should have brought it down. You are increasing it up. So Speaker sir, this is wrong. Speaker sir, there are companies in Goa like the Paul John. Paul John has produced a
whiskey called the Mithuna last year, which was the 6th best whiskey in the Scotch Whiskey Bible, Jim Murray's Scotch Whiskey Bible. They produced a whiskey called the Mars Orbiter after that Mangalayan mission, which cost around 40,000 rupees. So, itlo top quality product गोंयच्यान येता. So, Speaker sir, म्हाका दिसता की गोंयाक अभ्यास बरो हितून ना अभ्यास आहा हांव ती विस्की घेवपी बी आनी हांव ही एडवर्टायज करता आतां तुमचे खातीर कित्याक आय वॉज टोल्ड अबाउट दीस विस्की अब्रॉड स्पीकर सर नॉट इन गोवा बाय अ विजिटींग फॉरेन डिप्लोमॅट एन एम्बेसेडर टू इंडिया इन द स्कॅन्डिनेवियन कंट्रीज एम्बेसेडर ऑफ स्वीडन हेड टोल्ड मी अबाउट दीस स्पीकर सर सो आतां कितें जाता इट पुट्स गोवा ऑन द वर्ल्ड मॅप नाव सच ए local manufacturer needs special consideration, Speaker sir, with regard to additional duties, so that Goans can afford to buy premium alcohol produced in Goa. Speaker sir, law states that wholesale and retail outlets. आज एक इशू कितें जाला की आमचो सोरेकार आमचोच आसतालो आज तो ना थंय बी भायलो पावला थंय लॉ कितें म्हणटा की 25 वर्सां डोमिसायल इज अ प्री रिक्विजिट पण आतां आमी पळयलां की खूब नॉन गोवन्स हॅव एंटर्ड दीस ट्रेड and when non-Goans entered the trade, spurious alcohol also entered the trade. So, Speaker sir, a problem zala for people who drink alcohol. Duplicate pure minto sarko, it is sacrilege, Speaker sir. So, म्हाका दिसता एक huge tendency of this trade of alcohol going in the hands of non-Goans. This has happened perhaps because of these silly souls, where you have an ambiguity about transfer of license to non-Goans. ताजेर तें एक तो कंट्रोवर्शियल इश्यू जालो थंय तो तुमकांय वयल्यान प्रेशर आसतलो आनी थंयच्यान तें म्हाका दिसता नॉन गोवन स्टार्टेड एंटरींग इन टू द होलसेल एंड रिटेल अल्कोहोल बिजनेस इन गोवा हें स्पीकर सर आडावकूच जाय स्पीकर सर आतां एक इश्यू जाला की लोकल हातून युरो वाडला पावंड वाडला सो सोरोय वाडला बिकॉज इट्स कमिंग फ्रॉम अब्रॉड स्पीकर सर आनी एक कितें जालां एक्सायज डिपार्टमेंट हफ्ते कलेक्ट करता आतां रिटेलरां कडच्यान So is this ease of doing business for the retailers or ease of doing business for the excise inspectors? हे वास्को जाल्यार सारकें फामाद जाला खंय चॅक करा तुमी एक्सायजान थंय सारको बिल लायता हप्तो चालू आहा रिटेलरांचेर स्पीकर सर पयलीं म्हणिल्लें की 2,500 रुपयांचे वयर 200 रुपया आमी देंवयतले म्हणून इट इज एन आय वॉश स्पीकर सर सो हांव एक मागता फर्मली की आउटसायडर्स रनिंग रिटेल शॉप्स हांचेर रेडी मारात एक्सायज डिपार्टमेंटान रेड करूंक जाय स्ट्रिक्टली हे 25 इयर डोमिसायल म्हणटा ती वापरूंक जाय लिगल मेट्रोलॉजी स्पीकर सर म्हजो फ्रेंड पंचवाडकार आतां इज हेडिंग द डिपार्टमेंट पूण अशें मदीं आयकूंक आयलें की रिटेलरांचेर जानेवारीन रेडी पडपाक लागल्यो सील करपाक लागले दुकानां कॉन्फिस्केट करपाक लागले स्पीकर सर सो बिकॉज दे आर नॉट कम्प्लायींग विथ द स्टॉक्स स्पीकर सर रेड मारतना कितें सांगतात वी आर नॉट कनेक्टेड टू एक्सायज पर ऑफेन्स 25,000 रुपया फायन पार्टनरशिपान तूं आहा 2 पार्टनर आहा जाल्यार 25,000 into 2 स्पीकर सर विचारपाक जर गेलो जाल्यार तूं कितें म्हणटा यू रीड अवर रूल बूक म्हणून हें कितें रूल बूक तुमचो रूल बूक वाचपाचो काय धंदो करपाचो स्पीकर सर सो म्हाका दिसता रेजिस्ट्रेशन प्रोसेस फॉर लेबल्स गव्हर्मेंट हॅज टू हॅव दीस व्हेरी क्लियर इन द मायंड स्पीकर सर आज सकाळीं बाब विरेश बोरकाराचो एक क्वेश्चन आशिल्लो ऑन द फंक्शनींग ऑफ द एक्सायज डिपार्टमेंट हे जे एक्सायज स्कॅम जाले ते एक्सायज स्कॅम सारकें म्हळ्यार फामाद जाले आनी तातूंत 6 एक्सायज इन्स्पेक्टर इनवॉल्ड आशिल्ले पयलो आनी लास्ट एक्सायज इन्स्पेक्टराक सस्पेंड केलो मदले 4 मेमो धाडले UDC जो इनवॉल्ड आशिल्लो ताका सस्पेंड केलो पूण ताजो स्टेटमेंटूच घेवंक ना स्पीकर सर सो हें कितें चल्लां And म्हाका दिसता this scam, what has happened in Penne is just the tip of the iceberg. I am calling upon the Honorable Chief Minister. You just check in Penne Taluka how many parties have been allowed by the Deputy Collector for the last 5 years. And how much is the revenue collected by the government. Because for each party they charge 50,000 rupees, 1 lakh rupees, this is the cost. So गेले 5 वर्सांक कितल्यो पार्टी अलाव जाल्यो आनी कितले पयशे सरकारा कडेन आयले तातूंत तुका कळटलें द मॅग्निट्यूड ऑफ द स्कॅम स्पीकर सर म्हाका दिसता एक कोट्यांनी रुपयांचे स्कॅम हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की व्हायट पेपर हे पेडणेच्या इश्यूचेर आनीक हो एस्पेक्ट जो हांवें सांगला हो बिफोर दीस सेशन गेट्स ओवर हो व्हायट पेपर प्रेजेंट करचो नाव स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन मायन्स डिमांड नंबर 83
स्पीकर सर आम्ही सगळ्यांनी युनॅनिमस रिझोल्युशनां पास केली की मायनिंग म्हणटा ते सुरवात जावंक जाय. जे टायमाच्यान प्रमोद सावंत आमदार जाला आनी हांवूय आमदार जाला आमी हीच रिझोल्युशनां पास करीत आहात आनी सगळ्या इश्यूचेर आमी तकल्यो आमच्यो फोडून झगडूं पूण थंय आमी एक जातात कितें की मायनिंग म्हणटा ते सुरवात जावपाक जाय. स्पीकर सर आतां आज सकाळी आमी उलयलें की एक्झिस्टींग मायनिंग लीज वर्कर्स आर बींग लेड ऑफ. हे सेजा गोवाच्या केसीन जाल्लें आहा. आतां ते कंपनीचें नांव चेंज जालां हें तें दिस आर टेक्निकॅलिटीज. पूण स्पीकर सर एक कमिटी जाय टू मॉनिटर दीस डिसिजन की आशिल्ले मायन लीज वर्कर्स शूड बी कंटिन्यूड. स्पीकर सर हांव मागतां मुखेलमंत्र्या कडेन की एक मिटींग लाय सगळे स्टेक होल्डरां कडेन including the companies who have been given these leases, bureaucrats, leaders of legislative parties. I am saying legislative parties because we have all supported resumption of mining. And Speaker sir, a time-bound schedule कर for starting mining in Goa. ना जाल्यार कितें जाता मुखेलमंत्री एक स्टेटमेंट काडटा 3 म्हयन्यान जाता म्हणटा तो जायना आमी ताजी कातरबाजी करतात. आतां सगळ्यांक घाल बरोबर नेटान आनी एक टायम फिक्स कर आनी उलय आनी एक शेड्यूल फायनलायज कर. तुजे सुदीन ढवळीकरान तुजी फकाणां केल्ली ऑगस्टान केलें जाल्यार आपूण पब्लीक सत्कार करता म्हणून हांव परतो परतो याद करता कित्याक तो आतां त्या सायडीन आहा. स्पीकर सर आतां आमी डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाचेर उलोवया. स्पीकर सर हो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड आहा DMF हो बेजीक निड्सा खातीर नासता. स्पीकर सर बेजीक नीड्स आर द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट. Mineral fund is needed to advance the mining communities like a super specialty hospital, coaching classes so that students of these areas can compete in IIT, IIMs, etc. Entrepreneurship loans, investment in research, setting up of mining skills development institute. हे करपा खातीर पयशे मोडप स्पीकर सर ते तुमी मोडटात खंय PWDचो रस्तो करपा खातीर, स्कूल रिपेर करपा खातीर, भुरग्यांक ट्रान्सपोर्ट करपा खातीर. दीज आर बेजीक नीड्स. हे करपा खातीर सरकार आहा ते पयशांक तुम्ही हात लावप ना. स्पीकर सर बॉक्सायट लिजीस. स्पीकर सर आतां एल्टन उलयलो हांव राविल्लो की एल्टन ताजेर उलयता काय म्हणून पूण स्पीकर सर बॉक्सायट लिजीस इन द स्टेट्स हॅव आयदर एक्सपायर्ड ऑर दे आर इन फॉरेस्ट नेम. स्पीकर सर एक पब्लीक हियरींग जालें नाकेली जेन्ना एनवायरमेंट रिपोर्ट म्हणटा की थंय रान नाच म्हणून पूण रिजनल प्लॅन दाखयता की तें रान म्हणून. पयर एक बायल फ्लोरिना डिसोजा म्हणून नाखेरीची she got washed away and got drowned in a bauxite pit. Speaker sir, तिका compensation दिला कोणे compensation तिका अजून मेरेन दिला. थंय जी मायन चलयता बॉक्सायट ताची लीज व्हॅलिडिटी 50 वर्सांची एक्सपायर जाल्ली आहा. सरकार ती जमीन कित्याक परती घेना आनी कोमुनिटीक दिना. सरकार ती मायन कॅप कित्याक करना. कितले आनी मनीस मरपाक जाय तातूंत भितर वचून. स्पीकर सर हाऊ मेनी स्टॅक्स ऑन दोज पीट्स हॅव गॉन मिसिंग. वाय हॅज द गव्हर्मेंट नॉट फायल्ड अ कंप्लेंट. These are specific questions because this can be another scam, Speaker sir. Speaker sir, major minerals. हांवें आतां बाब सुभाष फळदेसाय कडेन उलयल्लें. म्हजें भाट आहा मळकर्ण्या ताजे वयर एक सर्वे नंबर 106/1 म्हणटा तातूंत मॅन्युअल मेथड ऑफ एक्सट्रॅक्शन कोणाक तरी दिल्लीवाल्याक परमिशन दिलां. तो कोण तरी खणटा थंय खणूंक जाय आशिल्लें हातांनी पूण तो हातांनी खणना. तो थंय बुलडोजर घालून अर्थ मुवर घालून दोंगरूच काबार करता. आनी स्पीकर सर कितें जालां थंयच्यान एक व्हाळ येता तो व्हाळ सकयल वचून डावन द प्लेन्स सगळे शेतकऱ्यांक उदक दिता इन एडिशन टू द इरिगेशन प्रोजेक्ट ऑफ सेलावली दॅट इज देर. आतां थंय जर दोंगर कापलो आनी दोंगरा वयल्यान तो व्हाळ बंद जालो शेती सगळी मेळ्ळी. आज सरकारान कितले कोटी रुपया मोडिल्ले आहा ते सेलावली इरिगेशन प्रोजेक्टाक की थंयच्या शेतकऱ्यांक फायदो जावचो म्हणून. पूण अशें इररिस्पॉन्सिबल कोणे तरी हें एक्सट्रॅक्शन दिलां आनी तातूंत म्हाका दिसता सगळ्यांक त्रासांक घालतले. दिस इज इन सर्वे नंबर 106/1 and lease number 1 of 78. स्पीकर सर मायनर मिनरल्स इल्लिगल सँड मायनिंग म्हणटा तें म्हादयचेर दोनूय सावर्डे आनी नगरगांव म्हणटा ते पंचायतींनी 70 चालू आहा. कोणाक अरेस्ट केल्या. इल्लिगल सँड मायनिंग म्हणटा ते सगळ्या नदयांचेर चालू आहा. स्पीकर सर बीच नरिशमेंट म्हणटा काल जो आमी टुरिजमाचेर उलयले तो बीच नरिशमेंट जावंक शकना. बीचीज आर गेटिंग इरोडेड आनी हे चालूच आहा. स्टोन क्वॉरीज आनी क्रशर म्हणटा ते सगळे स्टेटीचेर पावल्यात. 5 लाख स्क्वेअर मिटर जस्ट 500 मिटर्स फ्रॉम आमठाणे डॅम चालू आहा. 2 क्वेरीज 80 मिटर फ्रॉम द वॉटर लायन ऑफ द रिझर्वॉर चालू आहा. फॉर एव्हरी हायवे प्रोजेक्ट स्पीकर सर
दोंगर कापतात आणि सरकार तातूंत ते हें करता. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन मायनर मिनरल पॉलिसी म्हणटा ती इमिजिएटली करची आणि ऑल मायनर मिनरल लिजीस एक वेबसायटीचेर अपलोड करचे शोईंग द एरिया ऑफ द लीज. स्पीकर सर, नाव आय एम गोईंग टू द ट्रायबल वेलफेअर. स्पीकर सर, आय स्टँड विथ द डिमांड ऑफ द ट्रायबल कम्युनिटी की तांकां 4 सीट रिजर्व जावचे नेक्स्ट इलेक्शनाक आणि ते बेगीनल्या बेगीन करचे टू बी डबल इंजीन ते वापरचें. स्पीकर सर, रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर सरकाराचो ट्रायबल कम्युनिटी खातीर 1/3 जाल्लो आहा, फ्रॉम 149 crore लास्ट इयर टू 99.9 crore दीस इयर. स्पीकर सर, हो पयसो स्किमीक, सॅलरींक, पेन्शनाक वतालो. कॅपिटल एक्सपेंडिचर ड्रॉप जाला 20% फ्रॉम 81.7 crores टू 67 crores. स्पीकर सर, गेले 3 फायनान्शियल इयरान सरकारान फक्त 46% ऑफ द टोटल ट्रायबल बजेट मोडिल्ले आहा. एज पर गव्हर्मेंट डेटा, स्पीकर सर, टोटल फंड्स एलोकेटेड अंडर ट्रायबल कॅपिटल एक्सपेंडिचर आहा पळय न्ही, तो आतां PWD हेड्साचेर घातला डायरेक्टली. ओके. A40 त्या खातीरच तो थंयसर तुका ड्रॉप दिसता. ओके. स्पीकर सर, एज पर गव्हर्मेंट डेटा, टोटल फंड्स एलोकेटेड अंडर द ट्रायबल सब प्लॅन फॉर ऑल द डिपार्टमेंट्स सिन्स 2021 इज 1314 crores, of which only 21 crore has been utilized. Sub plan, हाजो अर्थ कितें? ओनली 1.59% ऑफ ट्रायबल सब प्लॅन वापरला. आता हे 40 जो आहा पळय न्ही, हे 40 तो 10%चेर येतलो हांव सांगता. कारण ताज्या पेक्षा आमी स्पेंड करताले, बट तो ट्रायबल सब प्लॅनान दाखयनाशिल्ले. ओके. A40 WRD PWD हेल्थ हे मातशें नोट डावन कर मागीर हें जातलें. स्पीकर सर, लास्ट इयर 19.63 crores स्किमी खातीर आयले, सेंटरा कडच्यान आयले. तुम्ही मोडले 6.67 crores. 6.67 crores अनयुटिलाइज्ड उरले. स्पीकर सर, हांव मागतां की एवरी डिपार्टमेंट शूड पब्लिश अ रोस्टर ऑफ जॉब्स and vacancies so that the tribal community can monitor and ensure their rights for reserved jobs are not denied. Speaker sir, Goa State Scheduled Tribes Finance and Development Corporation म्हणून आहा, ते नॉन बँकिंग फायनान्शियल NBFC म्हणून रजिस्टर जावचें. हें जर जालें, हें तुज्या परफॉर्मन्स रिपोर्टान बरयल्लें आहा, आनी हें जर तुवें कॉम्प्लाय केलें जाल्यार मिसमॅनेजमेंट हे कॉर्पोरेशनान जावचो ना. हांव स्पीकर सर एक डॅशबोर्ड मागतां ऑन अ ट्रायबल वेबसायट showing the funds available, applications pending, gap analysis on the lines of Government of India dashboard.tribal.government.in. थंय आहा त्या भशेन हांगा करपाक जाता. स्पीकर सर, एवरी इयर स्पीकर सर आमी कंप्लेन करतात की ट्रायबल सबप्लॅन, ट्रायबल फंड्स युटिलायज जायना म्हणून. खूब प्रोजेक्ट्स आहा, ट्रायबल भवन, ट्रायबल म्युझियम, एकलव्य मॉडल रेजिडेन्शियल स्कूल, ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट. दीज आर ओनली ऑन पेपर. स्पीकर सर, हांव मागतां की SC आनी ST कमिशन बेंच साऊथ गोवान जावचें, आयदर इन मडगांव और मे बी केपें, कित्याक केपें थंय ते लोक खूब आहात. स्पीकर सर, आनी एक आयकूंक येता म्हणटा तें ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट म्हणटा तें दिशा फावंडेशनाक 1,60,00,000 दिलां. दीस इज स्टडींग ट्रायबल मायग्रेशन. आतां ट्रायबल सब प्लॅनाचो रिसर्च करपाक 25 लाखान परते तांकांच दिलां. स्पीकर सर, हांव मागतां, हांव जाणा तुजेर प्रेशर आसतलो, युअर पेरंट ऑर्गनायझेशन मनीस आयल्या, तुज्या ऑफिसान बसता आसत, पुणून हें गोंयकारांच्या हातान दवर. कित्याक हें ट्रायबल मायग्रेशन, ट्रायबल सब प्लॅन रिसर्च हें गोंयकारांनी करपाची गरज आहा. आनी तुमच्याच सायडीन हे खूब ट्रायबल लिडर्स आसात, सो हें भायर वचूंक दिवं नाका. स्पीकर सर, नाव कमिंग टू फायनान्स. स्पीकर सर, हांव मागतां की हेल्थ ऑफ द फायनान्स डिपार्टमेंटाचेर एक व्हायट पेपर सरकारान बेगींतल्या बेगीन काडचो. आनी हो डिपार्टमेंट एक मातशी फकाणां करता, 2 डिविजनां करची, एक फायनान्स डिपार्टमेंट, एक पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, फायनान्स डिपार्टमेंटान सगळे कायदे बी फॉलो करपाचे, पोस्ट फॅक्टोन शहाजान मॉडेल फॉलो करपाचो. थंय एक सेपरेट बजेट दवरपाचें, हांगा एक सेपरेट बजेट दवरपाची. हांगा कितें दवरपाचें? इव्हेंट्स एंड पब्लिसिटी, टूर्स, कॉन्ट्रॅक्ट बाय नॉमिनेशन. सुनील ढवळीकर आसता, तूं तातूंत खंयच पडना, तुका मेळना तें कांयच. हें इव्हेंट खंय करतलो तूं इव्हेंट करूंक पावना. स्पीकर सर, आतां GSIDC पळया तुमी. GSIDC आतां आमकां म्हणचें पडटा फास्ट ट्रॅक स्पेशल पर्पज व्हेकल केल्लो, बट अटल सेतू पळयल्यार तो फ्लड जाला. फ्लड जाता, पॉट होल जाल्यार तुमी विचारल्यार तुमी म्हणटले AMC, गव्हर्मेंट हेज गॉट नथींग टू डू विथ इट. पूण द पॉयंट इज इनकन्विनियन्स जाता आनी यू आर इग्नोरींग इट. आनी गोविंद गावडे कितें म्हणटा की तुजो अटल सेतू म्हळ्यार स्कॅम म्हणून. हांव म्हणना, तोच म्हणटा तुजो घरचा आहेर म्हणटा तो. स्पीकर सर,
Speaker sir, the least that you can do is hold an audit or an inquiry of the GSIDC. Government करचेत ना. Find out the cause of flooding on Atal Setu. You will prevent the cause of flooding on the future Zuari Bridge. Speaker sir, GSIDC in 54 out of the 59 projects are being delayed. 22 projects were to be completed before 2021. आता तुम्ही सांगताले की कोविड आयले म्हणून हांव जाणा तें सांगतले पूण सांगता तुका हांव फातोर्डान आमचें एक होलसेल फीश मार्केट म्हणून आहा तो होलसेल फीश मार्केट हांव आसतना चलतालो हांव गेलो होलसेल फीश मार्केट आतां थंड जालो आनी नवेंच कितें तरी आयला म्हणून आयकलां आनी तुमचो कोण सिनियर लिडर आयला ताणें एका दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हजी वो आपले एक्सपेरिमेंट करता थंय आनी थंय अशें मॅस जालां तें पळोवपाचें ना ते आमचो दाजी साळकार ताजो चॅरमॅन आहा तुका सकाळीं पळोव येता ते पळयल्यार नुस्तें खातलो तर तूं जे परिस्थितीन नुस्तें विकतात स्पीकर सर पळयल्यार नुस्तें वचचें ना जेवण वचचें ना कितें रे एल्टन स्पीकर सर म्हज्या मतदारसंघात मल्टीपर्पज म्हणटा ती बेस्ट ITI म्हणून एडजस्ट जाली मल्टीपर्पज स्कूल कॉलेज ITI ग्राउंड सगळो प्रोजेक्ट बरोबर आशिल्लो आमी ह्या सायडीन पडले तो थंड जालो मातशें तें फास्ट कर स्पीकर सर तुजे लिस्टान मडगांव सिव्हील आनी क्रिमिनल कोर्टाचें आवाजूच ना हे खेपे मडगांव सिव्हील आनी क्रिमिनल कोर्ट गरजेचो स्पीकर सर आनी GSIDCचें एक तुमी तकलेन धरा स्पीकर तुमी मार्केट रेट्स दितात मार्केट रेट्स नॉट GSR मार्केट रेट्स दिता म्हणटकर क्वॉलिटी इज अ मस्ट क्वॉलिटी फेल जावंक शकना एक सिनियर कावन्सील गोंयचो जो तुमकां लागीं आहा ताणें म्हाका फोन केलो तूं कला अकादमीचें बरें काडलां म्हणून पूण आमचो हायकोर्ट पावता हा म्हणून मातशें पळय म्हणून हायकोर्ट इनॉग्रेट जाता तें आहा नांव सांगना हांव पूण तुमकां लागीं ताणें म्हणजे कला अकादमीचें काडलें आनी पळयलें तो म्हणटा थंय हायकोर्टाचें मातशें चिता म्हणून सो मातशें तुमकां हांव अलर्ट करता स्पीकर सर नाव कमिंग टू सिव्हील एविएशन स्पीकर सर सिव्हील एविएशनान एक कोड एफ कंप्लायन्स म्हणून आसता कोड एफ म्हणल्यार कितें जे कोण मोपा सपोर्ट करताले ते म्हणटाले वायड बॉडीड एअरक्राफ्ट A380 B747 हे येतले म्हणून मोपा जाय दाबोली तो येवंक शकना म्हणून आज तो कोड एफ कंप्लायंट मोपा ना आमकां सांगल्यो खबऱ्यो पूण ते 380 गोंया येना कितें रे तो मायकल लोबो स्पीकर सर केन्ना रेव्हेन्यू येवपाक लागतलो हॉलिडे पिरियड म्हणटा तो केन्ना सोंपतलो स्पीकर सर कितलीं सब लायसन्सां पॅसेंजर टर्मिनलाचेर दिल्यांत कितले गोंयचे प्रॉडक्ट्स आनी प्रोड्यूस हांकां आउटलेट्स दिल्या पॅसेंजर टर्मिनलाचेर कित्याक जो गोंयच्यान वता ताणी गोंयची याद म्हणून उरूंक जाय स्पीकर सर इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल जर पळोवंक गेलें आतां एल्टनान सांगलें एरोफ्लोट बंद जाता दाजीन सांगलें क्वेट एअरलायन्स बंद जाता म्हाका दिसता एक सर्वसामान्य मनीस म्हणून की इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल फ्रॉम दाबोली इज ऑलमोस्ट सर्टन टू गो सो आतां हांव मागतां दाजीचें हांव जर भाशण आयकतालो हांव मुद्दाम दाजी म्हाका दिश्टी पडटा आनी ताजी याद जाता कोण म्हणटालो ताजी फाट कित्याक घेता काय म्हणून ताणें म्हणलें आमी इतले कोटी थंय मोडले म्हणून इतले कोटी मोडले म्हण ना बेगमपेट म्हणटा थंय हजारांनी कोटी मोडले आनी जेन्ना हैदराबादचो नवो एअरपोर्ट स्टार्ट जालो बेगमपेट बंद पडलो सो पयशे थंय मोडले हाजो अर्थ तो चालू उरतलो हें कांयच कनेक्शन ना स्पीकर सर सो हांव मागतां आतां चिपी म्हणटा तो व्हडलो एनावन्स केल्लो चिपी म्हणून आज चिपी एक फ्लायट येता 3 दिसान एक फ्लायट येता कोणा कडेन विमानां बी आहा ते हाडून चिपी पार्क करतात खूब जागो आहा थंय कोण येना थंय सुशेगाद एअरपोर्ट आहा तो सो ही परिस्थिती जावंक शकता स्पीकर सर नेक्स्ट स्पीकर मातशें आयले तुमी स्टार्ट केलें कितें आतां मातशें रावा न्ही मातशें पासियन्स घेयात न्ही स्पीकर सर कमर्शियल टॅक्सीस चड उलयना स्पीकर सर एक म्हणल्यार रिगार्ड टू GST गव्हर्मेंट कितें करता हाय GST कलेक्शन करता पूण अशें कितें जाता की GST इज बींग कलेक्टेड बाय द गव्हर्मेंट बाय टॅक्सिंग इट सेल्फ हें जाल्लें आहा चॅक करा तुमी स्पीकर सर गव्हर्मेंट GST गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्टाचेर घालता सर्वीस फीचेर घालता सो लॉजीक कितें सरकार आपलेच कडच्यान पयशे कलेक्ट करता सो GST कलेक्शन वाडलें म्हणटात तुमी स्पीकर सर हांव चड ताजेर व्हडलें उलोवंक सोदना पूण एकूच सांगता गोवा म्हणटा एक ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आनी लिकेज ऑफ GST म्हणटा ती जाता आमी मायसाचें काल रोहन खंवट्यान व्हडलें भाशण दिलें स्पीकर सर आज कितें जाता एक वेडिंग जाता गोंयांत 50 लाख रुपया मोडटात ताजेर GST कितले एप्लिकेबल आहा 8% GST खंय कलेक्ट करता
दिल्ली धपक्याक 4 लाख रुपया तुझे गेले स्पीकर सर कळ्ळें तुका 50 लाख दर मोडले हांगा एक दिल्लीवाल्यान आनी बिलिंग केलें दिल्लीचो सरकार तुजे 4 लाख घेवन गेलो हाका तूं कितें करतलो स्पीकर सर सो वी हॅव टू डू समथींग दॅट द गव्हर्मेंट शूड गेट इट्स रायटफूल शेअर हांव तुका आदार करूंक सोदता की जीएसटीचेर अर्निंग जावचें स्पीकर सर आतां स्पीकर सर प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स हाजेर म्हाका 2 कंप्लेंटी आहा एक डिपार्टमेंटाचेर पयली कंप्लेंट म्हळ्यार एक एम्प्लॉयमेंटाचें कांयच रिकॉर्ड हो डिपार्टमेंट दवरना दुसरें म्हळ्यार आधार कावंटर इतलो त्रास जाता स्पीकर सर जे कोण मनीस आधाराचेर वता बुकींग म्हणटा तें ऑनलायन पोर्टलाचेर धपक्याक फ्यू सेकंड्सान भरता आनी मागीर तुवें लायनीन रावप तुमचो सरकार म्हळ्यार लोकांक फक्त लायनीन दवरता अशें उलोवंक लागता थंय बावडो एक हरीश आमोणकर म्हण आहा ताका मागीर फोन करतकर तो खूब जाणांक आदार करता पूण एडमिशन टायमार लायनी चड स्लॉट मेळपा खातीर लायनी कावंटर बी चड करा मरे स्पीकर सर हें जावंक जाय स्पीकर सर गोवा गॅझेटियर म्हणटा एक विचित्र हें स्पीकर सर तुमी म्हाजें आयकाय हो एक डिपार्टमेंट असो की तातूंत फक्त ऑर्गनायझेशनल स्टॅन आनी बजेटरी एलोकेशनान सगळ्यान धाकटो फक्त 7 लोक आहा ह्या डिपार्टमेंटान आनी गोवा गॅझेटियराचें काम गॅझेट करपाचें नासता तें आमी दिसत तुमकां लास्ट गॅझेटियरान केन्ना पब्लीश जाल्लें 1979 हांव 9 वर्साचो आशिल्लो आतां जालो हांव 53 सो स्पीकर सर 53 मायनस 9 कितले 44 गेले 44 वर्सांनी हें डिपार्टमेंटान कांयच करूं ना बाग तापयल्या सो स्पीकर सर हांवें एक पयलो प्रश्न घाला रिप्लाय पेंडींग आहा की छत्रपती शिवाजी महाराजाचो रोल इन फायटींग द पोर्चुगीज कितें काय म्हणून गोवा गॅझेटियरान सांगचें म्हणून कित्याक गोवा गॅझेटियराचें काम कितें इज टू कीप अ रिकॉर्ड ऑफ गोवाज फ्रिडम स्ट्रगल हिस्ट्री ऑफ गोवा गॅझेटियरान दवरची आसता कंपायल करची आसता स्पीकर सर बट इट मे बी एन अंडररेटेड डिपार्टमेंट आतां तुमी दिगंबर कामतीक बी हाडून ताजो सिनियर लिडर म्हणून ताका गायडन्साक बी दवरात बऱ्याक पडटलें कित्याक सिनियरिटी जाय हातून स्पीकर सर तुमचे कडेन खूब सिनियर लोक आहात पूण ना जाल्यार हो डिपार्टमेंट तसो उरतलो मायकल आसता पळय मायकलाक जाय आसलो आसता स्पीकर सर पीपीपी स्पीकर सर पीपीपीचेर हांव तो पाड पडिल्ले प्रोजेक्ट म्हणून म्हणना मनोहर पर्रीकार म्हणटालो म्हणून फक्त 2 प्रोजेक्ट दाखयल्या एक मोपा दुसरो सॉलिड वेस्ट दुसरे दोनापावल कन्व्हेन्शन सेंटर कदंबा बस स्टँड भारत नेट 2 आयनॉक्स थिएटर आग्वाद फोर्ट आनी एक्झिस्टींग आनी प्रपोज पीपीपी प्रोजेक्टाचेर कांयच बरोवंक ना स्पीकर सर हें कन्व्हेन्शन सेंटर केन्ना जातलें हें हांव एक तुमचे कडेन मागतां स्पीकर सर ट्रेजरी एक हें आहा की पब्लीक डेट गोंयचें हाजी एक प्रिकली सब्जेक्ट तो विसरल्यार दुखता सगळ्यांक आनी ताजे खातीर ट्रान्सपेरन्सी स्पीकर सर जाय हांवें तर आज म्हणलें की लोन म्हणटा तो कितलो घेवप कितलो बर्डन आहा हे जर प्रश्न विचारलो म्हज्या आनी मुखेलमंत्र्याची झगडी जातली स्पीकर सर हांव मागतां की देर शूड बी अ व्हायट पेपर ऑन द टोटल पब्लीक डेट ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट वाय बिकॉज दिस युअर रिप्लाय शोज our public debt has doubled since 2016 on 31st March 2016 it was 11,344.19 crores on 31st March 2024 it will be as per the budget estimates because around 2 minutes it will be 23,971.58 crores speaker sir edo व्हडलो expenditure करून गोंयकारांचें कितें कल्याण जालें हें हांव मागतां एक आनी एक स्पीकर सर डिपार्टमेंट ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्सान एक नवो सिस्टम हाडला की सेंटरा कडच्यान स्कीम हाडपाक तांणी 2 कन्सल्टंट घाल्या एक डाराशॉ कंपनी म्हणून आनी ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट स्पीकर सर हातूंत राष्ट्रीय कृषी विकास योजना 2 हातूंत 433.28 crores आयले म्हणून एक कन्सल्टंटाक तुमी 5,42 लाख दिले स्पीकर सर हांव मंत्री आशिल्लो एग्रीकल्चराचो राष्ट्रीय कृषी विकास योजना म्हणजे आपशें येता आनी तुका हें खबर आसतलें चड कित्याक जाण न्हू स्पीकर सर तुवें 25 October 2020 Chief Minister Pramod Sawant inaugurated the second phase of agriculture bazaar at Ponda Market Subyard. This was done under the Rashtriya Krishi Vikas Yojana. Speaker sir, ICAR an एक document काढलो Vision for Development of Agriculture and Allied Sectors, a way towards making Goa Swayambhurna. Speaker sir, हो जालो January 2021. Once again by RKB by. अरे हे आहा ही स्कीम
ताणें हाडली पूण ताका पयशे दिले. स्पिकर सर कितें पब्लीक पयशे वगीत दिवं नाका अशें करून आयलो तूं आतां आमचो एक चल तुका एक 5 कोटी व्हर म्हणून. हें कितें 5 कोटी मरते आमी 5 कोटी पिटी म्हणून आयकल्यार भंय दिसता. स्पिकर सर म्युजियम आसात स्पिकर सर म्युजियम्स एक बरें म्युजियम जावचे. आमी म्हणटाले की गोंयांत तशें प्रायवेट म्युजियम खंय आहा. बीग फूट आहा, गोवा चित्र आहा, आतां मोग म्हणून आहा. काल हांवें म्हणलें कितें अशें प्रायवेट म्युजियम बियरीचो म्युजियम जावंक शकता, कॅश्यूचो म्युजियम जावंक शकता, कोकोनटाचो म्युजियम जावंक शकता, शुगर केन म्युजियम म्हणून मॉरिशसाक आहा. स्पिकर सर म्युजियम जावचो न्ही म्हणटा तूं जावचो न्ही म्हणटा म्युजियम आसचो न्ही म्हणटा. म्युजियम जावंक नाका अशें दिसता तुका. म्युजियम हांव कितें फातोर्डा व्हर म्हणटा. म्युजियम म्हणटा हांव तातूंत कांय जोड ना, तातूंत कांय खावपाचें ना, कांय कमिशन ना. हें एक गोंयच्या बऱ्या खातीर कोण येता तांकां कितें पळोवंक मेळचें म्हणून. आनी चड करून हांव उलयलां तुमचे ट्रायबलाचेर. एक पॉयंट काडून उलयलां हांव. आनी तुमी हांगा लिडर आहात ट्रायबलाचे आनी तुमचें युटिलायझेशन खंय पावलां तें पळया. आनी ताजेर मागीर परतो प्रश्न केलो जाल्यार मातसो एलाव करा. आनी एलाव करना जाल्यार हें सारकें जावचें ना. यू विल बी डुईंग इनजस्टीस टू युअर ओन कम्युनिटी. स्पिकर थँक्यू. विरोधी पक्ष नेते युरिया रिमो. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, speaking on the finance department, Anna, let me begin, Speaker sir, by saying that finally all the talks of the implementation of the budget, the proposals जे आमी आतां votinga घाताय, and Speaker sir, जे सगळे grants आहे, this will all depend and they will be all stuck on the gates of the finance department. Now, Speaker sir, what will happen, when it will happen, केन्ना हे proposal जे मांडलाय, जे इतले मुख्यमंत्री योजना आहे, जे सगळे रस्त्या फायल आहे, सगळे आहे, हे सगळे फायनान्सान म्हाका दिसता हुंय ना हुंय उता. Now, is this only for the opposition, this step madali, or whether this is for everyone? कित्याक Speaker sir, जे आमचे जे फायल आहे हुई ना हुई, दिस इज द ऑपोजिशन व्यू, हुई ना हुई क्वेरी काटाय, बारीक बारीक क्वेरी काटाय आनी फायल फायनान्स डिपार्टमेंटान एशी तेशी नाचोता. And the Speaker sir, is this the beggar my opposition policy for the opposition MLAs? Or it is also believed that there are several ruling MLAs also saying that the file thenge je hai te सगळे फायनान्स डिपार्टमेंटान उतमू. आतां स्पिकर सर हें समज सारकें जालें जाल्यार वी आर इन अ डीप प्रॉब्लम. स्पिकर सर, स्पिकर सर, जे अप्रुवल आनी पब्लीक वर्क्स जे आहाय दे आर ऑल विथहेल्ड, बट अप्रुवल्स जे इव्हेंट जावपाक जाय आनी पब्लीक रिलेशन्स हांकां ताबडतोब रात्यां भितर, वरां भितर, मिनटां भितर हांकां म्हाका दिसता अप्रुवल मेळटा. स्पिकर सर, स्पिकर सर, एक मुखेलमंत्रीक हांव सांगपाक सोदतां, कित्याक हे पोस्ट फॅक्टोचे जायते हे हावजांत हेजो उल्लेख जालो. नाव पोस्ट फॅक्टर, रादर देन बींग अ थंब रूल, it has to be only during an urgency. There is a calendar of events. The Chief Minister is not new in his chair. He understands that what are the events, why are these events. We request the Honorable Chief Minister that जे post facto जाता, practically everything is post facto. Speaker sir, आमकां post facto approval इतलो दाड मेळा. आनी Speaker sir, आज जेन्ना accountability होईना, I think the Chief Minister needs to look at this very seriously. Also, Speaker sir, only one, I would request the Honorable Chief Minister, one particular pension, जे म्हाका दिसता हे seafareraचे. तुवें सांगला की दुसरे जे तुमचे स्कीम आहे तो एक वर्सान तू रिन्यू करता. बट स्पिकर सर, आज हे सी फेरर भाव, दे हॅव कॉन्ट्रिब्युटेड इमेन्सली. इतले फॉरेन एक्सचेंज तेमी हाडा, इतले म्हाका दिसता कॉन्ट्रिब्युशन इज टू द स्टेट ऑफ गोवा. आज तांकां जेन्ना तूं हे पर्मनंट म्हणून तुवें उतो समज तुवें सांगलें ओ लोकसभा होवन तूं रावता सांगपाक काय कितें नेक्स्ट सेशनाक सांगतलो, तेज्या होवन तूं पयलो सांग, कित्याक हे दे केम एंड दे थँक्ड यू. सो स्पिकर सर, हे सी फेररांक म्हाका दिसता जो अन्याय जाता हो ताबडतोब म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन हे स्टेप्स घेवपाक जाय, स्कीम पर्मनंट करपाक. स्पिकर सर, इन द फायनान्स डिपार्टमेंट आय वूड ओनली लायक टू पॉयंट देर आर सेवरल लूप होल्स, एंड जे रेव्हेन्यू आहे ते म्हाका दिसता वी नीड टू लूक एट हाव टू
curb these loopholes. जे CAG Speaker Sir, जे म्हाका दिसता हे budgetary provision जे मुखेलमंत्रीजीन जे मांडला, it is 238650 lakhs. Speaker Sir, which is, he's made it at 12.67% over his revised estimate. I had raised several, during the budget speech, several queries with whether we can rely on these figures, because Speaker Sir, the figures of Government of India che hai and the figures of the state government, there is a lot of difference. Whether he was in his limits of FRBM, he said yes, he is. स्पीकर सर, आज प्रश्न ऐसा हा की जे फिगर आमकां प्रोवाइड केले तेजे वेदर वी कैन बेस आर रेवेन्यू सरप्लस और रेवेन्यू डेफिसिट और वेदर दिस इज ऑल जस्ट अ होक्स. स्पीकर सर, ये फायनान्स डिपार्टमेंटान दोन मेन डिपार्टमेंट जे आहाय, दॅट इज वन इज EDC एंड वन इज GSIDC. आनी स्पीकर सर, जे म्हाका दिसता जे CAGन म्हाका दिसता एक दोन हांव क्वेरी सांगपाक सोदतां. The Finance Department had entered into an MOU with the Bank of India for providing house building advance to the state government employees, which expired in 2015. Now, Speaker Sir, the government at that time did not renew the MOU, nor did it accept the lowest rate offered by the State Bank of India. But Speaker Sir, they preferred to pay at the rate of 10.20%. Speaker Sir, this resulted in a loss, Speaker Sir, of crores of rupees. Speaker Sir, the government needs to inform that how this lapses, there are several lapses, that how is he going to settle the same. Speaker Sir, जे CAGचो report आलो ending 31st March 2020, it has pointed that EDC Limited had allotted a plot to Hindustan Hotels and on a lease for construction of the hotel building. The plot, Speaker Sir, was subsequently a transfer to the transferee twice. But Speaker Sir, none of the transferee made any investment for completion of their project and the plot remained unused for several decades. This shortfall, 5 crores inga, Speaker Sir, because of the second transfer, there's a shortfall of 5 crores. Now, Speaker Sir, आज जे ये ऋण पावला प्रत्येक गोंयकाराचे जोड 24,000 हे टोटल जे ऋण आसा, प्रत्येक गोंयकाराचे 1,70,000 ऋण आसा. आतां स्पीकर सर, हे फिगर चोयल्यार म्हाका दिसता भिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, जे म्हाका दिसता ऑस्टेरिटी मेजर्स म्हणून आमचे मुख्यमंत्रीन एट द एंड ऑफ द फायनान्शियल इयर एक सर्क्युलर काडलो. Let us, Speaker Sir, reality kiti of the finance department. We need a white paper. Is there white paper? Let the figures be clear. Why should we hide? Why should we say that we are out of the FRBM limit? Let us face it. Reality is reality. Speaker Sir, जे म्हाका दिसता finance department and प्रत्येक मंत्रीच्या वाड्यान, especially I keep on saying that the social welfare department जे आसा, या departmentak सुबेज म्हाका दिसता they have to be given extra financial aid, because if you look, Speaker Sir, at the number of social welfare schemes or the जे benefit घेता ते वाडवता आहा. somehow हे लोकांचे बारीक जनताचे पयशे म्हयन्याक 2,000 मेळटा, लाडली लक्ष्मी, हे म्हाका दिसता हुंय ना हुंय DSS scheme, गृह आधार, there is a delay. Why there is a delay? Everyone knows it. It is because of the finance department. Speaker Sir, many projects by the GSIDC or several other projects, Speaker Sir, Tinga Magadista, they are pending for so many years. They have to be completed. मुखेलमंत्रीन म्हाका दिसता जे बजेट स्पीचीन एक कुंकोळच्या गांवांत हेल्थ सेंटर जातलो म्हणून अनाउन्समेंट केलें, हेरिटेज विलेज म्हणून अनाउन्समेंट केलें, बजेटान प्रोविजनू ना. मुखेलमंत्री कडेन हांव मागतां, कित्याक तेणें हे भाशेन जायतें प्रोविजन केलां, पूण वेर वील द फायनान्स कम फ्रॉम? द चीफ मिनिस्टर, स्पीकर सर, नीड्स टू एक्सप्लेन. नाव स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन द मायन्स डिपार्टमेंट, आतां जे आमचे हिंगा ह्या हावजान जेन्ना मायनींग कोणें बंद केलें,
म्हाका दिसता मनोहर पर्रीकर जे आदले आमचे मुखेलमंत्री आशिल्ले तेणे ओपनली सांगलें की आपूण मायनींग बंद केलें. आतां 10 वर्सां जालीं, 10-11 वर्सां जालीं स्पीकर सर. सगळ्यांक एक आशा आहा, लोकांक एक आशा आहा की हे मायनींग स्टार्ट जातलें म्हणून. आतां स्पीकर सर केन्ना जातलें? आमकां जवळ जवळ आतां 1 वर्स 7 म्हयने जाले. मुखेलमंत्री सांगत आहा भिवपाक गरज ना, मायनींग स्टार्ट जातलें म्हणून. आज म्हाका दिसता ही हॅज टू ऑल्सो कम क्लीन on how and when and why will mining start, Speaker sir. Because Speaker sir, जे 800 crore जे GST deficit ha, he has said that he would make it by the mining जे income येतलो 1156 crores. आज जवळ जवळ 4 म्हयने जाले स्पीकर सर. हुई आणि केन्ना हे मायनींग स्टार्ट जातले. स्पीकर सर, जे I feel that this government has failed to maintain transparency in the e-auctioning of the mining blocks. I will come in detail on this. Speaker sir, जे recovery जावपाक जाय आसले from several outstanding dues आशिल्ले in the mining department, whether they have been recovered, the Honorable Chief Minister needs to come clear. Speaker sir, जे mining dependent, हिंगा जायते म्हाका दिसता आज मायनींग डिपेंडंटाचे आमचेले भाव येयलो आहाय. तेंगेले जायते प्रश्न आहाय ते येता हांव तेजेर. स्पीकर सर, आज स्टार्ट जातलें, फाल्यां स्टार्ट जातलें, हो तियात्रा भाशेन जाला स्पीकर सर. केन्ना जातलें स्पीकर सर? तूं आमदार जालो, मंत्री जालो, तेज नंतर मागीर मोदें 5 वर्सां आदीं तूं आसूं ना, पूण तुवें आयकलां आसतलें, तुजे लागीं येयलाय आसतलें, पण तुम्ही आश्वासन दिलां आसतलें न्हय, अरे बाबा कोतले म्हूण. केन्ना हें स्पीकर सर? केन्ना हें कॉमेंस जावपाचें? स्पीकर सर, जें म्हाका दिसता डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड, द पर्पज ऑफ दीस डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड वॉज बेसिकली टू बी यूज फॉर द वेलफेअर विदिन द मायनींग बेल्ट. बाब सुभाष फळदेसाय, ही इज फ्रॉम द मायनींग बेल्ट. आय एम नॉट शुअर how much of this district mineral fund has been used for the upgradation within the mining belt. Now, Speaker sir, coming back to the e-auction, Speaker sir, I have the information of that the last e-auction last of 8,59,496 tons, it took place on the 8th, 9th and 10th of May. 3 म्हयने जाले Speaker sir, auction जावन. Why are the results of the e-auction not declared till now? Why are they pending? कित्याक 3 म्हयने स्पीकर सर हांकां पास केल्लें, फेल केल्लें कांय खबर कोणा स्पीकर सर. पास जाला, फेल जाला, कित्याक स्पीकर सर? मुखेलमंत्रीन हेजेर म्हाका दिसता जबाब दिवपाक जाय. स्पीकर सर, कमिंग टू जे आमगेले गोंयकार भाव आहाय जेंकां एम्प्लॉयमेंट, जेन्ना मुखेलमंत्री 2019 हिंगा विधानसभेचे जेन्ना एक सेशन जाल्लें त्या वेळार he had given an assurance to the house that the jobs of the mining workers will be secured and they will be given preference when mining operations in the state will resume. आज जे गोवा माइन वर्कर्स युनियन, सकाळी उल्लेख जाल्लो स्पीकर, तेंगेले एक युनियन आहा आनी जवळ जवळ 350 हे भाव आहाय. आज जेन्ना मुखेलमंत्री सगळ्यांक सांगतालो की बाबा हे वर्कर घेवपाक सोदताय म्हणून, पूण तांकां ही कंपनी जे आहा ते ट्रान्सफरा ते आयकनाय म्हणून दूख म्हाका दिसता सांगपाक स्पीकर सर. दीस अपॉन एम्प्लॉयमेंट जे क्लॉज दीस वेदांता इज सेइंग दॅट दे कॅन बी ट्रान्सफर्ड एनीवेअर इन द कंट्री. सो तेंचेर हो अन्याय कित्याक स्पीकर सर? जेन्ना गोंयकाराले ही मायन्यो, द रिसोर्स बिलोंग्स टू द स्टेट ऑफ गोवा, कित्याक भायले लोकांक प्रायोरिटी दिल्ली स्पीकर सर? आनी जे ओरिजिनल आमगेले गोंयकार भाव आहाय, ट्रक ओनर आहाय, हे सगळे जे मायनींग कंपनीक आहाय, हेंकां कित्याक प्रायोरिटी ना? मुखेलमंत्रीन म्हाका दिसता ही प्रायोरिटी घेवपाची गरज आहा स्पीकर सर. कित्याक त्या सर्विसीस नीड टू बी कंटिन्यूड. अरे तांकां जेन्ना मायनींग बंद जाल्ल्यो तेन्ना तुमी स्कीम कार्ड पयशे दिल्ले, आनी फोटोयताय आनी कांय ना, ट्रान्सफर कोण हुंय धाडाय. आतां आमकां स्पीकर सर, तूं स्पीकर आहा, आतां तुका कांट स्पीकर लोकसभांत वयलो, घोडे तुका बरें दिसतलें, दुसऱ्या घोडे बरें दिसपाना. अरे यू हॅव टू हॅव योर डेली ब्रेड इन ऑर्डर. आतां तेंगे भुरगीं आहाय, दे आर डिपेंडंट, आनी तेजे इलेक्शन जिखले मरे तुमी, मत गायले तेम तुमकां. आज
म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन हो सारको इम्पॉर्टंट गरजेची वस्त कित्याक मायन तो सांगता ते भाशेन 3 म्हयन्यान स्टार्ट जातले 6 म्हयन्यान स्टार्ट जातले हे जे आमगेले भाव आहाय तांकां पयलीं गोंयकार आमचे जे भाव आहाय हांकां प्रायोरिटी मेळपाक जाय स्पीकर सर जे म्हाका दिसता हे 9 ब्लॉक मायनींग ब्लॉकाचे जे 9 ब्लॉक ऑक्शन जाल्ले हांकां what is the job security given to the existing mining workers आणि ट्रक ओनर्स जेंकां हे ब्लॉक दितले ते कंपनी कडेन गोवा सरकारान कितें बरोवन गेलां कितें गेलां की आमचे गोंयकार भावाक ते घेतले म्हणून स्पीकर सर जेन्ना ई ऑक्शन हो प्रोसेस जालो स्पीकर सर I have a reply star LQ 12A 28 March 2023 and speaker sir is important the whole process of the e-auctioning of mines now they state that the quantum and the quantity of iron ore resources is taken from the previous available records of the erstwhile mining leases and no separate studies conducted for the same म्हणजे हें कितें हिंगा स्पीकर सर कोलोनियल मायंडसेट उरना हे जे म्हाका दिसता रिकॉर्ड जे आहले ते टायमार पुर्तुगेजाचे जाय थिंगा जे यूज कोताय जाय थिंगा म्हाका दिसता पुर्तुगेजार इरेडिकेट करपाक सोदता स्पीकर सर वॉट आय एम ट्रायंग टू से इज दॅट which are the previous available records you place it based on what in which year and how can the government rely on the data which is years and years old tungele data kainch na this is the reply you all have given to me speaker sir as per the supreme court order je supreme court order an sangla ki the cap for extracting iron ore is 20 million tons of ore per year and as per the government records the existing available ore tenge record ha te bashi it will get exhausted in the next 8 to 9 years आता मुखेलमंत्रीन म्हाका दिसता कितें आतां स्टार्ट केलें मरे अरे 15 मिनटां जाती थिंगा आतां स्टार्ट 20 मिनट जाली स्पीकर सर एकू गेला सद्या हेचे आहे एक हय बरें तें सांग माय स्पीड मार सांग ना तो स्पोर्ट्समॅन मरे आमी स्पोर्ट्समॅन आतां स्पीकर सर नाव जे हे मायनींग लीज आहले स्पीकर सर वाय आर दे गिवन एन एक्सटेंशन फॉर 50 years if the government knows that the mining lease is as per the cap of the Supreme Court जे 20 million ton आहे तेज प्रमाणे 8 वर्सां कापार जातले जाल्यार 50 वर्सां कित्याक स्पीकर सर तांकां दिलेले आहे स्पीकर सर another question to the honorable chief minister हे इलिगल मायनींग म्हणून हे बंद पडलें जे त्या वेळार मनोहर पर्रीकरान बंद उडयलें अकॉर्डिंग टू हिम स्पीकर सर 38 million tons आमकां Speaker, cap sir, आशिल्लो. Let me talk. Sir, I'm on point of order. I'm on point of order. अरे स्पीकर सर हे मायनींग बंद पड म्हणून Mining कित्याक बंद पडलें? न्यूजाचेर उलयले तो रिपोर्ट तुवें चयल्ला स्पीकर सर आपूण बंद केलें म्हणून CNN IBN हेचे उलयले ना तो आपूण बंद केलें म्हणून काय सांगना हांव तुका अगेन्स्ट करना हांव फॅक्ट सांगता 38 million tons कॅपिंग आशिल्लें 52 million ton काडलें सगळे कडेन चावस जालो हय हय बरें सो लेट मी टॉक नाव सगळे कडेन चावस जालो देर वॉज अ डिफरन्स म्हणजे ज्यो बोटी येता थंय भरिल्ले मायनींग आनी रॉयल्टी पे केल्ले मायनींग डिफरन्स आयलें कोण एकटो करचो ना ताचे बोटी भरिल्ले कितलेशेच चड जाता आनी रॉयल्टी केल्ले मायनींग डिपार्टमेंटाक कमी मेळटा हाचे वयल्यान इन्क्वायरी आय अंडरस्टूड स्पीकर सर रिकवरी जाली तुमची बरें रिकवरी जाली सर जे मंत्रीन सांगलां आतां म्हाका सांगपाक जाय स्पीकर सर जे पार्टिसिपेट जाले इलिगल मायनींग जाले आतां वेदर आय हॅव बीन प्रोवायडेड विथ अ रिप्लाय ऑफ दोज लीज होल्डर्स आनी मायन ऑपरेटर्स whose name appeared in several reports as well as those what आमचे मंत्री सांगता ते सारखे इलिगल जाल्ले मू जायते आहाय आता हे आयक स्पीकर सर वेल when their names have appeared
has defaulted on payments of revenue to the government and whose names have appeared in the report prepared by the chartered accountants, how were they allowed to participate in the e-auction? When they were defaulters, why did they participate again? And how have you allowed to participate? जे मंत्री सांगता सारक सांगता इलिगल समोर जाल्लें ते वेळार मायनिंग बंद केलें पण हे टायमार कितको ऑक्शनात ते पार्टिसिपेट केलो. What guarantee is there that these leaseholders will not default again? Speaker sir, जे CAG नु ह्या वेळार CAG न query काडय ते हांव highlight कोना. Speaker sir, I would like to place this on the table of the House to the Honorable Chief Minister. This is with worth of crores of rupees of जे म्हाका दिसता 26 crores हे फिगर हांव घालता. Speaker sir, 126 crores पासून रिकवर जालें नाही. Speaker sir, जे एक्साइज डिपार्टमेंटाचे उलयतना Speaker sir, जेन्ना एक्साइज डिपार्टमेंटाचे उलयतना this department seems to have their own laws. तेंगेले own कायदे आहाय Speaker sir. आणि the working of this department and the leakages are out in the open. केसली इन्क्वायरी पयली कोणा आसतना पयले 2 दिसान फिगर येलो 30 लाखाचो म्हाका दिसता की एक हे scam aha म्हणून. Now, Speaker sir, this scam was first exposed by a newspaper. It came on the GOA every day मुळे पेपराचे हे येल्ले. आणि I compliment the journalists for this investigation. Speaker sir, जे हे answer हांव सांगोतें जाय about this. Now, to my reply, Speaker sir, LAQ sub-question C, it states that the excise department, ये department जे हा, it adopted to e-payment, online payment, digital mode of payment as per vision of the Prime Minister from 2014. हे मान्य करतो that all these payments were online from 2014. CM ओइमो मोठा. Now, Speaker sir, the reply D, it says that no cash transaction are being accepted from this Department of Excise. Now, you say that in my reply, it reveals that 76 cases regarding renewal of excise license without payment of renewal fee from the government treasury occurred between 2017 to 2022. Now, what I want to ask the Chief Minister, you say there is an online payment mode, there is no cash mode. जाल्यार 100 वर्सां तुगे डिपार्टमेंटान ऑनलायन पयशे मेळटाय म्हूण खबर ना, मेळनाय म्हूण खबर नासलें. कित्याक तुगेलें डिपार्टमेंट सायलंट आहलें स्पीकर सर? स्पीकर सर, हें म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान हेजेर एक व्हायट पेपर हें जें हें तुमी सांगिल्ले ते भाशेन इट इज अबाउट 27 lakhs with 2% per month जें केलां तें स्पीकर सर हेजेर एक व्हायट पेपर म्हाका दिसता गरजेचें. कित्याक दिस लुक्स लायक अ multi-crore scam, Speaker sir. Speaker sir, there are also several queries जे म्हाका दिसता the CAG has pointed out. हिंगाय आहाय. In the month of 31st March 2020, एकू point out कोता स्पीकर, दुसरे आहाय ते हांव I will place it. Speaker sir, the policy for minimum production and allowable wastage on production of malt spirit was not framed by the government timely. The production of malt spirit involves a process of grinding, milling, mashing, fermenting and distillation to produce fresh malt in MFS. Other speakers, this production has resulted in production losses. And speakers, in fact, only the state of Maharashtra and Karnataka had identified such percentage of processes of land and notified the same. Speaker sir, ये excise department an तुकाय खबर आहा, सगळ्यांक खबर आहा की हे चलता म्हणून हे रेक्टिफाय जावपाक जाय. आनी मुखेलमंत्रीन जेन्ना मान्य केला की डिपार्टमेंटान एक स्कॅम चल्लो म्हणून जाल्यार ही हॅज टू कम आउट विथ अ व्हायट पेपर. स्पीकर सर, जेन्ना ट्रायबल वेलफेअराचे उलयतना हे नोटिफाईड शेड्यूल्ड एरिया हे इम्पॉर्टंट स्पीकर सर की हांवें एक क्वेश्चन घायिल्लें 1B which was asked that there are no scheduled areas notified in the state of Goa and the tribes population in the state of Goa. ये किती हाँ काम होतं गेले तेंगे आंसर किती आहे की the tribes concentrate in a particular specified area and hence it is not
possible to identify and notify the scheduled areas. My eyes, Speaker sir, criteria magili. What is the criteria for identifying them? They said that the declaration of the scheduled areas in the state is the preponderance of tribal population which should not be less than 50%. 50% aspect they to declare that. Now, Speaker sir, government has a gazette in the year DTW Stat 2014-15-1/7834. It states that KLOC in Murmugaon, Speaker sir, this has 50.18%. Speaker sir, why has the government failed to notify KLOC, Speaker sir, as scheduled area? आज म्हाका दिसता दुसरे आमदार उलयले, this government, Speaker sir, has failed to utilize the central and state fund under the welfare of tribals. आमगे आंबावल गांवां कितले ग्राउंड आहे मरे, कितले ट्रायबल आमगेले भाव आमचे बरे येते, आमकां कांयच सुविधा ना, Speaker sir. But I have a reply. It says that LAQ 130, it states that 15.95 crores of central fund and 663 crores of state funds are unutilized. Utilized to kelna, Speaker sir. Speaker sir, political reservation an inga sogle uloile. Our माननीय मुख्यमंत्री कडेन मागोता कित्याक let us not make injustice to them. He has agreed to take a delegation. And I believe that he should declare this before Lok Sabha polls. नाल्या उठा भाशेन आनी आंदोलन जातले, Speaker sir. म्हाका खबर आहा, हांव सांगेच्या गांवांत भोंवलो आहा, आमचे ST भाव जरी तर एक थांब समज ते दोले की boycott कोतले, then they will definitely boycott to exercise their rights. They have threatened, Speaker sir, to go on the road. And I believe that you should take initiative. There is no one better than you to start and take this delegation with Honorable Chief Minister. Am nakai, no problem. Tumo say, pun te kon maga dista result Mukhyamantrin sangpak zay. At the same time, Speaker sir, the government has failed to implement the Forest Right Act of 2006. They have failed to implement that. Scheme hai in your performance budget, which are good, but I want to ask the Honorable Chief Minister that how many post-matric scholarships were granted during the year 22-23 for the tribal welfare? How many NGOs have been given financial assistance to run normal school under the scheme to the tribal welfare? How many candidates have been given financial assistance to the ST students for nursing courses? Speaker sir, how many students have been given benefits for the Vidya Lakshmi scheme? आता एक scheme तुमगेली जे म्हाका दिसता Atal Asra, it is a good scheme. And म्हाका दिसता I thank the Chief Minister for it. Bab Eltanacha constituency, most of the benefits have been taken place, but this provision needs to be increased for the benefit of the ST population, Speaker sir. Speaker sir, speaking on civil aviation, Speaker sir, jenna civil aviation ache uloitna, I right from the day poilench I ek supplementary Mukhyamantri kello jenna amdar zala poiloch, and he had appreciated it. And I stand by what I say, that Dabolim Airport will be the next ghost airport. I stand by what I say, and I believe that the Honorable Chief Minister, everyone wants it. Maybe even the Chief Minister wants it, everyone wants it. But Speaker sir, as the saying goes, if wishes were horses, beggars would ride. Speaker sir, you might take a delegation. You might take a delegation to the central government. But Speaker sir, what is needed is that we need a marketing plan. Well, so there, Speaker sir, as I say, Speaker sir, पयल मुटाले जेन्ना हो मोपाचो प्रश्न येयलो त्या वेळार मुटाले की डिफेन्स कॉपरेट कोनाय म्हणून. पयरच्या दिसाक मुटाय की डिफेन्स आनी कॉपरेट कोताय. पयल मुटाले ना डिफेन्स हेच कोतले तेच कोतले मोपा जायो हो एअरपोर्ट बंद जातलो म्हणून. स्पीकर सर, इफ यू सी, अरे स्पीकर सर दोन तीन उलय. स्पीकर सर, अरे म्हाक आम 35 मिनिट्स जाले. 35 एक और दिव म्हाका स्पीकर सर. ना 40 मिनिट जाले. स्पीकर सर, जे फेलियर ऑफ दिस 5 मिनिटांवर विषय सोपयात. नाही स्पीकर सर, ये आम तुम्ही हे दिनाय स्पीकर. तू ते डेट सगळ्यांनी टाइम डिवाइड करून घेतलेला आसा सगळ्यांनी. Now, Speaker sir, see that the Mopa airport, it doesn't have a Cat 3 equipment.
Now, Speaker sir, what I am trying to say is that from point A to point B, Ada Jenna, you go from Goa, the shortest form to go to Europe seems to be via Qatar Airways. So Qatar Airways, Goa, Doha, Doha, Atlanto, you can travel all around the world. So most of these airlines, because I am saying that most of the airlines have shifted their base to Mopa. Now the reply from the government, how serious it is about Dabolim. They say that they have done no study as per my reply number 5B. They say that this falls under the purview of the Airport Authority of India. Are, if you all want to save Dabolim, the coexistence, there should be some study. There is no study. International Civil Aviation Organization said at the start that it is not feasible for two airports to be within such close proximity. Nowhere in the world it did. That time our Movin Gudin Mulla Melbourneच्या गावात तीन रनवे आहे. स्पीकर सर, Movin आमचे senior member आहे, जे मंत्री आहे, he saying that GMR is, there's a threat, means either Dabolim has gone or GMR have not met Movin Gudino. Speaker sir, जे detailing आहे, जे detail आहे, there is no record of the air traffic and cargo as per the reply. There is no details of the revenue generated, Speaker sir, by this airport. Speaker sir, हे म्हाका दिसता notification 2000 येयल्ले. त्या वेळार it was said, during the BJP tenure एक letter आल्ली, he said that this will not continue म्हणून possible ना म्हणून दोन airport. But Speaker sir, 2010 जेन्ना काँग्रेसाचो सरकार आल्लो त्या वेळार एक लेटर येयल्ले की बाबा दे विल मेक बोथ दीस एअरपोर्ट्स दोनी हे जातले म्हणून. I request the honorable chief minister, because most of the charter aircrafts, most of them आमगेले जे एल्टनान सांगलोले तो चार्टर एअरक्राफ्टार भोंवपी मनीस ते चार्टर एअरक्राफ्ट जावं TUI एअरवेज जावं दुसरे एअर इंडिया जावं इंडिगो सगळे शिफ्ट जाले. हे काबार स्पीकर सर भोंवपी तो स्पीकर सर हे म्हाका दिसता स्पीकर सर हे बंद जावपाक जाय. हे हो जो प्रयत्न आहा मुखेलमंत्री, इफ यू डोंट कम आउट विथ प्रॉपर इकॉनॉमिक्स फॉर Dabolim which slowly die a slow death. स्पीकर सर वाइंड अप करा कमर्शियल ओय कटेल कोत्रे हांव थोडे पॉइंट मारता. स्पीकर सर, this failure जे आमी मुखेलमंत्रीक सांगलोलें की जे commercial taxes आहा about GST, and there was a report of जे casino जे हिंगा आहाय, whether it could be a 10,000 crores, you will get a lot of revenue from that. This मुखेलमंत्रीन सांगला, he would tell his department. I don't know when this report would be placed, because this has been not raised by me. This has been raised by the Director General of Service Tax. It is a report that 10,000 crores Goa and Sikkim could be the place where 10,000 crores fraud जावपाक शकता म्हणून. So much revenue you can get from it. You kindly, Speaker sir, look into that. Commercial tax ani ay uleina. Speaker sir, coming to the public-private partnership. Speaker sir, ye maka this government has failed to keep transparency. Now, जे government and सरकारान promise केल्लें की एक convention center on the 50th IFI, you said that you would make this convention center. Today, it is the 54th IFI. Speaker sir, where is the convention center? And Speaker sir, in the performance budget 23-24, it reveals that the termination letter is issued to the successful bidder of the convention center on 6th July 2023. This means that this much-hyped convention center is laid to rest by the government. Speaker sir, the performance budget also brings to fore that the PPP department has been told to provide land holdings to the Sanjeevani sugar factory for the development of truck terminus. आता ते शेतकार भाव आहे म्हणते का इथेनॉल फॅक्टरी कोराय म्हणून ते थिंग स्ट्रायकार बसले. अरे तेंगे आम ऐकना जाल्यार कोणागे आयकतले स्पीकर सर? हे कितें चल्लां स्पीकर सर? स्पीकर सर, दोन पॉइंट उलयता. दोन पॉइंट. स्पीकर सर, speaking on the treasury and the accounts administration,
Now, Speaker sir, I would like to bring to the notice of the Honorable Chief Minister that no small denomination, 50 रुपया stamp paper, difficult जाता लोकांक, चुकून मेळपाक 100 रुपया दिवपाक पडे. Speaker sir, जे म्युझियम आहा, म्युझियमाचे उलयतना. Speaker sir, now this government has failed to construct a new museum. The museum should showcase the full culture and heritage of state. Currently, museum जे आर्टिकल आहे म्युझियमाचे ते दोलय थिंगा आदिलशाह पॅलेसीन जे पयली विधानसभेन थिंग जाता थिंगा स्पीकर सर आणि हे हेरिटेज बिल्डिंग म्हणून जेका स्मार्ट सिटी अंडर 22 करोड दिले. पयले दिसा हांवें सांगलेलें की ते बिल्डिंगी स्ट्रक्चरल रिपोर्ट केला काय वय मुटाले दित मुटाले अजून दिल नाही. ते बाबा म्युझियमा आमगे उतले थिंगा ते मांदोवीन वयतले. म्हाका दिसता हेजेर लक्ष घालपाक जाय. स्पीकर सर, speaking on planning and statistics, just a few briefs. I would like the Chief Minister to say that it looks like there is a failure to implement the budget announcements. There is no data on inflation, on statistics, on unemployment in this department. There is no data on the feasibility of airports of Mopa and Dabolim. There is no data available on this, Speaker sir. Speaker sir, speaking on legal metrology, हो एक important subject because this, Speaker sir, म्हाका दिसता जेन्ना आमी एक प्रश्न केल्लो त्या वेळार जे वे ब्रिज आहे ते वे ब्रिजीचे केन्ना म्हाका दिसता हे स्क्रुटनी जाल्ली केन्ना तेंगे टायट्रेशन जाल्लें खंयच वेळार जाल्लें कित्याक हे वे ब्रिज म्हाका दिसता दिस गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड टू रेग्युलेट देम. हाव एंड वेन वॉज द लास्ट दे वर रेग्युलेटेड. आनी स्पीकर सर, जे स्ट्रॅटेजीक लोकेशन आहे कित्याक आमी प्रश्न केल्ले मुखेलमंत्री कडेन की बाबा जे एक कुंकोलीम इंडस्ट्रियल इस्टेटा भायर जे इतले कॅशान ट्रान्झॅक्शन जाता थिंगा एक गव्हर्मेंटाचो वे ब्रिज जाय म्हणून कांय जालें ना. स्पीकर सर, प्रायवेट थिंगा येताय वयताय सगळी कॅशानू जाता. स्पीकर सर, लास्ट आनी आहले उलोवंक ना टायम ना एक वर उरलें हांव लास्ट ऑदर किती रे 45 मिनिट्स ओवर. स्पीकर सर, एक जे गोवा गेझेटियर म्हणून ते काढा. स्पीकर सर, आय हॅव बीन गिवन टू अंडरस्टँड दॅट द हिस्टॉरिकल प्लेसीस आणि कितें हितू दे वील मेंटेन इट मो एंड आय हॅड रेस्ड दीस इशू. जे सेंटिटी ऑफ दीस हिस्टॉरिकल प्लेसीस हे मेंटेन जावपाक जाय. लोहिया मैदान, चिफ्टन मेमोरियल, जे पत्रा देवी, हे सगळे हेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो. म्हाका दिसता आय होप दीस इज इन द गोवा गेझेटियर. आणि जे प्रोविजन मुखेलमंत्री तूं आसूं ना जे बाबा तुवें सांगला की कुंकोळच गांवांत एक हॉस्पिटल येतलो आणि चांदोज गांवांत एक हेरिटेज विलेजचे प्रोविजन नाही ते प्रोविजन तुवें करचें. थँक्यू. मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, ऑपोजिशन लिडराचें एक वर भाशण ऐकलें आणि सगळ्या जाणांनी आपले वेगवेगळे ह्या डिमांडाचेर उलयतना विशय उलयले. बट सगळ्यात पयलीं फुडें वयता आसतना बाब विजय सरदेसाय हाणें पर्टिक्युलरली डायरेक्ट आरोप केलो तो पयलीं हांव खोडून काडटां नाल्यार तो खरो जावन उरतलो. धाराशिव कन्सल्टंट वीच अपॉयंटेड बाय डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स त्यांनी 5 कोटी दिले म्हटलें. ताका एकूय पयसो दिवंक ना. सक्सेस फी बेसिसचेर ताका अपॉयंट केला. तो जे प्रोजेक्ट फंडिंग्स गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान गव्हर्मेंट ऑफ गोवा खातीर हाडटले ताचे 1.8% फीज ताका मेळटली. ती ताका टील डेट फक्त DPR रेडी करपा खातीर 5 लाख रुपया फक्त दिवपाक जाय. तेय बी दिवंक ना. बट तो सांगून गेलो 5 कोटी दिले म्हणून. कारण आमी एकदां हावजान उलयता तर तांकां मागीर खरें दिसता आणि फाल्यां ते म्हणजे प्रिंट करून छापून हाडूं शकता दाखोवं शकता म्हणून हांवें क्लॅरिफाय केलें आनी कांयच ना. बाकीचे 5 कोटी रुपया दिवंक ना ते बी सांगता हांव. आनी दिल्या म्हणून खंय आसत जाल्यार म्हाका दाखय परत एकदां. 5 DP धाराशिव कन्सल्टंट डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स दिवंक ना. तुका तें सांगता हांव ताका DPR रेडी करपाक फक्त 5 लाख रुपया दिवपाचे आसा. 5 लाख रुपया ते दिला आन्सर तुका तशें दिला 5 कोटी म्हणून दिला जाल्यार म्हाका आन्सर दी ना म्हाका धाडून दी ते आन्सर हांव पळयतां. बट 5 लाख DPR रेडी करपाक ना सबमीट करपाक 5 लाख DPR रेडी DPR रेडी करपाक
आणि प्रपोजल फायनान्शियल असिस्टंट मेळटकर 1.84%. बरोबर. ते जाता 1.84%, 5.42 crore जाता. टील डेट एक सुद्धा पैसो दिवंक ना. आफ्टर ताका म्हणटात सक्सेस फी 1%. सक्सेस फीज. सक्सेस फी टील डेट म्हणजे अजूनही पैसे ते जेन्ना गव्हर्मेंटाचे 100 कोटी रुपया जेन्ना गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान येतले तेन्ना येता ताका 1.8% करून तुजी कितें जाता पळय न्ही ती 2 कोटी रुपया जातली. 100 कोटी रुपया येतले तेन्ना 1.8%. 433.28 crores. हय DPR सबमिट करूंक केला तेणे ना आतां. एक मिनिट स्पीकर सर, RKBY म्हणटा पळय ती स्पीकर सर खबर हांव तितून वता प्रिन्सिपल स्कीम ती आधी ताणें डिस्कवर करपाक गरज ना. सादी स्कीम हांव परत एकदा सांगता, हांव डिटेलान ताका हांवें दिवंक ना इतकें क्लियर सांगलें. 5 लाख रुपया सुद्दां तेजे अजून दिवंक ना. DPR रेडी केल्या त्या सुद्दां. स्पीकर सर, खंयच्याय राज्याचो जर सर्वांगीण विकास करपाक जाय आसत जाल्यार ताका प्लॅनिंगाची गरज आसता. आनी प्लॅनिंग केल्या उपरांत तेजें वेवस्थीत रित्या एग्जिक्युशन जावपाक जाय आसता. ताज्या उपरांत तेजें फायनान्शियल मॅनेजमेंट आसता आनी मागीरूच राज्य एक आमी म्हणटा ती खूब बऱ्या पद्दतीन प्रोग्रेस करता. स्पीकर सर, 2012 हांव आमदार म्हणून ह्या विधानसभेत आयलां आनी तेन्नाच्यान हांव कंटिन्युअसली मॉनिटर करता. 2012तल्यान देन चीफ मिनिस्टर श्री मनोहर पर्रीकर पासून आतां पर्यंत म्हणजे विथ द हेल्प ऑफ डबल इंजीन 2014च्यान ह्या राज्याचो खऱ्या अर्थात म्हणजे विकास जाता आसतना आमी पळयता. आनी तो जर वेवस्थीत आमी प्लॅनिंग करून डेव्हलपमेंट करूंक नासली जाल्यार नोवेर टू नोवेर ताजो जो ब्रीज आहा पळय न्ही तशा पद्दतीन जातली आसली. तांणी सांगलें तें बरोबर. तो ब्रीज कित्याक बांदला हो आजून ताकाय म्हाकाय खबर ना. हांवूय मदीं GSRTCचो चेअरमॅन. तो ब्रीज आतां डायरेक्टली ताका फक्त रस्तो करपाचो उरला. शेतान वयतलो ना तो सांगता मागीर. स्पीकर सर हांवें फक्त स्पीकर सर बस सांगता हांव. म्हणजे तो ब्रीज जो आसा पळय GSRTCूच बांदलेलो केन्ना तरी 2010-11 केन्ना तरी. नोवेर टू नोवेर. तरी तो आतां आमी ताका रस्तो एके सायडींतल्यान दिलो आनी दुसरे सायडीन ताका रस्तो मँग्रुजान शेतान बितान वचोंक मेळटलो ताका आतां. वचूं येता. स्पीकर सर बस सांगता हांव. आनी ताकाच लागून स्पीकर सर आमी आमची वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन सातत्यात ह्या वेगवेगळ्या प्रोजेक्टांचे म्हणजे PWD, इलेक्ट्रिसिटी, WRD, GSRTC हितूंतल्यान इम्प्लिमेंटेशन जे आसा हे खूब बऱ्या पद्दतीन करता. आनी म्हणून तर ह्या राज्याच्या विकासात आमी अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय ह्या पद्दतीन विकास करपाक आमच्या सगळे आयचे जे डिमांड आसा ते त्या दृश्टीन तितकेच म्हत्वाचे आसा. आमी जर पळयत जाल्यार डिमांड नंबर 8 म्हणजे ट्रेजरी अकाउंट्स पासून तो डिमांड नंबर 88 डिपार्टमेंट ऑफ द पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप सगळे म्हणजे रेव्हेन्यू अर्निंग्स आनी बाकीचे सगळे GSRTC हेचे सारकिले हेजेन इम्प्लिमेंटेशन करपी डिमांड आसा. स्पीकर सर, वेगवेगळ्या जाणांनी वेगवेगळे आरोप केल्या तितूरूय हांव सगळे वता. बट एक डिमांड घेता आसतनाच हांव तेंचे कितें आसत जाल्यार ताकाय आन्सर करता आनी कितें त्या अनुसार हांव सांगत फुडें वता. स्पीकर सर, आमचो डायरेक्टरेट ऑफ अकाउंट्स एका ट्रेजरी ऑफ अकाउंट्स नॉर्थ आनी सावथ हाजे सांगता आसतना स्पीकर सर आमी ई कुबेर इंटिग्रेशन सिस्टम स्टार्ट केल्या. ई पेमेंट्स आनी ई रिसिप्ट्स आमी सगळो हितूंतल्यान ट्रान्जॅक्शन खूब फास्ट जावपा खातीर ह्या सिस्टमीचो आमी फायनलायजेशन केल्लें आसा. आमचें लेखा भवन आमी डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्सची सगळ्या जाणांक खबर आसा की सचिवालयाच्या जुन्या सचिवालयाच्या फाटली बिल्डींग खूब ओल्ड जावपाक आयिल्ली. तेजी आमी नवी बिल्डींग GCAक दिल्ल्या ग्रावंडाक तेकोन बांदलें आनी लेखा भवन हाजे केन्ना तरी फुडल्या 1-2-3 म्हयन्या भितर ताजें इनॉग्रेशन जातलें. बेस्ट पैकी बिल्डींग ही आमी कन्स्ट्रक्शन केल्या. खूब बऱ्या पद्दतीन आमी ही बिल्डींग कंप्लीट केल्या. हाजेर एक उलयता आसतना खुबश्या जाणांचो 58 रिटायर्ड केल्ले आनी तेजेर तेंचे उरलेले 2 वर्सांक तांकां सेटल करूंक ना हो खुबश्या जाणांनी उलयले. तितूंतले जवळपास म्हाका फिगर याद ना बट 600 जाणांचे सुमार ऑलरेडी तेंचे सगळे विशय क्लियर जाले. एक 300 लोक कितें तरी उरल्या. आमचो वेगळो सेल तेजेर काम करता. कोणाचो उरला आसत जाल्यार तेणी डायरेक्टली फायनान्स डिपार्टमेंटाक कॉन्टॅक्ट करचें. बट इट इज एन स्ट्रीमलायन जाला सगळ्यांचे कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे आमी सगळ्यांचे पेमेंट्स आनी हे ते दिवपाक सुरवात केला. आनी एक आमचेर आरोप केलो स्पीकर सर की आमी पेन्शन डिले करता म्हणून. स्पीकर सर, म्हाका खबर ना तुमी जर एखाद्या डिपार्टमेंटान काम करता आसत
तुमी रिटायर्ड जाल्या उपरांत तुमकां पेन्शन थंय कित्याक मेळना म्हाका कळना, कारण त्याच डिपार्टमेंटांतले एका म्हाका कॉपरेट करिना काय कितें, म्हणजे ताज्या पयलीं रिटायरमेंट जाल्यार ताजें कितें, म्हणजे खंय तरी कॉर्डिनेशन तेंच्याच मदीं आसपाची गरज आसा. ते काय सरकार थंय हाडूंक वचना. देर शूड बी द कॉर्डिनेशन बिटवीन द सेम स्टाफ ऑफ द डिपार्टमेंट. तांच्यांनी जर धाडली जाल्यार आमच्या फायनान्स डिपार्टमेंट खंयसरूच कोणाचें हें कमी करपाक पळयनात. तांकां टायम टू टायम जें आसा अशा पद्दतीन आमचे अकाउंट्स डिपार्टमेंट नॉर्थ सावथ सगळे कडेन वेवस्थीत रित्या काम करता. हितूर सोशल सेक्युरिटी स्कीम आसतलो, ग्रुप इन्शुरन्स स्कीम आसतलो, टायम टू टायम हितूंतल्यान हाजे स्किमीचे पयशे टायम टू टायम दिवपा खातीर आमी वेगळी सिस्टम मॉनिटर करता, जेणे करून DSS सारकेली स्कीम ही खूब स्ट्रीमलायन खूब बऱ्या पद्दतीन जातली. नॉन ज्युडिशियल स्टॅम्प पेपर तेंच्यांनी सांगलें की शॉर्टेज ना स्पिकर सर. 11 ट्रेजरींनी म्हणजे आमच्यो 2 सावथ गोवा, नॉर्थ गोवा आनी 9 सब ट्रेजरी डिस्ट्रिक्ट ऑफीस हितूर एबंडंट अवेलेबल आसा. खंयसरूच हाजी शॉर्टेज ना, आमकां केन्नाच शॉर्टेज दिसूंक ना हें आमी क्लियर कट सांगता. आनी ताकाच लागून गव्हर्मेंटांत खुबश्यो प्रोसेस ज्यो आसा पळय न्ही, इट इज सिम्प्लिफायड एडमिनिस्ट्रेशन प्रोसेस हे केल्ल्यो आसा. आनी म्हाका दिसता आमच्या अकाउंट्स डिपार्टमेंटान ह्या पद्दतीन अजुनूय बी म्हणजे ह्यो प्रोसेस खूब आनिकूय सिम्प्लिफिकेशन प्रोसेस करपा खातीर घेतलेले आसा. आमचे कडेन खंयसरूच हितूर पेंडन्सी जी आसा पळय न्हू, त्या हितूर कसलीच उरना स्पिकर सर. नेक्स्ट इज एन एक्सायज डिपार्टमेंट. स्पिकर सर, ह्या डिपार्टमेंटान की रेवेन्यू इनक्रीज ना म्हटलो, हे हांव स्कॅमाचेरूय उलयता, तेंच्यांनी कितें आरोप केला ताजेरूय बी उलयतलो हांव स्पिकर सर. आमी इनक्रीज इन रेवेन्यू जर म्हणत जाल्यार आमकां जवळपास 33.16% रेवेन्यू इनक्रीज जाल्लो आसा. आमी एक्सायज लायसन म्हणजे एका खंयसरूच डिले करिना. ट्रान्सफर ऑफ लायसन जर आसत जाल्यार म्हाका दिसता मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम एक हेवटेन तेवटेन 20 दीस, बट कोणाचें ट्रान्सफर ऑफ लायसन आमी कित्याच खातीर दवरिना. खूब फास्ट पैकी हेजे दिता आमी. आमचो क्रॉस चेक आसता हेजेर एनफोर्समेंट सेल आमचो खूब बऱ्या पद्दतीन काम करता. GI टॅगिंग आमी करून घेतलेले, असेसमेंट ऑफ द बोर्ड. ओके स्पिकर सर, हाजेर सांगता आसतना म्हणजे आमच्या स्वताच्या ऑडिट सेलान हे सगळें चॅक केलें. पेडण्यांतलो जो स्कॅम कितें म्हणटा आमच्याच ऑडिट सेलान, आनी ताज्या उपरांतूच हे भायर कळ्ळां. आनी पयले फावटी स्पिकर सर सांगता म्हणजे जितके समथींग एप्रॉक्सिमेटली 27 लाख रुपया, 27 लाख पयलीं आमी भरून घेतले. आयज पर्यंत म्हणजे खंयच्याच हेतूंतल्यान इतके पयशे डायरेक्ट भरून घेवंक नासले. तर एकदां आमी जर तांकां पयलीं सस्पेंड केलें पयशे दिवचे नासले. पयलीं पयशे सगळे भरून घेतले. 2 जाणांक काय 3 जाणांक सस्पेंडूय केल्या. उरलेल्या 3 जाणांची केस विजिलन्साच्यान ACBन गेल्या. ACBंतल्यान हांकांय बी सस्पेंड उरलेल्यांक ते 100% करतले. ACB कडेन केस दिली. आमकां कोणाकूच एकट्याकूय वांटोवपाचो ना हितूरलो. बट एक गजाल हांव निश्चित सांगता की ते कोट्यांनी रुपयांनी फक्त म्हणजे 27 लाख रुपया सारको एमावंट हेजो तिको एप्रॉक्सिमेटली. आनी ताजे खातीर आमी एक सजेशन दिलां की डेप्युटी कलेक्टर पेडण्यान जे गेले 5 वर्सां खातीर पार्टींक परमिशन दिलें. पार्टीचे परमिशनाक 50,000 1 लाख रुपया बी फी आसता. 5 वर्सां जी दिली ती एक कॅल्क्युलेट कर आनी तितले पयशे तुका आयले जाल्यार कॅल्क्युलेट कर. म्हाका दिसता की ते पयशे येवंक ना थंय. दॅट इज द बिगर स्कॅम. स्पिकर सर, चॅक करता हांव. तेणी सांगलें ते चॅक करता म्हणून सांगलें. म्हाका कन्सर्न आसा, इट सरकारचो रेवेन्यू आसा. आमचो इंटरनल ऑडिटर सेल ताजेर काम करता आनी हांव डिटेलान तेजेर इन्क्वायरी करता. आनी अशा पद्दतीन जर आसत जाल्यार ताजेरूय इन्क्वायरी करून ते रिकवरी करता. परत सांगता ते रिकवरी करपाची तयारी आसा स्पिकर सर आमची. ओके स्पिकर सर, तांच्यांनी सर जे एक्साइज डिपार्टमेंट आय पॉइंटेड आउट सम CAG क्वेरी, सो यू जस्ट लुक इनटू दॅट एज वेल. ओके स्पिकर सर, त्यांनी CAG क्वेरी कितें काडल्या पळय न्हू ते हांव म्हज्या डिपार्टमेंटाक चॅक करपाक लायता. आनी एक तेंच्यांनी म्हणजे एक्सायज लायसन्स आनी GST हाज्या मदीं म्हणजे जवळपास आमी फाटल्या 3 म्हयन्या भितर जवळपास 2000 जाणांक नोटिसी धाडल्यो जेंच्यांनी एक्सायज फारीक करिनाशिल्ले. 300 जाणांनी ऑलरेडी फारीक केले पयशे, म्हणजे जेंच्या कडेन लायसन्स आशिल्ले एक्सायज बट ते GST पे करिनासले. अप्रॉक्सिमेटली 2000. त्या खातीर म्हणजे आमचो डेटा सेल जो आसा हो सगळ्या पद्दतीन इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करून वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाक पास करता. 300 जाणांनी ऑलरेडी GST नंबर घेवन तेंच्यांनी GST पे करपाक सुरवात केले. आमी बाकी एक्सायज डिपार्टमेंटांतलो एनफोर्समेंट सेल
आणि बाकीचे सगळे खूब बऱ्या पद्दतीत खूब जाणांनी की आमी IMFLाचेर फाटले फावटी जी वाडयल्ली एक्सायज ड्युटी आतां वाडोवना फाटले फावटी वाडयल्ली ताजेर आमी वर्किंग करता कितें कमी करप जाता ताजेर वर्किंग करता फक्त तुवें जें म्हटलें हांगा जे प्रोड्यूस करता तेजेर वेगळी सिस्टम आयज पर्यंत नाशिल्ली हाडून पॅक करप आनी प्रोड्यूस करप हो डिफरंट कन्सेप्ट आसा खबर आहा म्हाका बट इतको जर आसत जाल्यार तेजेर हांवें वर्किंग करपाक लायला तेज्या खातीर एक वेगळो स्लॅब कितें घालपाक मेळटा आसत जाल्यार तोय आमी घालता GI टॅग फॉर द फेणी आमी प्रमोट करीत आसा हांवें ऑलरेडी एम्बसीक बरोवपा खातीर आमच्या फॉरेन मिनिस्टराक बरयलां की आमकां परमिशन दिवचें जेणे करून आमी वेगवेगळ्या एम्बसीकूय बरयता आनी फेणी आमी प्रमोट करपाक शकतले मिनिस्टर फॉर द एक्सटर्नल अफेर्स हेका लेटर बरयलां आनी त्या पद्दतीन फेणी प्रमोट करपाचो आमचो विचार आसा फेणी जी आमी विकतात ती इट इज कलरलेस ताका 42% BB अल्कोहोल आसूंक जाय आतां 28% पसून विकपाक काडल्या आनी कलर म्हळ्यार कितें तातूंत भितर इन्फ्युज्ड फेणी करतात सो तातूंत क्वॉलिटी जेन्ना हाडली तेन्ना इंटरनॅशनल तुजी एक्लेम देंवली इफ वी आर कंपिटींग विथ टकिला वी हॅव टू हॅव स्टँडर्डायझेशन स्पीकर सर ना जाल्यार कितलेंय तुवें मार्केट केलें आनी प्रॉडक्ट इज नॉट गूड वॉट इज द यूज तेजेर स्टँडर्डायझेशनूय दवरपाक लायता म्हणजे तेजेर कंट्रोल दवरपा खातीर FDA ना कडक आसपा जाय ती ओके लेव आसून डायल्यूट करून कोता येना ती स्पीकर सर ती आतां कडक विजय मातशें मारपी न्ही ते विजय knows a lot खबर about आहा गोंयकार मरे आमी न्ही म्हाका फेणी मारून खबर ना स्पीकर सर ती पळयता स्पीकर सर बट FDA जाय जाल्यार Speaker sir, just 1 minute. I disagree with him because in the Portuguese days there was something known as a conserva. You can check up in the taverns. They were all blended coconut fenis. So you can't say that feni has to be white. No. Speaker sir, फेणी पॉलिसी आहा बाबा आलेश सेकेरान फेणी पॉलिसी वाचूना No, I've read. See, listen. I was in the feni business from 1970. No, you may be in the business, the policy. Policy may be policy, you make a policy, but it should be No, with the standard of policy. Government has given the policy. Speaker sir. He only released the policy. Anyhow, final policy states. review the policy. Okay. So then that you tell you are in the government. I think- you went from here to there. सर फायनल करच्या पयलीं अलेक्स बाप आनी विजय ताका दोगांयक एका एक्सायज कमिशनराक सांगता मातशें कॉन्फिडन्सान घे पॉयंट कसो आहा पॉलिसी केल्या ती पॉलिसी फॉलो जाता वो ना हे आमदाराचें काम पळोवप पॉलिसीच जर रॉंग केल्या ती we'll continue. ताका कानान सांगप वचून Okay, we'll continue. Chief Minister, continue. It is a lower strength of the Feni is net GI tagged Feni, and Feni policy is only talk about the GI Feni. But anyhow, how Alex Baba koi तितून कॉन्फिडन्सान घेवपाक शेवटी आमकां फेणी GI टॅग करून ती प्रमोट कशी करपाची हें पळोवपाक जाय धाडून दी ताका Chief Minister, मातशें continue करी. yes. नाल्यार सगळे पिवपाक लागतले हिंगा. स्पीकर सर ताज्या उपरांत कमर्शियल टॅक्सीसाच्या बाबतींत एक हांव निश्चित रित्या स्पीकर सर की आमी कमर्शियल टॅक्सीसच्या बाबतींत उलयता आसतना GST, VAT, CST हाजेर जवळपास 18.5% ग्रोथ आमकां ह्या वर्सा दिसून आयिल्ली आसा त्या खातीर सांगलें की आमी रेव्हेन्यू कलेक्शनच्या बाबतींत स्ट्रिक्टली एनफोर्समेंट सुरवात केला आमी इवन दो आमचो इकॉनॉमीक इंटेलिजन्स युनीट हो खूब बऱ्या पद्दतीत काम करता विशेष करून म्हणजे टुरिजम लायनीन आसतले एक्सायज लायसन्स आसतली इवन दो स्क्रॅप यार्ड्स आसतली कन्स्ट्रक्शन मटेरियल्स रोड सायड्स विकपी हाच्या खातीर न्यू रजिस्ट्रेशन जावपाक सुरवात जाल्या आनी न्यू इवन दो वॅट रजिस्ट्रेशन जावपाक सुरवात जाल्या स्पीकर सर बऱ्याच जाणांनी कन्सर्न खास करून अलेक्स बाबानूच मेन्शन केल्लें की पयलीं तेंच्यांनी फूल पेमेंट केलो आनी ताज्या उपरांत आमी न्यू स्कीम जी आसा ती लॉन्च करता अशें सुद्दां जे सगळे कोण पेमेंट केल्ले आसा ह्या सगळ्या जाणांक ह्या स्किमीन हे फावटी म्हणजे फ्रॉम द 2017 वन्स अगेन वी आर कन्सिडरींग दॅम आनी कमींग अप विथ द न्यू स्कीम सो दॅट आनीक बॅकलॉग जो आसा हो कोणाचोच उरचो न्हू जेणे करून सगळ्यांचे बाकीचे बॅकलॉग्स क्लियर जावचे आनी त्या खातीर आमचो GST डिपार्टमेंट खूब बऱ्या पद्दतीत हाजेर वर्किंग सुरू आसा इट इज स्पीकर सर ते GSTचेरूच ते कसिनो जे तुवें सांगलां तेजी इन्क्वायरी ती मातशी चोय सारकी 10,000 करोड मोयल्या 10,000 स्पीकर सर
आतां सांगपाची गरज ना. एकदां हांवें एसेंब्लीन सांगलें काय ते आमचे डिपार्टमेंट तेजेर वर्किंग सुरवात करता, कारण ते तुका तेस्ताच प्रॉमिस केला, तुवें रेज केला तेन्नाच. आमी डेटा एनालिसीस सेल एस्टाब्लीश केला, आमी MOU पेटीएमच्या बरोबर सायन केला, युटिलायझेशन ऑफ आमी हाजेर स्पिकर सर वेगवेगळ्यो आमी हाजेर वर्किंग करता आसतना की लोकांक इझी रित्या की GST, VAT, CST हे पेमेंट करपा खातीर तेज्यो प्लगिंग ऑफ द लिकेजीस हे एन्श्युअर आमी करीत आसा. आनी म्हाका निश्चितच खात्री आसा की डे बाय डे आमकां जरी 800 crores ऑफ रुपीज कॉम्पेन्सेशन दॅट जे सेंट्रला कडल्यान येतालें तें कमी जालें सुद्दां आसत जाल्यार आमी ते वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान कॉम्पेन्सेट करपाक शकतले. म्हाका दिसता स्पिकर सर नेक्स्ट डिपार्टमेंट इज इन स्पिकर सर स्मॉल सेविंग आनी लॉटरीज हाजेर आमच्यो वेगवेगळ्या जाणांनी वेगवेगळी सजेशन्स दिली, बट तितून हांव वचना. स्मॉल लॉटरीज ज्यो आमच्यो चलतात, 2 जाण लॉटरीज चलयतात, तेतूंतल्यान एक फ्रॉम 5-10 crores ऑफ रुपीज फॉर द लॉटरी खातीर हाजेर येता स्पिकर सर. नेक्स्ट मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम विजन फायनान्स. स्पिकर सर, फायनान्स डिपार्टमेंटाच्यांनी वेगवेगळ्यो गजाली सांगता आसतना प्रामुख्यान ज्यो गजाली सांगल्यो की फायली उरता म्हणून, ही मुळात बऱ्याच जाणांची कंप्लेन आसा. स्पिकर सर, टेंडर एकदां एक्सेप्ट जाल्या उपरांत हांव कित्याक उरता त्योय सांगता. आमकां कोणाच्योच फायली दवरपाचें कांयच हें नासता. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम इज 30 days कितें उरलीच क्वेरी काडपाक हेच्या खातीर. बट एक 2-3 क्रायटेरिया जे आसा, एक ही जेन्ना खंयचीय फायल एक जर ताका बजेटरी प्रोविजन नासतनाय बी एकदां फायल कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडल्यान आमकां धाडली वता, तेजो बजेट त्या हेडा वयलोच सोंपलेलो आसता. कन्सर्न हेडाचेर बजेटच नासतनाय बी ती फायल धाडटात. त्या खातीर ती फायल आमकां परत धाडटात, सो दॅट ती कंप्लाय करून तेंच्यांनी धाडून दिवपाची आसता. दॅट इज वन. सेकंड स्पिकर सर, टेंडर एक्सेप्ट जाल्या उपरांत इफ इट इज इन 1 crore एंड अबाव आनी इफ इट इज सिंगल टेंडर जाल्यार ती फायल GSW वता. इट इज इन गोवा स्टेट वर्क बोर्ड. ताची मिटींग एक्चुअली 15 दिसांनी, म्हणजे 15 दिसांनी ते 1 म्हयन्या भितर अंडर CS चेअरमॅनशीप ती मिटींग जाता. अबाव 5% ऑफ द रिजनेबल कॉस्ट जर आसत जाल्यार ती फायल GSW वता. ओके. 12.5 crores एंड अबाव ऑल केसीस ज्यो आसा पळय न्ही, ही फायल GSW वता. त्या खातीर स्पिकर सर हाका थोडोसो लेट जाता. परत हांवें तशें सांगलें की बजेट जर एक्झॉस्ट जाल्लो आसत तर दर इज नो फंड प्रोविजन किंवा नो आनी दुसरी गजाल स्पिकर सर, एकदां आमकां प्रायवेट प्रोजेक्टांतलेय बी, म्हणजे प्रायवेट लँडांतले प्रोजेक्ट बरेच जाण फायनान्साक धाडटा, लँडाची ताका NOCच नासता. तशी जर आसत दर इज नो NOC फॉर द प्रोजेक्ट इन द प्रायवेट प्रॉपर्टी, आनी त्यो फायली शेवटी म्हज्या फायनान्स डिपार्टमेंटाचो कन्सर्न आसता. वेन वी आर स्पेंडींग द मनी तो रायटली स्पेंड करचो. स्पिकर सर, आमी अशेय प्रोजेक्ट पळयल्या की जे प्रोजेक्ट सरकारान बांदले आनी ते केन्नाच यूज येवंक ना, की तशेंच प्रोजेक्ट आहा स्पिकर सर. सांगतलो जाल्यार खूब प्रोजेक्ट आहा. त्या खातीर आमच्या फायनान्स डिपार्टमेंटाक तितकी काळजी जी आसा ही हाज्या खातीर घेवची पडटा. आनी ताकाच लागून म्हणजे म्हाका दिसता फायनान्स डिपार्टमेंटाचेर तरी तेंच्यांनी कट मोशन घालूंक जायना, कारण उरलेल्यो सगळ्यो कोणाचीच फायल स्पिकर सर, आफ्टर ऑल हांव मुख्यमंत्री गोंय राज्याचो आसा. ह्या राज्याचो ओवरऑल डेव्हलपमेंट जावपाक जाय ह्या हेतून सगळ्यांच्यो फायली, म्हणजे हांव GSIDCचेर येता खंयसरूच GSIDCच्या वतीन तुवें सांगल्यार तुजें मल्टीपर्पज हाय सेकंडरी 2 फ्लोर वयले बांदपाचें उरल्या, तें एप्रुवल ऑलरेडी दिलें. अरे पयलीं 2 फ्लोर तरी बांदता मरे. सर पळय, आमी एक कितें होलसेल फीश मार्केट स्टार्ट केल्लें. हे सगळे पेंडिंग प्रोजेक्ट 2021 कंप्लीट जावंक जाय आसले. स्पिकर सर, बिकॉज आय एम नॉट इन पॉवर. होलसेल मार्केटाची हाफ लँड तेणी अजून अर्धीच लँड दिली आमच्या. ना. अरे ते विचार ताका, अर्धी लँड ना. आता दिगंबर कामतीन तो मॉडेल चेंज केला. ताका कसो चेंज करूं आता? तो जो टेंडर जालो ते भशेन जावपा जाय. आता कशी चेंज करता तुम्ही? स्पीकर कोणाक विचारून चेंज करता? स्पीकर सर, HGPDAचो तो मेंबर आहा. हांव मेंबर आहा, चेअरमॅन तुम्ही आहा, मंत्री तुझो विश्वजीत राणे आहा. तू कितें करता? हांव लोकांक घेवन येता. ताका तुम्ही थंय ठरया, HGPDAन ठरया कितें तें सारकें. सर, बरे प्रोजेक्टाचे पयशे वेस्ट करूंक जायना. वेन यू हॅव अ होलसेल मार्केट, आमी प्लॅन कितें केल्लो गोंयकारां खातीर एक सेपरेट हे म्हणून, आनी जे ट्रेडर आहा ताका सेपरेट. आता हे सगळे बरोबर घालूंक सोदताय. ट्रेडर इम्पॉर्टंट काय गोंयकार इम्पॉर्टंट? कोण इम्पॉर्टंट तुमकां? सांगा बरं तुम्ही आमकां.
आनी खंय गेले तुका ते Honorable Member Vijay फॉर्मॅलिटी Mashe. खंय पळयता पळय एक मिनिट फॉर्मॅलिटीचे विजय बाब Sir. माशेराव let chief minister finish my सगळ्यांक गेले now but afterwards let chief minister finish. स्पीकर सर त्या खातीर हय स्पीकर सर फायनान्स डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमच्या GSIDCचे सगळे प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्हू हे तेणी म्हटलं तशें ह्या वर्साच्या बजेटाचेर सांगता हांव म्हणजे पोरूय बी एप्रॉक्सिमेटली डायरेक्ट GSIDCचो बजेट 380 crores सुमार आशिल्लो एप्रॉक्सिमेटली 305 crores रुपीज आमी स्पेंड केलो 85% ऑफ द बजेट जो आसा फाटल्या वर्सा खर्च केलो ओनूच्या वर्साक स्पीकर सर 23% बजेट आयच्या घडीक आमी स्पेंड केल्लो आसा एक GSIDCन दोन तरेन कामां करता स्पीकर सर एक कन्सर्न डिपार्टमेंट आमच्या कडेन डेपॉझिट करता आनी काम कर म्हणून सांगता दुसरें आमी आमच्या हेडाचेर काम करता थोडे जो पंचायतीचो बीन जो विशय काडलो आपलो क्रुजाचो MLA क्रूज हेणी खूब व्हडलो प्रोजेक्ट 5 वर्सां पयलीं घेवन हांव येता तेजेर येता मागीर सांग तूं म्हाका मागीर सांग स्पीकर सर एक गजाल सांगता हांव स्पीकर सर न्ही सांगता हांव घेता रे जो स्पीकर सर मार्केट कॉम्प्लेक्स पंचायत ग्रावंड म्हणजे 15-20 कोटीचो प्रोजेक्ट आनी एकीच कडेन घेवन दवरला जेन्ना हांव डिमांडाचेर उलयतालो डिमांड 32 तेन्ना हांवें सांगलें GSIDCचे 3 प्रोजेक्ट म्हाजे घेवचे म्हूण एक चिंचणी मार्केट कॉम्प्लेक्स एक आसोलना पंचायत आनी एक वेर्ली विलेज फुटबॉल ग्रावंड थिंग मातशें करेक्शन करचें इट्स चिंचणी मार्केट कॉम्प्लेक्स म्हणटा चिंचणी पंचायत कॉम्प्लेक्स थिंग फकत 2 ब्लॉक्स आहा एक पंचायत आहा आनी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा ओके चीफ मिनिस्टर स्पीकर सर तेजो पंचायत बिल्डींग जी बांदपाक जाय पळय न्ही दॅट इज अ प्रायोरिटी म्हाज्या म्हणण्या ती खूब प्रायोरिटी आसा स्पीकर सर आनी ती घेवपाक लायता हांव कारण तोच कॉम्प्लेक्स आसलो तो खूब व्हडलो करून दवरलेलो भितरच मार्केट घातलेलें पंचायत म्हाका पयलीं हांवें त्याच खातीर सांगलें म्हाका खबर आसा स्पीकर सर त्या खातीर ताका सांगलें हांवें खूब व्हडलो प्रोजेक्ट करून दवरलेलो म्हणजे आमी पंचायत बिल्डींग बांदपाक डायरेक्टर ऑफ पंचायतींतल्यान आमकां 3 कोटी रुपया दिता GSIDC ओके अंडर दीन दयाळ पंचायत तेजी पंचायत बिल्डींग तो कॉम्प्लेक्सूच 15 कोटीचो आसलो येदो व्हडलो कॉम्प्लेक्स स्पीकर सर म्हणजे प्लॅनिंग नासतना म्हणजे हो कॉम्प्लेक्स खूब व्हडलो घेतला पयलींचो 15 years जाली Honorable Member Cruz मागीर सगळे all points should raise up. सर पयलींच सांगला प्लॅनिंग करता आसतना तें प्लॅनिंग सारकें करपाक जाय आसता पळय न्हू आतां तूं आमदार जाला तूं प्लॅन कर वॉट इज युअर प्रायोरिटी तें प्लॅन कर सांगता हांव जालें तूं फिक्स लोकांक विश्वासान घेवन आमकां तितकेंच करप गरजेचें आसा स्पीकर सर हांवें GSIDCच्या वतीन सांगलें 23% बजेट आमी स्पेंड केला हितून सगळी म्हणजे डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्सची बिल्डींग 85% कंप्लीट जाला सगळ्या प्रोजेक्टांनी वतना मार्मागो ITI तुजी हितुल्ली मडगांवची 70% कंप्लीट जाल्या ऑडार ब्रीच 62% कंप्लीट जालो आमचो इंटिग्रेटेड अशे सगळे प्रोजेक्ट जे स्पीकर सर आमी कंप्लीट करपाक घेतल्या आनी ऑलमोस्ट म्हाका दिसता GSIDC नांव फास्ट ट्रॅक केला आनी GSIDCचे सगळे ह्या वर्साचे प्रोजेक्ट इन पर्सेंटेजीन तुजो जो प्रोजेक्ट जो आसा पळय न्ही तुजो ग्रावंड काय GSIDC कडेन ना तो म्हाका दिसता हेज्या कडेन आहा SAG कडेन आहा हांव पळयतां स्पीकर सर आमच्या कडेन जर आसत जाल्यार आमी एकदां कितें करता ग्रावंड करपाकूच 9 कोटी रुपया मागता त्या हांव म्हाजें कांयच म्हणणें ना प्रायोरिटी कित्याक ही ठरोवची 9 कोटी रुपया आनी स्पीकर सर हांवें पयला ग्रावंड केल्लो फाटले फावटी केला आनी तेजो ग्रीन टर्फ जो आहा पळय न्ही हो नाच जालो 3 म्हयन्या भितर 3 म्हयन्या भितर नाच जाता म्हणजे आमी तो मेंटेन करिना तो आमी हँडओवर कोणा कडेन तरी करता तो मेंटेनूच आनी एप्रॉक्सिमेटली तो ग्रीन टर्फ करपाकूच 2 कोटी रुपया लागता 2 कोटी रुपया लागता 3 म्हयन्या भितर ना जावप म्हणजे कितें तर त्या खातीर सांगलें हांवें स्पीकर सर म्हाका 5 कोटीची पंचायत करूंक कांयच दिसना 9 कोटीचो ग्रावंड केला 2 कोटी रुपया नाच जाले जाल्यार मागीर कोणाक सोदता ते कॉम्प्लेक्स आहा आमचो प्रोजेक्ट ऑलरेडी गायलो सगळें गायलो तेंच आनी गेले ते वर्सा सावन हाटी लागलो तुज्या बट यू आर नॉट रिलीजिंग स्पीकर सर त्या खातीर हांवें सांगलें प्रायोरिटी तेज्या कडल्यान घेवन एक्चुली कितें आसा पळय न्ही आमी बजेटान प्रोविजन जेका जेका केला त्या डिपार्टमेंटाच्या हेडाचेर ओके त्या डिपार्टमेंटा हेडा वयले सगळे प्रोविजन्स जे आसा पळय न्ही स्पीकर सर तितकी कंप्लीट करता स्पीकर सर त्या खातीर म्हाका दिसता फायनान्साचेर तरी कट मोशन तेंच्यांनी फाटीं घेवपाक जाय हें करता आसतना EDCच्या वेगवेगळ्या स्किमीचेरूय थोडे जाण उलयले बट EDC डिपार्टमेंटाच्या वतीन त्या स्किमीन CMRYची आमी मातशी रिवायज करता म्हाका खबर आहा
गव्हर्मेंट गॅरेंटर किंवा बाकीचे गॅरेंटर असल्या कारणान ती स्कीम मातशी कमी लोक घेवंक पावता बट तितून आतां आमी रिवायज करता आनी चडांत चड लोक घेवपाक जाय ती स्कीम ते कारण रेट ऑफ इंट्रस्ट खूब कमी आसा ओके ती घेवची म्हणून तिचा अवेरनेसूय आनी खूब मोठ्या प्रमाणात स्पीकर सर आमी करता स्पीकर सर हाज्या वेळी म्हाका दिसता तसो फायनान्स तेच्यांनी डिले इन प्रोजेक्ट होच तेच्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणात प्रत्येक प्रोजेक्ट डिले जाता म्हणटलो बट हाज्या फुडें म्हाका दिसता डिले जावपाक शकना पेमेंट एक उलयता आसतना ती आमी सगळे कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान म्हाका खबर आहा तेजी पंचायत तिसरो कॉन्ट्रॅक्टर आमकां कॉन्ट्रॅक्टराक टर्मिनेट केल्या शिवाय दुसरो कॉन्ट्रॅक्टर घेवपाक मेळना आमी सगळे प्रोसेस जे आसा कॉन्ट्रॅक्टर ऑन बोर्ड घेता आसतना सगळे प्रोसेस कंप्लीट करता बट एखादो जर कॉन्ट्रॅक्टर बरो मेळना जाल्यार आमकां तो प्रोजेक्ट डिले जाता म्हणून तर कॉन्ट्रॅक्टराक टर्मिनेट केल्या उपरांत न्यू कॉन्ट्रॅक्टर ऑन बोर्ड घेवचो पडटा आनी ऑन बोर्ड घेतल्या उपरांत ताका थोडोसो तिक्को प्रोसिजरल डिले जो आसा हो उरता बट ऑलमोस्ट आमी सगळी प्रिकॉशन्स घेवन हे सगळे प्रोजेक्ट जे GSIDCचे आसा स्पीकर सर तितके प्रोजेक्ट आमी जाता तितके बेगीन स्पीकर सर ते प्रोजेक्ट फायनान्साचे कंप्लीट करता म्युजियम नेक्स्ट म्युजियमाचेर उलयता आसतना सगळ्या जाणांक खबर आसा पाट्यार आसलेली बिल्डींग श्रिंक जाली आनी ताज्या उपरांत ती बिल्डींग डॅमोलिश करची पडली आनी ताका म्युजियम म्हटल्या उपरांत स्पीकर सर आमी 1000-2000 स्क्वेअर मिटराच्या जागेन बिल्डींग बांदूंक शकना म्हणून आमी ताका जागो आमच्या ओल्ड गोवा ज्या जाग्यार आमची मॅक्झिमम ट्युरिस्ट वता कारण इट शूड बी द ट्युरिस्टीक प्लेसीचेर आसपाक जाय ताचो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो क्रायटेरिया आशिल्लो मिनिमम टू मिनिमम 10,000 स्क्वेअर मिटरची लँड जाय आशिल्ली दे आर फंडींग अस दीस प्रोजेक्ट एप्रॉक्सिमेटली 50% 10 कोटी रुपया गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आमकां फंड करता त्या खातीर ताका जागा म्युजियमाक आमी ओल्ड गोवा दिली आमी ताजो DPR रेडी केला फक्त ताजो एक परत एकदा आमकां DPR ताजो परत आयलो सो GSIDC आतां ताजो DPR परत एकदा रिवायज करून गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक धाडटले म्हाका दिसता अंदू आमकां ताजो प्रोजेक्ट सुरू करप शक्य जातलो ताजे एट प्रेजेंटचे सगळे बाकीचे सगळे आशिल्ले हे जे आसा ते आमच्या ओल्ड सेक्रेटरेट जी बिल्डींग आसा तातूंत दवरला ताजें लिस्टींग आनी हें करप सुरू आसा निश्चित रित्या आमकां परत आमी रिवायज करून आमी म्युजियम जो आसा बऱ्यांतलो बरो म्युजियम जावपाक जाय स्पीकर सर हें म्हाजेंय मत आसा गोंयचो स्टेट ऑफ द आर्ट म्युजियमची बिल्डींग जावप कारण कोणूय आयलो काय राज्याचो म्युजियम खंय आसा काय म्हणून विचारता त्या खातीर तांणी जी वेगवेगळी बट म्युजियम बिल्डींग ही जाता तितके बेगीन आमी सुरवात करता स्पीकर सर प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स ह्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन म्हणजे आमी वेगवेगळी कामां प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंटांतल्यान करता म्हणजे आधार एनरोलमेंट स्पीकर सर आमी घरा कडेन वचून सुद्दां आधार कार्ड करता म्हणजे जो बॅड रिडन आहा पळय न्ही ताजें सुद्दां आधार कार्ड करता जवळपास 105 आधार एनरोलमेंट सेंटर्स एट प्रेजेंट आसा कोणाच्या जर कॉन्स्टिट्युएन्सीन नासत जाल्यार तेणी डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंगाक सांगचें थंयसर वेगळें सेंटर ओपन करता कोणाकूच येवन लायनीन उबे दवरपाची आमकां संवय ना वेगळें आनी एक जाय जाल्यार आधार कार्ड सेंटर आमी सुरवात करता फक्त तुमी डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंगाक सांग स्पेशल कॅम्प घे म्हणून सांग तो अपोजिशनाच्या हितूर सुद्दां येवन कॅम्प लायतलो आमकां सगळ्यांचे आधार अपडेट जे आहा ते करपाक जाय आनी त्या खातीर म्हणजे तेजी स्टेट अचिवमेंट 109.70% आधार एनरोलमेंट स्टेटींत आसा स्पीकर सर आमी आमचे सगळे हितूर बर्थ आनी डेथ सर्टिफिकेट्स आनी बाकीच्यो सगळ्यो जितके प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान लागता सगळें ऑनलायन केल्लें आसा प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचें काम त्या खातीर प्रॉम्प्टली त्या पद्दतीन आमचें कामूय करता दिव्यांग रजिस्टर्ड करपाचें कामूय बी आमच्या प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट करता प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंटाच्या वतीन स्पीकर सर आमी आत्तां जे आमचे स्वयंपूर्ण गोंय प्रोग्राम हो आमी प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंटाच्या वतीन इम्प्लिमेंट करता ताजें मॉनिटरींग करप ताच्या खातीर वेगवेगळ्यो स्किमी लोकां पर्यंत म्हणजे आमी जे अंत्योदय तत्वाचेर पर्यंत पावप हाच्या खातीर सातत्यान ह्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन कंटिन्युअसली प्लॅनिंग डिपार्टमेंट हें मॉनिटर करता तांच्या कडेन कॉर्डिनेशन करता सगळ्या डिपार्टमेंटा कडेन कॉर्डिनेशन करून कार्यक्रम तितून हांव डिटेलान वचना हांव टायम टू टायम ह्या हेजेर उलयलां आनी लिटरेचरूय आमी डिस्ट्रिब्यूट केला फेलोशीप प्रोग्राम्स आमी ह्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन स्पीकर सर सुरवात केला ताका बरो रिस्पॉन्स मेळपाक लागला आमचे फेलोज खूब बऱ्या पद्दतीन काम करपाक लागलेले आसा स्पीकर सर ट्रेनींग दिवपाचें काम आमी करता पण ताजेर आमकां कट मोशन्स जरी वेगवेगळे आयले आसत जाल्यार म्हाका दिसता हाजेर वेगवेगळ्या आमी हेजे डिपार्टमेंटा कडेन मॉनिटरींग करप तांच्यो
युटिलायझेशन सर्टिफिकेट्स उदर जे सांगले पळय न्ही ते ट्रायबलाची ती युटिलायझेशन सर्टिफिकेट ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट कोण तरी उलयता आसतना उलयलो बट ती सबमीट केली ट्रायबल डिपार्टमेंटान 12 कोटी रुपये जे युटिलायझूच करलो बट ती आमी चवकशी केली ती ऑलरेडी युटिलायझेशन सर्टिफिकेट सबमीट केली सगळ्या गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आणि गव्हर्मेंट ऑफ गोवा पब्लीक फायनान्स मॅनेजमेंट सिस्टम हाच्या अंतर्गत युटिलायझेशन सर्टिफिकेट्स त्यो दोनूय कडेन दिवप हे कंटिन्युअसली आमचे प्लॅनिंग डिपार्टमेंट मॉनिटर करता आणि प्रत्येक डिपार्टमेंटाक ते दिवपाक लायता स्पीकर सर ह्या पद्दतीत प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंटाचेर म्हाका दिसता जे कट मोशन्स घातले ते कारण खूब प्रॉम्प्ट रित्या ते काम करीत आसा म्हणजे स्वयंपूर्ण मित्रांक घेवन म्हणा किंवा अदरवायज ऑल्सो प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचें काम खूब बऱ्या पद्दतीत सुरू आसा त्या डिपार्टमेंटाचेर आमच्या स्पीकर सर म्हाका दिसता तेंच्यांनी तें काम एप्रिशिएट करपाकूच जाय इतक्या बऱ्या पद्दतीचें काम हे प्लॅनिंग डिपार्टमेंट करीत आसा नेक्स्ट Planning department doesn't have any figures of evaluation on inflation, on unemployment, on any statistics, on whether any studies done on Dabolim and Mopai, absolutely no figures. I don't understand how Chief Minister is saying it is working well. स्पीकर सर तांच्यांनी केल्ले सर्वे आणि बाकीचे सगळे जे आसा पळय न्ही आनी ईच एंड एवरी सर्वे डेटा जाता जाल्यार हांव आत्तां म्हाजे कडेन हाडलेले ना बट हांव जितके रेडी केल्ले आसा पळय न्ही सगळो इकॉनॉमीक सर्वे पासून बाकीचे सगळे आय एम सबमिटींग ओके हांव तुका सोमार दीस पर्यंत सगळे जे आसा पळय न्हू हो डेटा सहीत आनी सबमीट केल्ले रिपोर्ट्स हे सगळे परत एकदां सबमीट करता प्लॅनिंग डिपार्टमेंटा कडल्यान जितके रेडी केल्ले आसा पळय न्हू तितके स्पीकर सर हांव सबमीट करता स्पीकर सर स्पीकर सर नेक्स्ट इज एन गोवा गॅझेटर डिपार्टमेंट स्पीकर सर गोवा गॅझेटर डिपार्टमेंट हे गोवा गॅझेटर डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी ताका फक्त एकूच एनी हांव तेज्या पयलीं हांव स्पीकर सर ट्रायबल डिपार्टमेंटाचेर येता ट्रायबल डिपार्टमेंट डिमांड नंबर 81 की बऱ्याच जाणांनी म्हटलें की कंपनी सेक्रेटरी अपॉयंट करपाक जाय देर इज एन कॉर्पोरेशन आमचे कडेन आसा आमी रिटेनरशीप बेसीचेर कंपनी सेक्रेटरी कडेन आमच्या त्या डिपार्टमेंटान आमचे कडेन काम करता त्या कॉर्पोरेशनान आमकां ह्या डिपार्टमेंटांतल्यो सगळ्यो स्किमी जे जे कोण एप्लाय करता 100% लोकांक ह्या स्किमीचो फायदो जाता मागीर ती विद्यालक्ष्मी म्हण किंवा तूं बाकीची अटल आश्रा पर्यंत अटल आश्रा उलयता आसतना आमी 1.5 लाख रुपया घर रिपेर करपाक दिता आनी 3 लाख रुपया आमी घर बांदपाक दिता हितून आमी ताका तोय क्लॉज काडून उडयलो की जर घर पंचायतीन नांवार तेजें आसत जाल्यार सुद्दां आमी फक्त म्हणजे आमी तितून रिलॅक्सेशनूय केलां म्हणजे ताका TCPच्या एप्रुवलाचीच गरज ना तितून ताका रिलॅक्सेशनूय दिला सर्टिफिकेट जरी तेणी घेतली पंचायतीची सर्टिफिकेट घेतली की आपूण तें घर परत रिकन्स्ट्रक्ट करता आनी प्लॅन दिलो जाल्यारूय ते पयशे ट्रायबला खातीर आमी ती स्कीम सँक्शन करता आनी येयल्ली एप्लिकेशन हय सांग सीएमान म्हटलां हें इम्प्लिमेंटेशन जालां म्हणून जावंक ना हें इम्प्लिमेंटेशन 1,50,000 रिपेर ऑफ हावस 3 lakhs फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ हावस म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान परतून आनी एकदां हेचेर रिथिंक करपाची गरज आसा कित्याक स्पीकर सर 22,000 रुपया जालो रेयेचो ट्रक चिरो जालो एक 40 रुपया खंयचें घर 3 लाखान जातलें हे स्पेशल ट्रायबला खातीर म्हाका दिसता 6 लाख रुपया तरी नये घर बांदपाक दिवंक जाय रिकन्स्ट्रक्शनाक आनी रिपेराक जे 1.5 आहा ते 3-3.5 लाख रुपया 3.5 लाख मिनिमम हे करपाक जाय हे चड ना हे एप्लिकेशनां खूब कमी आहा आनी एप्लिकेशनां कमी कित्याक येता कित्याक जे नंबर ऑफ भितर अडचणी आहा म्हणजे सीएमान सांगला सिम्प्लिफाय केला म्हणून सिम्प्लिफाय जावंक ना त्यो अजुनी स्पीकर सर कोणा कडेन ती घराचे हावस टॅक्स जे आहा ते आज्याच्या नांवार आहा आनी ते इतली भुरगीं आसतना ते म्हाज्या नांवार जावचें ना हांव एप्लिकेशन करता स्पीकर आज्याच्या नांवार हे सिम्प्लिफाय करपाक व्हडलेशें कांय ना हे सिम्प्लिफाय करपाची गरज आहा स्पीकर सर आज्याच्या नांवार घर आसलेलें कोणाचें तरी आतां एकट्याच्या नांवार केल्या शिवाय काय ते सिम्प्लिफाय जावचें ना आजो काय ना आतां म्हटल्यार पूण ते भुरगीं इतली आसता ते सक्सेशन डीड इन्व्हेंटरी हे ते सगळें उरला एकट्याच्या नांवार आतां कोण आहा ते घरान तेजे नांवार दी न्हू त्या खातीर उरला ते सगळी स्किमी सगळे उरल्या त्यो उरलेले म्हाका मारूं येतले ना तशें ना ते कोण घरा रावता घर रिपेर केलें म्हणून काय ना स्पीकर सर
एक मुख्यमंत्र्यान म्हणलें की सगळे स्किमीक जे पयशे येतात ते आमी बरे भशेन क्लियर जाता म्हणून. गेल्या वर्सात 19.63 crore सेंट्रल स्किमी खातीर आयले, सेंट्रल स्किमी वयल्यान ट्रायबला खातीर आयले. 6.67 crores अनयुटिलायज्ड उरले. अनयुटिलायज कित्याक उरले? आयदर एप्लिकंट्स कमी आयले ओ एप्लिकंट्स येवन तांकां तांचें काम जालें ना. बट फॅक्ट इज हे फिगर हांव म्हजें न्ही आं, हे तुजेच फिगर. Speaker sir, will Chief Minister increase the amount from 3 lakhs to 6 lakhs and from 1,50,000 to 3,50,000 repair? स्पीकर सर, तुम्ही श्रमधाम ही संकल्पना मांडली आणि 20 लोकांक घर बांधून दिली त्याबद्दल हांव तुमचें अभिनंदन करता आणि निश्चितरित्या बरी संकल्पना आसा. तुम्ही ती कंप्लीट केली श्रमधाम, त्याबद्दल तुमचे खूप खूप अभिनंदन. कारण तुम्ही ते फक्त ट्रायबलांक दिवंक ना, तर तुम्ही सगळ्या धर्मातल्या आणि समाजातल्या सगळ्या अशा 20 लाख लोकांची 20 लोकांची घरां बांधली. 100 घरां बांधपाची तुम्ही संकल्पनाय केल्या. आणि बाप मायकल यांनी म्हटलं त्याप्रमाणे 3 लाख रुपयान घर जायना. तुम्ही दाखवून दिले मिनिमम 6.50 7 लाख रुपयापर्यंत पडटा. स्पीकर सर, हांव पळयता की आमची प्रधानमंत्री आवास योजना हाच्या अंतर्गतूय बी ताका 3 लाख रुपया मेळटा. क्लब करून कशा पद्दतीन जाता जाल्यार हांवें रिहॅबिलिटेशन बोर्डाकूय कामाक लायला की तांकां आमी हावजींग बोर्डाचे तर आमचे जागे घेवन कंबायन एकी कडेन येवन वेगळ्या पद्दतीन तांकां घर दिवप जें एप्लिकेशन करता. खरेंच गोंयकारांक जाका घर ना किंवा अशा पद्दतीन आमच्या गांवांत रावपी थोडे जाण आसा, बट तेजेर आमी वर्कींग ऑलरेडी सुरवात केला की रिहॅबिलिटेशन बोर्ड, हावजींग बोर्ड आणि ही कारण आमकां प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण हेचो खूब कमी फायदो आमी घेतला. त्या खातीर तो फायदो घेवन जर आमी ते दिवपाक शक्य जालें जाल्यार आमी प्रत्येक जाग्यार अशा पद्दतीन जागो आयडेंटिफाय करून सुद्दां आमी ही स्कीम इम्प्लिमेंट करपाक शकतली. कारण आमी जेन्ना दितात तेजो हांव विचार करता 100%. इन्क्रीज करतलो अमाउंट? हय, इन्क्रीज करतलो. कितलो तो सांगिना ना स्पीकर सर, हे श्रमदान आहा पळय, पण जातलो. श्रमदानाचे आतां आमी सगळे तोखेले की बरें काम केलां म्हणून. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की श्रमदाना खातीर बजेट हेड करचो. आमी बजेट सेशनान आहा, डिक्लेअर बजेट हेड न्ही. हे श्रमदान करपा खातीर बजेट हेड डिक्लेअर करा जाल्यार खरें आमकां आमी कौतुक जातलें तुमचें. नाजाल्यार ते फकत एक इन्सिडंट जातलो, ताका बजेट हेड करचो. स्पीकर सर, सरकारात तुमचे हांवें अभिनंदन कित्याक म्हटलें, तुमी इनिशिएटिव्स घेतली आणि तुम्ही बाकी सगळी कडल्यान वेगवेगळे कडल्यान कोण फंड्स डोनेट करपी अशा सगळ्या कडल्यान सरकाराची स्कीम योजना म्हटली काय ताका प्लॅनिंग आणि बाकीचे सगळे करचें पडटलें. आमी फाटले फावटी कारण बरें काम केलां, एमपीलॅट स्कीम आमी डिक्लेअर करता म्हटली आमी केली, सॉरी एमएलए. स्पीकर सर, 1 वर वाडे अर्द्या वरान सोंपयता. अर्द्या वरच वाडे, 1 वरान कितें? तुम्ही उलयतना तो 1 वर उलयला, तूं 1 वर उलयला. हांव खंय 1 वर उलयला? हांव सारको 30 मिनटां. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move the motion to extend its duration of the sitting of the House by half an hour. Motion is that the duration of the sitting of the House extended by half an hour. Those who favor aye. The duration of the sitting of the House extended by half an hour. स्पीकर सर, विजयान एक जे सांगले पळय न्ही 6 कोटी रुपया स्पेंड जावंक ना म्हणून, ते पयशे आमकां मार्चान मेळ्ळे. ओके, अंडर आर्टिकल 275 मार्च एंडिंगाक मेळ्ळे एकदम. ते पयशे जे आहा पळय न्ही आतां युटिलायज करून आमी ऑलरेडी तुमकां खबर आहा कारण तुमी पर्सनली फॉलोअप करीत आसता ते पयशे. ओके, आमी ट्रायबल स्किमीच्या बाबतींत हांवें सांगलें 100% जे कोण खंयच्याय जे स्कॉलरशिपीक स्पेशली एप्लाय करता ते एक सुद्दां भुरग्याची स्कॉलरशीप उरना. आतां तर आमी पोर्टल केला, त्या पोर्टलाच्या नुसार एप्लाय करपाक लायला आनी 100% तांकां ती जी स्कीम ही आमी स्कॉलरशीप स्कीम प्री मॅट्रीक पोस्ट मॅट्रीक ही स्कीम आमी इम्प्लिमेंट करता. हय, तो हेजेर करपाक लायता, डॅशबोर्ड जो आहा डॅशबोर्ड करपाक लायता. स्पीकर सर, आमी ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट हे चलोवपाक आमी ऑलरेडी प्रोजेक्ट हो फाटल्या वर्सा हाडला. हो प्रोजेक्ट आमी चलोवपा खातीर वेवस्थीत रित्या सुरवात करता. ट्रायबल म्युजियम आमी करपाक घेतला. ओके, तोय कंप्लीट जातलो प्रोजेक्ट. स्पीकर सर, आमी फर्मागुडी हांगासर तो करपाक घेतला. वेगवेगळ्यो ट्रायबल स्किमी इम्प्लिमेंट आमी ट्रायबल भागात करता. फॉरेस्ट रायट एक्ट 2006 हाच्या नुसार आमी खूब जाणांक तेंच्यो ज्यो लँड्स दिवपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो इंडिविज्युअल क्लेम्स एक्चुअली आतां आनी कम्युनिटी क्लेम्स म्हणजे 9,758 आशिल्ल्यो
तितूंतले जवळपास 2,500 सुमार कंप्लीट जायत येयल्यो. स्लो आसा हे बरे बरे त्यो करता, फास्ट ट्रॅक करता स्पीकर सर. आमी ह्या वर्सा टार्गेट दवरून जितके टायटल्स क्लियर आहा ते सगळे स्पीकर सर आमी तितक्यांचे टायटल कंप्लीट आहा तितक्यांक त्यो दिता स्पीकर सर. स्पीकर सर म्हाका दिसता ट्रायबल वेलफेरा खातीर आमी खंयचीच म्हणजे रिजर्वेशनाचें डेलिगेशन 10 तारखेक हाडल्या की न्हय तो कितें म्हटलें? पॉलिटिकल रिजर्वेशन. पॉलिटिकल रिजर्वेशनचेर पयलीं आमी सांगलां स्पीकर सर, तेजेर आनी वेगळें आयज वेगळें कितें सांगपाक जाय. इट इज एन फ्लोर ऑफ द हावस हांवें प्रॉमीस केला त्या ती स्पीकर सर एकदां जें सांगता पळय न्हू तें परत दुसरे दीस कित्याक सांगपाक जाय तर दे हॅव रिकॉर्डेड वर्बेटिंगान आहा न्ही जाय जाल्यार तूं परत एकदां काडून घे. एकदां सांगल्यार म्हाका परत परत म्हणजे तुका म्हाजेर विश्वास ना? हां निदान फ्लोर ऑफ द भायर विश्वास दवरूं नाका पॉलिटिकली, हांगा तरी दवर न्ही रे. सीएम म्हाका दिसता कांय स्किमी आसा न्ही त्यो हांव आसतना जर 14-15 केल्ल्यो त्यो आनी अपग्रेड जावना, ताजे फायनान्शियल अपग्रेडेशन जालेंच ना. उदाहरणांत जे आसा ना हॉस्टेल ग्रांट आसा तशें आसा. स्पीकर सर तुमी सांगल्या उपरांत आमी ती एकदां परत रिवायज करपाक घेतल्या. ओके, जाका थोडेशे हे म्हणजे इन्क्रिमेंट करपाक जाय ते स्पीकर सर आमी करता आनी जाता तितके बेगीन जाता जाल्यार मागीर सप्लिमेंटरी बजेटा खातीर तितूर प्रोविजनूय बी जे आसा पळय न्हू तें स्पीकर सर करपाक लायता. स्पीकर सर आमी जो डिमांड नंबर 79 डिपार्टमेंट ऑफ द गोवा गॅझेटर अँड हिस्टॉरिकल रिकॉर्ड हे नवीन न्ही विजयन सारकें नवीन डिपार्टमेंट न्ही, डिपार्टमेंट जुनेच सगळ्यात पडले ते सारकें. थोड्या जाणांक तें नवीनशें दिसता, आमी नवीन करूंक ना, ताका फक्त हिस्टॉरिकल रिकॉर्ड्स हो शब्द आमी जॉईन केला आनी हितूर सगळे हिस्टॉरिकल रिकॉर्ड म्हणजे ट्रान्सलेशन ऑफ द ट्रायल फायल्स अँड अदर हिस्टॉरिकल रिकॉर्ड्स, प्रिपेरेशन ऑफ द तालुका गॅझेटर्स, अपग्रेडेशन रिविजन ऑफ द प्रेझेंट वॉल्युम्स ऑफ द गोवा गॅझेटर आनी इट इज एन एक्विजिशन ऑफ द हिस्टॉरिकल रिकॉर्ड 1979 ते आतां तितूर लास्ट जाल्लो एज पर युअर ओन रिकॉर्ड्स लास्ट जाला 1979 म्हळ्यार 44 इयर्स एगो. आतां बऱ्या ऑफिसराचेर हांवें रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या त्या खातीर हेजें काम स्पीडअप जातलें. 7 लोक आहात तातूंत. इट इज द स्मॉलस्ट डिपार्टमेंट. ऑर्गनायझेशनल स्ट्रेंथ अँड बजेटरी एलोकेशन. बजेटरी एलोकेशन कितलें आहा ताका? स्पीकर सर हाका बजेटरी एलोकेशन हांव सांगता, म्हाका आत्तां लक्षांत ना स्पीकर सर, बट हांव सांगता कारण ताका हेड डिपार्टमेंट पसून आसचो ना. हेड ऑफ द डिपार्टमेंट आहा म्हाका दिसना. स्पीकर सर 1.20 crores. तेच न्ही 1,20,00,000. पंचायत घर जाता 3 कोटी. हिस्टॉरिकल प्लेसीस नोटिफाय जातले ते स्पीकर सर त्यो आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाच्या अंडर जातल्यो. हाजें काम जें आसा पळय न्ही स्पीकर सर हे बाकीचे सगळे म्हणजे वेगवेगळे रिकॉर्ड्स आनी हे ते करून गॅजेट करप तुजे ते हिस्टॉरिकल लास्ट टाइम मिनिस्टर सेड दॅट इट डजंट कम अंडर हिम. आतां स्पीकर सर regarding the memorial of the freedom fighters struggles, maintenance will be taken under the Department of the Archaeology by forming the proper policy. As the archaeology department पयलीं ताका पॉलिसी कांयच नाशिल्ली, आतां ते करपाक लायला आनी ते रिकॉर्ड करता आमी कारण दे विल ऑल बी नोटिफाईड सून. येस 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 स्पीकर सर करता. ओके स्पीकर सर हे जाल्या उपरांत लिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट हे करता आसतना की बऱ्याच जणांचें म्हणणें आमचे सेंट्रल CIS सिस्टम, सेंट्रल इन्स्पेक्शन सिस्टम, डिस्ट्रिक्ट रिफॉर्म एक्शन प्लॅन तेजी आमचे कडेन मोबायल लॅबॉरेटरी आमी सुरवात केल्ली आसा आनी हाजें वेगवेगळें काम बऱ्याच जाणांक दिसता की हे डिपार्टमेंट आमचें कांयच काम करिना म्हणून, बट तेंच्यांनी आत्तां टोटल केसीस बूक ज्यो केल्या पळय न्ही 752 केसीस तेंच्यांनी फाटल्या वर्साक बूक केला सगळ्यो. म्हणजे पेट्रोल पंप आसतलो, बारीक सारीक तुजे सिलिंडर चॅक करपाचें कोणी तरी जस्ट सांगलें. आमी टायम टू टायम आमचे मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट थंय वचून तांचे क्रॉस चॅक करीत आसता, व्हेरीफाय करीत आसा आनी तेजे तालुका लेवलचे ऑफिसीस 1-2 जाग्यार आमकां अपग्रेड करपाक जाय, तें अपग्रेडेशन करता. पण आमचे मेट्रोलॉजी इन्स्पेक्टर्स रेड मारतात, 25,000 रुपया फायन घालतात. पार्टनरशीप आसल्या 25 + 25 50,000 रुपया. आनी कितें सांगतात ते की तूं आमचो रूल बूक वाच म्हणून. स्पीकर सर हे अशें केन्नाच जावंक शकना. रूल बूक वाच म्हणल्यार कितें? स्पीकर सर हे ते सांगतात, सोरेकारांक सांगतात. सो एक दोन डिपार्टमेंट एक्सायजूय येता, लिगल मेट्रोलॉजी येता. स्पीकर सर हे अशें कशें जावंक शकता? जाल्यार रेजिस्ट्रेशन प्रोसेस ऑफ लेबल्स तो सिम्प्लिफाय कर.
स्पीकर सर, आमी इज ऑफ डुईंग द बिझनेस हेच्या सकयल जितके प्रोसेस सिम्प्लिफाय करपाक जाता पळय न्ही तितके करपाक घेतल्या. हांव परत एकदां सांगता, होय बी आसा पळय न्ही तोय जाय जाल्यार हांव सिम्प्लिफाय करपाक लायता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता म्हज्या सोंपल्या उपरांत आनी विचारपाक तांकां काय उरोंक ना. तो प्रत्येक पंचवाडकर बरो भुरगो, तो म्हजे बरोबर म्हणून कॉलेजींत सांगलें मरे तुका. स्मार्ट. तो आतां करूंक लाय ताका टार्गेट दी ना, तोय न्हिदतलो. तुवें कोणाक तरी बरो म्हटलो म्हणजे तो सामको खरंच बरो असतो. आमी कॉलेज मेट. म्हाकाय बरें दिसना स्पीकर सर की खंयच्या ऑफिसराक कोणाचे वगीच तूं सहसा कोणाक बरो म्हणून ताका कामाक लाय ना, तो तुमचे भशेन सगळ्या भशेन थंड. ना स्पीकर सर, हांव ताका सामको नेटान कामाक लायता आनी तेणी आतां विजयान सांगला म्हणटना आनीक नेटान काम करतलो तो. स्पीकर सर, मेन डिपार्टमेंट इज मायन्स डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, मायन्स डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना बऱ्याच जाणांनी वेगवेगळे विशय काडले की थोड्या जाणांक अजूनय दिसता की मायन्साचेर आमकां रेवेन्यू येवचो ना म्हणून. नो ब्लॉक जे आसा पळय न्ही स्पीकर सर, हे आमी ऑक्शन करपा खातीर काडले. स्पीकर सर, आतां पर्यंत 45 crores ऑफ रुपीज आमच्या कडेन जमाय केले आनी म्हाका खात्री आसा की ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी स्पीडअप केलां आनी भितरले 4 ब्लॉक पयलीं जे जाल्ले, भितरले 3 ब्लॉक तरी जे आसा पळय न्ही हे आतां बेगिनात बेगीन म्हणजे नोव्हेंबर डिसेंबरच्यानूच सुरू जातले. एक तर सामको सुरू जाता ते EC लेवलाचेर पावल्या आनी म्हाका दिसता एक ब्लॉक जरी मेजर सुरवात जाला जाल्यार तांकां 300 ते 350 कोटी रुपया हो डायरेक्टली भरचे पडटले. पिटिशन कन्सेशन फी डायरेक्ट. स्पीकर सर, हातूंतल्यान वेगवेगळ्या पद्दतीचो रेवेन्यू जो आसा हो गव्हर्मेंटाक येतलो, कारण रॉयल्टी तर येतली, कन्सेशनर फीज येतली, ताच्या भायर बाकीचे सगळे. म्हणून जरी ताका दिसलें की मायन सुरू जावचें, मायन 100% मायनींग जें आसा हें ह्या सिजनाक सुरवात जाता. बिफोर मार्च 2024. हय, बिफोर मार्च 2024. हांवें तुका आतां नोव्हेंबर डिसेंबर म्हटलां. एक मायन जें आसा, कोणी तरी पयलीं आमचे गणेश भवन विचारले ते केन्ना ना, मायकल विचारतालो राजेशाक बकेट भरून केन्ना सुरू जातलें काय म्हणून. हांवें ताका म्हटलें ह्या नोव्हेंबर पर्यंत सुरवात जातली स्पीकर सर. त्या खातीर हो व्हेरी इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट की मायनींग सुरवात जातले म्हणून आमी 3 वर्सां जाली आयकता. स्पीकर सर, आय एम नॉट सेईंग एनीथिंग टू द चीफ मिनिस्टर. ही हॅज डन ऑल हीज एफर्ट्स. पूण जे वेगवेगळे स्टेजीचेर जे ताका ब्रेक पडटा, इवन EC क्लियरन्स, वेदर चीफ मिनिस्टर वील यूज हीज गूड ऑफिस टू इमिडिएटली क्लियर दॅट. कित्याक EC ना जाल्यार सुरवात जावची ना. What good office? There is no good office there. गुड ऑफिस म्हणजे he has to see फायनली मायनींग सुरवात जातले जाल्यार ते सगळे जे आतां आमचे गोंयकार जे अनएम्प्लॉयड जाल्ले आहा, एम्प्लॉयड आसले ते अनएम्प्लॉयड जाले, तांकां जो तर कामाक लायतले जाल्यार मायनींग सुरवात जावपाक जाय विथ बकेट. जे ट्रक्स जे आहा आमचे गोंयकारांचे चलतले, भायले येवंक जायना. जे स्क्रिनींग प्लांट आसतले थिंगा जे JCB आसतले, हे सगळे आमचे गोंयकाराचे यूज जावपाक जाय. अशें म्हणूंक पारना कोणें ऑप्शन घेतला ते की ना आतां आमी आमचे सगळे ओन हाडला, आमचे ओन ट्रक आहा, आमचे ओन JCB आहा, आमचे ओन स्क्रिनींग प्लांट आहा. स्पीकर जर नाल्यार मायनींग करून फायदो कितें आहा? आमचे ट्रेजरीन पयशे घेवन फायदो ना. आमचे जॉब मेळपाक जाय सगळ्यांक. जॉब जे आहा ते आमच्या गोंयकारांक मेळोंक जाय. स्पीकर सर, रस्तो ऐकून घ्या. तो रस्तो चुकला, ऐकून घ्या. या सायडीन जाय आसलो तो, ऐकून घ्या. स्पीकर सर, 100% जे आसा पळय न्हू मायनींग एक्टिविटी चालू जाता आनी हांगासर आशिल्ली मशिनरीज, ट्रक्स हेच कामाक लागतले. भायले खंयचेच हाडपाक दिवचे ना आमी, तेंय सांगता. आनी सांगल्या तशें आमच्याच लोकांक कामाकूय प्रिफरन्स मेळटलो. त्या ती म्हाका खात्री आसा की नो आमी ऑप्शन केले. मुखेलमंत्री एक स्टेटमेंट केलो की जे गोवा वर्कर्स युनियनाचेर की तांकां ते ट्रान्सफरा हे जावपाक नाका. दे आर इंटरस्टेट ट्रान्सफर. स्पीकर सर, हाऊ कॅन दे बी ट्रान्सफर्ड इंटरस्टेट? त्या संदर्भात विषय डिस्कस चालू न्ही हांगा. अरे हो इम्पॉर्टंट इश्यू डिस्कस चालू न्ही. कॉलिंग म्हणजे आयक म्हणून सांगता का सर, तांच्यांनी जेन्ना त्या खातीर जॉईन जा म्हटलें काय ना, तांच्यांनी पयलीं जॉईन जावपाक जाय आसलें. ट्रान्सफर केले जाल्यार स्पीकर सर सरकार खंय तरी जॉईन जालें न्ही, पूण आज सद्या यू यूज युअर ऑफिस न्हू, गेट देम
स्पीकर सर बजेट तांकां ट्रान्सफर इंटरस्टेट अग्रीमेंटाचेर ते सायन मारता इंटरस्टेट म्हणून कितको जॉईन जातले माय सीएम उडपाचो सायन माल पोझिशन लिडर स्पीकर सर तो ऑपोजिशन लिडर तो युनियन लिडर कसो उलयता स्पीकर सर अरे स्पीकर सर जे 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 मुखेलमंत्री सांगता आतां जे जे चीफ मिनिस्टर उलयता की कन्सर्न आसा स्पीकर सर हांव त्याच्या खातीर उलयला तुका ते परत सांगता हांव एकदां न्ही हांव कन्सर्न त्या कंपनी कडेन 2 फावटी उलयला हांव कंटिन्युअसली फॉलोअप करता हांव पयल्या दिसाच्यान तांकां सांगतालो जॉईन जाया म्हणून डॉक्टर शेट्टी आसा पेमेंट आमचो त्या ती सांगता म्हणजे तुका दिसता कितें तूच त्यांचो कैवारी ना स्पीकर सर आमी स्पीकर सर ते अग्रीमेंटाचेर ते बरयल्लें की दे विल बी ट्रान्सफर्ड इंटरस्टेट कितको जॉईन जातले त्या वेळार स्पीकर सर आमकां परत एकदां हांव इंटरव्हीन करता स्पीकर सर आनी त्या खातीर हांवें सांगलां ज्यांच्यांनी ई ऑप्शन्स घेतला त्या सगळ्या जाणांक परत एकदां म्हणजे थंयसरले कामगार घेवपाक जाय हाच्या खातीर सरकाराचो प्रयत्न सुरू आसा ट्रान्सफरा क्लॉज काडपाले इंटरस्टेट स्पीकर सर भितरले नॉट ओन्ली द मेजर मिनरल्स बट मायनर मिनरल्सा खातीर सुद्दां प्रोसेस आमी स्ट्रीमलायन केला ज्यो बाकीच्यो सगळ्यो बसाल्ट आसतली कॉरी आसतल्यो हाज्या सगळ्या खातीर तांकां इसी दिवन पयले फावटी जवळपास आमी 30 म्हणजे 60 काय कितें तरी बसाल्ट आनी बाकीच्या सगळ्या खातीर परमिशन दिल्या आमी इसी दिवपाचो प्रोसेस जो विदीन द स्टेट आसा तो फास्ट ट्रॅक करून सुरवात केला फक्त तांणी जे एकूच विशय सांगलो सँड मायनींग कोर्टाक आसल्या कारणान ते आमकां लिगलायज अजून करूंक मेळूंक ना ज्या प्रोसेसान आमचो NIO कडेन सुरवात आसा तो एकदा प्रोसेस कंप्लीट जालो काय सँड मायनिंगाचोय प्रोसेस इन फ्युचर आमी कंप्लीट करतले स्पीकर सर आमकां तांकां मायन लीज जेंच्यांनी घेतला तांकां इसी मेळोवन दिवपा खातीर जो गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन जे तांकां कितें सपोर्ट करपा जाय तोय करून जाता तितके बेगीन आमी स्पीकर सर कंप्लीट करता उरले स्पीकर सर आमी डंप पॉलिसी जी आसा ती हांवें सांगला त्या प्रमाणे ह्या म्हयन्या भितर ऑगस्ट म्हयन्या भितर डंप पॉलिसी क्लियर जातली आनी जवळपास 700 मिलियन्स ऑफ द ओर जो डंप करून आसा गणेश भाऊन तर रिक्वेस्ट केला फॉरेस्टान सुद्दां आसा तो काडपाक जाय म्हणून दॅट इज आमी पळयतात तो फॉरेस्टान आहा तो काय काडूंक मेळटलो कितें म्हाका खबर ना बट विदावट दॅट ताज्या व्यतिरिक्त भायर लिजांच्या भायर आसतल्याचें सांगता हांव प्रायवेट लँडान आसतल्याचो सांगता हांव गव्हर्मेंट लँडान आसात कम्युनिटात लँडांनी आसात हो ओर जो आसा गव्हर्मेंट ऑप्शन करतले डंप पॉलिसी ज्या पद्दतीन फायनलायज करता त्या पद्दतीन इन लायन वीथ द सुप्रीम कोर्टाच्या डिसिजनान ती डंप पॉलिसी डिक्लेअर करता सो दॅट आमी जो टार्गेट केला रेव्हेन्यू मेळपाक तो म्हाका दिसता 80% तरी रेव्हेन्यू आमकां मायन्स डिपार्टमेंटांतल्यान आमच्या येतलो हाजी म्हाका खात्री आसा आनी म्हणून तर आमी तितको टार्गेट केल्लो आसा मायनिंग एक्टिविटी स्ट्रीमलायन जावन सगळी कडेन सुरवात जातली हेजी हांव खात्री घेता मायनिंग करतले विशेष करून चिर्याघराचो विशय आसा पळय न्ही तो म्हजे कडेन येताले की हांव तुमचे कडेन बरेच वेळ हाडला पूण तो विशय एकदांचो सोंपोवंक जाय बारीक मनीस ते स्पीकर सर चिर्याकारांक सुद्दां आमी स्पीकर सर तांकां परमिशनां दिल्या जेणी इसी हाडल्या म्हणजे जेणी इसी हाडल्या तुमकांय खबर आमी इंटरव्हीन करून मदीं आमी मिटींग घेतलेली जो एनवायरमेंट क्लियरन्स जी आमची स्टेट कमिटी आहा त्या कमिटी कडल्यान जेणी इसी हाडून दिली तितक्याय जाणांक दिल्या आनी इट इज ऑनलायन प्रोसेसान सुरवात केला फक्त तेणी म्हणटा एक पोर्टलाचेर घालपाक जाय तो एक विशय करपाक लायता म्हणजे खंयसर आमी इसी दिल्ली आनी खंयसर ना तेंय करपाक लायता कारण टिक्के करपाची ट्रान्सफरन करपाची आमची तयारी आसा स्पीकर सर जे ई ऑप्शन जाल्लें हांवें मुद्दो मागलेलो ऑलमोस्ट 3 months ऑन द 8, 9, 10, 10 8,59,496 टन्स 3 म्हयने जाले जो रिजल्टूय येना वाय इज इट पेंडींग कितें ई ऑप्शनिंग जे जाल्लो ओवर ऑफ 8,56,000 ई ऑप्शनिंग केल्लो आतां 3 इट टूक प्लेस ऑन 8, 9, 10, 10th of May हय 3 म्हयने जाले हेज रिजल्टू ना ई ऑप्शन जाल्लो त्या ओवराचो रिजल्ट ना म्हणजे डिक्लेरू केलो ना कोणा पळतो 3 म्हयने जाले तो तांकां दिला आसतलो कोणा ना चॅक कर स्पीकर सर तुवें कोणाचो हे केल्लो तुवें कितें चॅक कर हांव पळयता म्हणजे स्पीकर सर ह्या प्रोसेसान डे टू डे हांव केन्ना पडना कारण हांवें कित्याक म्हटलें हांव केन्नाच पडना कोणी जो ई ऑप्शन घेतात जो कोण H1 आसता ताका तो डायरेक्टली मेळटा 28th ई ऑप्शनाची ऑर्डर सद्या इशू केल्ली आहा तेणी 28th ई ऑप्शन ताज्या पयलींचे सुद्दां कोणाच्योच कांयच पेंडींग ना आमच्या कडेन 28th 8th, 9th and 10th जे मे 8, 9 and 10th मे 8,59,000 स्पीकर सर आमी डेट वायज वतना आमी त्या ई ऑप्शन 28 पेंडींग आहा खंयचे ई ऑप्शन ते सांग म्हाका म्हणजे हांव ताका विचारूंक शकतलो वीच ई ऑप्शन 26, 27 आतां सांगत मरे 8, 9, 10, 10th मे 8, 9 आनी 10th ई ऑप्शन
इट इज अ 28th ऑप्शन ताच्यो ऑर्डर ज्यो आसा त्यो आतां इश्यू केल्यो इश्यू केल्यो हा हय 28th ऑप्शनाच्यो ऑर्डर म्हाका दिसता कित्याक करूं नाका म्हणून आज अंत केले हा तेका एका डिले जाल्लो तेच सांगो तुका डिले जालो तेच सांगो खूब मॉनिटर करता मरे मॉनिटर करूं पडटा न्हू आतां तुका मॉनिटर करपाक मुगे काम तें तुका मॉनिटर करपाक आनी हांव स्पिकर सर हांव तितून वचना म्हण हांवें सांगलें की इट इज रुटीन प्रोसेस कित्याक तरी डिले जाला आसतलो अदरवायज आमी 28th ऑप्शन ते हांव परत एकदा प्रोसेस फास्ट ट्रॅक करपाक लायता जो H1 येता आनी जेका खंयचो ओवर पडटा पळय ताका आमी तो दिता स्पिकर सर आय एम गोईंग मायन्स जालो स्पिकर सर सिवील एविएशनाचेर एक्चुली स्पिकर सर सगळ्यांचो मेन कन्सर्न इज इन दाबोलीम एअरपोर्ट आमी परत सांगला म्हणजे सगळे उलयता आसतना मोपा सुरू जाल्या उपरांत दाबोली कारण एक सगळ्यांचो कन्सर्न आशिल्लो कारण एअर इंडियाचे एक फ्लायट शिफ्ट जाले म्हणल्या उपरांत बाकीच्योय जातल्यो काय कितें हो कन्सर्न आसा स्पिकर सर आमी एविएशन मिनिस्टरा कडेन एसेंब्ली आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन एसेंब्ली सोंपना फुडें हांव मिस्टर माविन आनी रोहन हेंच्यांनी वचून पर्सनली मिटींग घेवन हो इशू स्पिकर सर रिजॉल्व करता बट परतूय फ्लोर ऑफ द हावस सांगता की आमच्या सरकारा कडल्यान दाबोली एअरपोर्टा वयली खंयचीच फ्लायट हांगासल्यान तेवटेन डायवर्ट करपा खातीर वयची ना हांव इंटरवीन करून सांग कितें स्पिकर सर हांव तुका मुद्दम सांगता तूं एश्योरन्स दिल फाटल्यान एरोफ्लोट आनी तुवें ऑलरेडी गेल्यो एरोफ्लोटान आनी चार्टर्स 2 चार्टर ऑलरेडी गेले आफ्टर युअर एश्योरन्स खंयच्यो चार्टर्स 2 रशियाच्यो एक युनायटेड किंगडम आनी एक रशियन एरोफ्लोट स्पिकर सर हांव चॅक करता ओके मागीर एश्योरन्स दीत रावतले आमगे ह्यो चार्टर वसत रावतले सर आमी सालसेटा सावता कवर इम्पॉर्टंट इश्यू मुखेलमंत्री हॅज टू इंटरवीन इन दिस इट इज व्हेरी सिरियस 10 तारीख म्हळ्यार सगळे गेले सिरियस 10 तारीख म्हळ्यार सगळे वयतले स्पिकर सर एरोफ्लायट गेले ओमान गेले ओमान बी पयले गेले ते म्हणजे ते सगळे स्पिकर सर हांव सोमार दीस पर्यंत रिपोर्ट घेता ह्याच सोमारा रिपोर्ट घेता स्पिकर only give an assurance saying that those who have gone there bring them back how he will bring no it is in their hand those double engines no speaker sir you give an honorable chief minister give an assurance no it is very important let the chief minister since if they don't understand and they don't listen to the chief minister then what is the point we discussing here let the chief minister say let he'll bring it back ना दी सांग पोतून आठ म्हणून सांग आठ रे ना सांगोता सर स्पीकर मिस्टर सर ना सांग दिया सांगोता राव सांग सर जे ज्युरिडिक्शन जे आहा पळय न्ही म्हणजे हांव एक कित्याक सांगता तेणे कन्सर्न म्हणजे एविएशन मिनिस्ट्री गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हाज्या ज्युरिडिक्शनान हो विशय येता त्या खातीर म्हाका फ्लोर ऑफ द हाऊस स्पीकर सर इट इज द मॅटर ऑफ द स्टेट तुवें सांगपा जाय इट इज योर एअरपोर्ट यू शुड टेक अ डिसिजन नॉट द सेंट्रल मिनिस्टर्स you are the head of the state you had given assurance just few days back you tell give an assurance स्पीकर सर त्या let us be clear हांव सोमार दीस ह्या विशयाचेर स्पीकर सर हांव सोमार दीस जो आहा पळय न्ही हांव डिटेल फाल्यां आनी परवा भितर सगळो रिपोर्ट घेवन सोमारा जो आसा पळय न्हू हाजेर हांव सांगता बट पॉझिटिव्ह दे शुड बी बॅक स्पीकर सर सगळ्यांचो कन्सर्न सिव्हिल एविएशनाचेर तितकोच आशिल्लो आनी दुसरो एक सामको फॉर्मली इतार्थ सांगता तुका हांव सोंपोंक ना अजून तेणी जो की आमकां मोपा एअरपोर्टा वयल्यान रिव्हेन्यू केन्नाच्यान सुरवात जातलो काय म्हणून मोपा एअरपोर्टा वयल्यान फ्रॉम द 31 मार्च 2024 उपरांत म्हणजे फ्रॉम द एप्रील ऑनवर्ड्स या मे ऑनवर्ड्स मार्च फ्रॉम मार्च 2024 आमचो 37.6% रेव्हेन्यू जो आसा सरकाराचो हो सुरू जाता स्पीकर सर दुसरें ज्या कन्सेशनर एग्रीमेंट जो आसा त्या टर्म्स एंड कंडिशना प्रमाणेच आमी ताका अलाव करपाक जाय तितक्योच गजाली केल्ल्यो आसा ताज्या पलीकडे आमी कसलीच गजाल टर्म्स एंड कंडिशनाच्या भायर एक सुद्दां करूंक ना एरो सिटी प्रोजेक्ट तेंच्यांनी जो कंप्लीट करपाक जाय आफ्टर ऑल जो रेव्हेन्यू आमच्या बरोबर शेअर करपाक जाय तो 100% रेव्हेन्यू जो आसा हो आमच्या बरोबर शेअर मार्च 2024 सरकाराक रेव्हेन्यू मेळपाक सुरवात जातलो स्पीकर सर
ते कितें जालें स्पीकर मे स्पीकर करेक्शन करचें इट इज मे स्पीकर सर कोड एफ कंप्लायंट म्हणून आसता वायड बॉडीड एअरक्राफ्ट तेन्ना पयलीं आमी मोपाक ओपोज करताले तेन्ना तुमी कितें सांगताले मोवीन बद्दल सांगतालो A380 येतले 747 येतले आतां खंय येना ते इट इज नॉट कोड एफ कंप्लायंट आय एम टेलिंग यू नो चेक मोपा एअरपोर्ट इज नॉट कोड एफ कंप्लायंट मेक इट नाव वी नो दाबोली इज गोईंग एटलीस्ट मेक दॅट एअरपोर्ट स्ट्रॉंग दॅट ऑल्सो यू आर नॉट मेकिंग स्ट्रॉंग एंड दिस इज ऑल्सो नॉट Dabolim is not going, Dabolim is gone. दाबोली गेले ते आतां आनी उलोवची न्ही लेट अस मेक एटलीस्ट मोपा तुका स्ट्रॉंग तेन्ना मोवीन मेन सपोर्ट करतालो 380 येतली 380 येतली काय येना 380 बिटी खंय येता 380 कोड एफ कंप्लायंट ना स्पीकर सर म्हाका स्पेसिफीक आन्सर दी स्पीकर सर देर इज नो एअरपोर्ट इज रेडी revenue is coming in May. He is telling all this, but it is not compliant to become an international airport, to land big aircrafts. We are going to bring the small aircrafts to take you to Qatar. ती कोता येना व्हडली येवंक जाय जाल्यारूच तो एअरपोर्ट स्पीकर सर ताणें सांगले ते प्रमाणे इंटरनॅशनल एअरक्राफ्ट हांगा येवपा खातीर आमकां जो कोड एफ कंप्लायंट इट इज सर कोड एफ कंप्लायंट वील बी इन द थर्ड फेज तो कंप्लीट जातलो ओके त्या खातीर स्पीकर सर जाता तितके बेगीन आमी ताका करपाक लायता स्पीकर सर तेन्ना म्हणसर गोंय जालें सपाट ना त्या म्हणसर कोचीन विजय सरदेसाय चल वालोर तुका नॉर्थ गोवाच्यान आसून an assurance घेवंक जाय from civil aviation that no more international aircrafts will move from Dabolim नाजाल्यार त्रास आहा दाबोलीचे allied activities जे आहा ते सगळे बंद जातले businesses will shut no you I'm explaining हाजेर चर्चाय पयली जाल्ली आसा honorable chief minister हाजेर चर्चाय पयली जाल्ली आसा मुख्यमंत्री सांगले आसा की सोमारपर्यंत important issue वचपाची अत्यंत गरजेची गजाल पयलीं चर्चा जाल्ली आसा सर मुख्यमंत्री चला एक बसून घ्या मिनिटानूच सोपयता हां सांग की डेलिगेशन हे केन्ना वयतले सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टरा कडेन डेलिगेशन केन्ना वयतले स्पीकर सर वचपाची गरज आहा स्पीकर सर बसून घ्या थिंगासोर नाल्यार सगळे बिझनेस स्पीकर सर सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टरा कडेन सर आमी डेलिगेशन घेवन म्हादय गेले कितें जालें उदक डायवर्ट जावपाचें जालें ते डेलिगेशन जेन्ना शेणपाचें आहा तेन्ना डेलिगेशन तेन्ना तुमी वचा एअरपोर्ट गेलो सभासद बसून घ्या सगळे विजय सरदेसाय वेंजरी गॅस बसून घ्या स्पीकर सर हांवें आन्सर दिल्ले नाका तांकां उत्तर दिया तुम्ही सर म्हादयचें डेलिगेशन गेल्या उपरांत म्हादय प्रवाह ऑथॉरिटी ही आतां तो फॉर्मूय जालो आनी आजुनूय आमी सांगता वी आर फर्म म्हादयच्या बाबतींत ओके आतां त्या खातीर स्पीकर सर हाजेरूय डेलिगेशन घेवन आमी सर म्हादय हे प्रवाह फॉर्म जाला पूण ते प्रवाहान कांय कोण मेंबरू न्हय आमी फक्त डिपार्टमेंट ऑफ द पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिप यू डोंट टेल मी इट इज अ काँग्रेस गव्हर्नमेंट एक मिनिट कॉल तुका एक मिनिट तुम गेल्ले मरे थिंगा तुम स्टार कॅम्पेनर आहले मरे तुम करू जाय आहले काँग्रेस गव्हर्नमेंट आहले पोजिशन लीडर बसून घ्या तो क्रॉस टॉक कितें उलयता स्पीकर सर स्पीकर सर म्हणत म्हाका दिसता अपोजिशन लिडर उबो रावन उलोवंक जाय तरी बसोन कितें तरी उलयला आसतलो दॅट इज नॉट वॅलीड म्हणटा तसो तूं उबो रावन तेच्या वांगडा उलोव नाका तूं स्पीकर सरा वांगडा उलय क्रॉस टॉक तूं करता स्पीकर सर स्पीकर सर आमचे डिपार्टमेंट ऑफ पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप हे PPP जे उरला पळय न्हू म्हणजे PPPच्या वतीन आमकां मेनली आमी आमचो एअरपोर्ट जो आमी हे केलो हो एक्झिक्यूट मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हो PPPच्या वतीनच केलो कन्वेन्शन सेंटराची बीड 2 टायम फेल्युअर जाली आमी तिसरे फावटी आमी बीड परत करपाचें आसा आमी रिसेंटली आमचो हेजो प्रोजेक्ट आमी घेतला स्पीकर सर मॅरिटायम स्कूल हो प्रोजेक्ट आमी स्पीकर सर कंप्लीट केला तो जाता तितके बेगीन आमचो मॅरिटायम स्कूल हो कंप्लीट जातलो ओके स्पीकर सर आमी PPPच्या वतीन वेगवेगळे प्रोजेक्ट हे इन फ्युचर
आमकां वेगवेगळे डिपार्टमेंटाचे प्रोजेक्ट PPPच्या तत्वाचेर करपाची आमची संकल्पना आसा. डेफिनेटली म्हाका दिसता वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी सपोर्ट करीत जाल्यार खूब बऱ्या पद्दतीन पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप ह्या पद्दतीन आमी ते प्रोजेक्ट कंप्लाय करूं शकता. म्हाका दिसता स्पीकर सर आयच्या डिमांडांतले सगळ्यो तांणी वयल्यान तेंच्यांनी विचारून सुद्दां तेंचे जे कितें कट मोशन आशिल्लें त्या सगळ्यांचेर हांव प्रत्येक गजालीचेर तेंचे हांव आन्सर करपाक शकलां. म्हाका दिसता एकूय गजाल तांची उरूंक ना. स्वयंपूर्ण सर एक उलया जे पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिपाचे उलयले न्हू तूं पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप इन दॅट देर इज अ मेन्शन ऑफ संजीवनी जे तेका बस ट्रक टर्मिनस थंय जागा दिल्या ते इथनॉल हो इश्यू आहे. इथनॉल प्लांट थिंगा केदो येतले? इथनॉल प्लांट आमी स्पीकर सर आमी ऑलरेडी तेजेर एक फावटी आमी टेंडर फ्लोटूय केलो, RFQ फ्लोटूय केलो, कोणूच त्या पद्दतीन तो प्लांट, कारण गोंयांत ऊस जो आहा पळय न्ही वो तांचें म्हणणें 10-20 टन जाता फक्त 3 म्हयन्या प्रोजेक्टा खातीर कोण येवपाक पळयना. आमी त्या शेतकऱ्यां वांगडा म्हजी रिसेंटली मिटींग जाल्या फाटल्या 3-4 दिसां पयलीं हांवें तांकांय सांगलां अजुनूय जर खंयची कॉपरेटीव बेसिसाचेर सुद्दां जर करपाक इथनॉल प्लांट येवपाक तयार आसात जाल्यार आमी तो प्लांट तांकां तयार करपाक दिता. आमी तांकां स्कीम जी दिल्ली पळय न्ही इज अ एक्झीट पॉलिसी. स्पीकर सर त्या खातीर सांगता तांकां सुरवातीकूच 5 वर्सां आमी एक्झीट पॉलिसी दिल्या जेणे करून तांकां वेवस्थीत रित्या पयशे आमचो बाब मंत्री सुभाष फळदेसाय होय तांकां घेवन तेन्ना तो थंय आसलो आतां दुसरो आयला थंयसर, पूण आमी एक्झीट पॉलिसी जी आसा पळय न्हू त्या पॉलिसीच्यान तांकां क्लियर कट सांगलां. पण आतां रिसेंटली मिटींग जाल्या उपरांत सांगलां कॉपरेटिव्हच्या बेसिसाचेर सुद्दां जरी कोण तयार आसात करपाक मेळ्ळें न्हू ते आतां पयर मेळोन गेले. सो ते इश्यू मातशे रिजॉल्व ते स्पीकर सर हांवें परत सांगलें की ते जर कोणाकूय घेवन येता आसत जाल्यार आमी स्पेशल म्हणजे तुमकां विश्वासान घेवन सुद्दां आमी तांकां परमिशन दिवपाक तेंच्या खातीर आमी दिवपा खातीर तयार आहात स्पीकर सर. बट तो चलप प्लांट कोण जर चलोवपाक आयले जाल्यार आमी स्पीकर सर तो दिता. म्हाका दिसता स्पीकर सर आमी अशा पद्दतीन हांवें एकूय तेंचो कट मोशनूय उरूंक ना स्पीकर सर. ओके, आमी सगळे कट मोशन सुद्दां तेंचे हांवें आन्सर केल्या. फक्त एकूच म्हणजे गिफ्ट नोटिफाय जावंक ना म्हणटलें गिफ्ट फक्त आमी कमिटी घालपाची उरल्या. ती एकदां गिफ्टाचेर कमिटी घालता वेगवेगळ्या म्हणजे GIM बिट्स हे हेड सगळे काडून तांकां प्रोजेक्ट एक जो आहा तो वेवस्थीत रित्या तेंच्या बरोबर मेळून स्पीकर सर आमी काम करपाचें ठरयलां. ओके, म्हाका दिसता स्पीकर सर आनी तेंचो एकूय तेंच्यांनी सगळे कट मोशन जे आहा पळय न्ही हाजे वयले आयचे तरी कट मोशन तेंच्यांनी फाटीं घेवचें, कारण आयज फायनान्स डिपार्टमेंट आसा म्हणून. अदरवायज तेंच्यांनी कारण तेंच्यांनी सगळे म्हाजे कडल्यान प्रॉमिसूय करून घेतला. विजयानी घेतले, वेंदीन घेतले, क्रुजान घेतले. आतां तो आनी तूं पळय मरे तेजेर. माननीय मुख्यमंत्री कितले मिनट वेळ जाय? अर्देवरूच वाडयल्ले आमी. हय, तुमी 10 मिनटांनी सोंपया स्पीकर सर. सभागृहाचें कामकाज 10 मिनटांनी उडयता. हय स्पीकर सर, अशा पद्दतीन म्हाका दिसता जे आमी विजन डॉक्युमेंट तयार करपाक घेतला. आतां सांगता जे आमी चिंतन शिबीर जाल्लें तेजे विजन डॉक्युमेंट तो तयार करूंक ना म्हणटालो पळय न्ही. प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट आमचे विजन डॉक्युमेंट फॉर द विकसीत भारत 2047 हाच्या अंतर्गत विकसीत गोंय 2047 म्हणजे आत्मनिर्भर भारत ह्या संकल्पनेंतल्यान स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना अस्तित्वात आयली आनी तेजेर खूब बऱ्या पद्दतीचें काम गोंयांत केलें. आमी कितें काम केलां आनी स्वयंपूर्ण गोंय 2.0 हाच्या अंतर्गतूय स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग हो कार्यक्रम आतां सुरवात केला. त्या खातीर आमी जे काम हातात घेता ते ती विकसीत भारत ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपीच्या सकयल विकसीत गोंय 2047 आझादी का अमृत महोत्सव करता आसतना फुडल्या 25 वर्सांक गोंय कशें आसचें, कशा पद्दतीन गोंयचो विकास जावचो, एग्रीकल्चर सेक्टरांतल्यान IT सेक्टर पर्यंत ह्या सगळ्या हाचो विचार आमी कंटिन्युअसली करता. आनी म्हणून तर आमी टुरिजम सेक्टर आसतलो किंवा बाकीच्या सगळ्या सेक्टरांत गोंयांत एम्प्लॉयमेंट जनरेशन कशा पद्दतीन जावचें, गोंयांत एग्रीकल्चर कशें वाडचें हाजो विचार सरकार करता. आनी म्हणून आयच्या सगळ्या कट मोशन तेंच्यांनी फाटीं घेवचें, डिमांडाक तेंच्यांनी सपोर्ट करचो आनी विकसीत गोंय करपाक तेंच्यांनी आयज सपोर्ट करचो इतकेंच सांगता आनी म्हजें भाशण सोंपयता. देव बरें करूं. नाही हाचेर भरपूर चर्चा भरपूर जाली. हां सांग.
प्रत्येक आमदाराक बेंजी वेगस फंड पूण बेंजी वेगस एकट्याक तरी उलोवपाक दी मरे you have the budget, at least some हांव allow assurance of करतना some कोणाक fund that you will give for GSIDC to each. Accordingly, we will put out 60 वर्साच्या कार्यकाळांतल्यान पयलेच फावटी PWDन आमदाराक म्हणून फंड दिला तो आनी separate. GSIDCतल्यान See, फंड PWD मागता get 2.57 villages आहे. तो सेपरेट फंड मागता 35 lakhs पडटा एक विलेजीक, 7 village आहे, 35 lakhs एक village पडटा. तुम्ही जाल्यार 2.5 crores जाता. व्हडले जाल्यार कटमोशन फाटी घेना एक मिनिट Speaker sir, मोशन फाटी घेता तुम्ही 3 to 4 crores दिनू एक आमदार. विकसीत गोंय जावपाक स्पीकर सर विकसीत बाबा, गोंय बाबा, जावपाक अशा- अशा तरेचे. 4 crores you should give स्पीकर सर मात स्लो GSIDC. टाइम राव स्पीकर सर एक लाख युरी 1 मिनिट स्पीकर सर विकसीत गोंय जावपा खातीर सगळ्या मंत्र्यांक 3-3 कोटीचे परमिशन दिवचें फायनान्स डिपार्टमेंटान फक्त इन्फॉर्मेशनाकूच दिला आमी ताजे म्हऱ्यान वचून काम करून घेता एग्रीकल्चराचें हे ते पावरा खातीर उरता आनी कोणाक आनी विकसीत करता तांकां दिला 25 लाख आनी आपल्याक घेतला 3 कोटी हें कितें स्पीकर सर विकसीत गोंय करपाक तांकांय म्हाजे पावर मागीर हें करा मरे आमकां बरें ओगी बसून आहा विकसीत गोंय करपाक खंयसरूच पयशांची कमी पडची ना हांव तेजी खबरदारी घेता सगळे पयशेच ना म्हणून रडटा ते पैसे नाही होईल. पैसे आले चलचे ना 10 कोटी कोणी ना आल्या तुमकां पैसे आहे जाल्यार एक अल्टरनेटिव्ह कसा स्पीकर सर हांवें डिमांड केलो रिगार्डिंग दीस टू एश्योरन्सीस जाय आमकां आज डिमांड ना काबार रिगार्डिंग दीस टू रोड्स फायनान्स डिपार्टमेंटा फायला स्पीकर सर सेंटर उलयले ना आनी हांव फुडें वता फुडें वता मगे दोन वळेरे प्रमाण 4 एसटी ट्रायबलान 2 फायला आहे तुका स्पीकर सर जाले 2 मिनटां विषय सोंपलो तुम्ही उलोवपाक दिना आतां वळेरे प्रमाण गेल्यो आर अ ब क ड हें कितें जिल्ल्या संबंधित वांगड्याच्यो क्रमांक 8, 9, 11, 12, 30, 32, 46, 75, 79, 80, 81, 83, 84 आनी 88 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानात घालता. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 8, 9, 11, 12, 30, 32, 46, 75, 79, 80, 81, 83, 84 आनी 88 सभागृहाच्या मतदानात घालता. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 8, 9, 11, 12, 30, 32, 46, 75, 79, 80, 81, 83, 84 आनी 88 नामंजूर जाल्यो. मंजूर जाल्यो. येस. आतां श्रमदाम ह्या कन्सेप्टा संदर्भांत म्हाका मुख्यमंत्र्यान म्हाका शाबासकी दिली. फाल्यां त्याच विशयाचेर 10:30 वरांचेर एक पुस्तिका मी प्रकाशीत करता. त्यामुळे सगळ्या सभासदांनी 10:30 वरांचेर PSCच्या हॉलांत तुमी येवचें अशें तुमकां एक आमंत्रण दिता. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्लें. आतां हांव सभागृहाक बिरेस्तार 27 जुलय 2023 सकाळीं 11:30 स्थगीत करता. स्टेक.